ಕಂಡೆ ನೀನು ಮಗನಲ್ಲಿ ಬೇಡಿ ನಿಂತ ಕರುಣೆಯ ಕಣ್ಮಣಿ ನೀನು ಮಾತೆ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಕೇಳಿ ಅದ್ಭುತವ ಮಾಡಿದರೇಸು ಮಾತೆ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಕೇಳಿ ಅದ್ಭುತವ ಮಾಡಿದರೇಸು ಕಾನಾ ಮದುವೆಯಲ್ಲಿ ಕೊರತೆಯ ಕಂಡೆ ನೀನು ಮಗನಲ್ಲಿ ಬೇಡಿ ನಿಂತ ಕರುಣೆಯ ಕಣ್ಮಣಿ ನೀನು ಮಾತೆ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಕೇಳಿ ಅದ್ಭುತವ ಮಾಡಿದರೇಸು ಮಾತೆ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಕೇಳಿ ಅದ್ಭುತವ ಮಾಡಿದರೇಸು ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯ ಮಾತೆ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ನಲ್ಮೆಯ ದಾತೆ ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ತಾಯೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ बेळंगणी मायेच्या पूर्ण शतांत आमी संगत मेळ्ळा आयची पेंतेकोस्ताची नायट विजील आमी सोलून आसा मोगाच्या भावनांनी भयणीनो पवित्रात्म्याचे अभिषेक जाता आसतना शिसां सांगता मगणें करूंक बसुल्ली आमची मोरी माय आज वेळांगणी भलायके मायेच्या विनवणे वरवीं आमी ह्या देव मंदिरांत सांगता मेळ्ळा ही सगळी रात मोरी माई दोता संत सांगता आमा पासून विनंती करतली आनी आज मोरया मायेक आमी आमकां समर्पण दिवया सबारपोटी आमी हांगासर आयिल्ले वेळार आमी मागणें केल्ल्या वेळार आमच्या सर्गींच्या आवयन आमची हर एक मागणी आयकलात आनी जेजू क्रिस्त थंय समर्पण दिवन आमकां हर एकलेकी जाय आसली भलायकी सुटका समाधान तिणें फावो केला तर आज तीच मोरी माई शिसां सांगता बसून मागणें केल्ली तांकां मागणें करूंक शिकयली आमकांय मागणें करूंक शिकून दी आमी समेस्त आमी उबे रावया मोरया मायेची कुमोग आमी मागया आमा समेस्त बसून विनंती कर माये इगो निनगे ताई ಎಂದು आमकां हर एकलेकी आवय जावन जेजून आमकां हर एकलेकी आपल्या आवयक आमची आवय जावन दिला तर आज ती आमची सर्गीची माय आमा समेस्त बसून विनंती करून दी तुमच्या हातांत कंतराचो बूक आसल्यार सांगता आमी गाबया इगो निनगे ताई ಎಂದು मोरये आमा समेस्त बसून विनंती कर सर्गींची आवय तूं आमची मोगाची आवय आज आमी तुज्या पांय तळा आयिल्ल्या वेळार जेजू लागीं आमा समेस्त बसून विनंती कर म्हूण मागूंक आमी आयला आमकां कोणाय की रित्या हातान पाटी वेचे बरी करनाका माये आमा समेस्त बसून जेजू लागीं माग कृपेची बेसावा आशिर्वादा आमचेर देवून येवचे बरी आमा समेस्त बसून माग म्हूण आमी सांगता मागया इगो निनगे ताई ಎಂದು ಕೊನೆ ಗಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ ನುಡಿದರು ಯೇಸು ಇದು ನಿನಗೆ ತಾಯಿ ಎಂದು ಕೊನೆಗಳಿಗೆಲಿ ನುಡಿದರು ಯೇಸು ಆ ಕ್ಷಣವೇ ಶಿಷ್ಯರಿಗೆಲ್ಲ ತಾಯಾದೆ ಮಾತೆ ನೀನು ನನ್ನಂತ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ ನೊಂದಂತ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ ಇದು ನಿಮಗೆ ತಾಯಿ ಎಂದು ಕೊನೆಗಳಿಗೆಲಿ ನುಡಿದರು ಯೇಸು
ಆ ಕ್ಷಣವೇ ಶಿಷ್ಯರಿಗೆಲ್ಲ ತಾಯಾದೆ ಮಾತೆ ನೀನು ನೊಂದಂತಹ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ ನೊಂದಂತಹ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು नमगागी प्रार्थिसुताये दोन्ही हात आमचे वैरू बारया मोरया मायेचे कुमागामी मागून आसा सर्गींतोन बेसावा आमच्या हर एकल्यांचेर देवचे बरी कुरपेची बेसावा मोरी माय आमकां मागून दिवची बरी आमच्या कुटुंबांचेर घराण्यांचेर आमी हाता घेवच्या हर एक योजनांचेर आसचे हर एक अडखळ्यो मोरया मायेच्या विनवण्या वरवीं आमकां सुटका मेळचे बरी जावं दी प्रभु क्रिस्तर नल्मेय दाते ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ತಾಯೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ नमान मोरये कृपेन मोरले समीन ज्योतिरे सगळ्या शास्त्रीय मित्रतून सुदैव आणि सदैवी फळ तिरे खुशीचे जिजो भाग्यवंती मरिये देवाचे आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मोरये कृपेन मोरले समीन ज्योतिरे सगळ्या शास्त्रीय मित्रतून सुदैव आणि सदैवी फळ तिरे खुशीचे जिजो भाग्यवंती मरिये देवाचे आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मोरये कृपेन मोरले समीन ज्योतिरे सगळ्या शास्त्रीय मित्रतून सुदैव आणि सदैवी फळ तिरे खुशीचे जिजो भाग्यवंती मरिये देवाचे आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन मोरले समीन ज्योतिरे सगळ्या शास्त्रीय मित्रतून सुदैव आणि सदैवी फळ तिरे खुशीचे जिजो भाग्यवंती मरिये देवाचे आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन मोरले समीन ज्योतिरे सगळ्या शास्त्रीय मित्रतून सुदैव आणि सदैवी फळ तिरे खुशीचे जिजो भाग्यवंती मरिये देवाचे आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन मोरले समीन ज्योतिरे सगळ्या शास्त्रीय मित्रतून सुदैव आणि सदैवी फळ तिरे खुशीचे जिजो भाग्यवंती मरिये देवाचे आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन मोरले समीन ज्योतिरे सगळ्या शास्त्रीय मित्रतून सुदैव आणि सदैवी फळ तिरे खुशीचे जिजो भाग्यवंती मरिये देवाचे आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन मोरले समीन ज्योतिरे सगळ्या शास्त्रीय मित्रतून सुदैव आणि सदैवी फळ तिरे खुशीचे जिजो भाग्यवंती मरिये देवाचे आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन मोरले समीन ज्योतिरे सगळ्या शास्त्रीय मित्रतून सुदैव आणि सदैवी फळ तिरे खुशीचे जिजो भाग्यवंती मरिये देवाचे आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन मोरले समीन ज्योतिरे सगळ्या शास्त्रीय मित्रतून सुदैव आणि सदैवी फळ तिरे खुशीचे जिजो भाग्यवंती मरिये देवाचे आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन मोरले समीन ज्योतिरे सगळ्या शास्त्रीय मित्रतून सुदैव आणि सदैवी फळ तिरे खुशीचे जिजो भाग्यवंती मरिये देवाचे आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगाच्या भाऊ भयणीनो पेंतेकोस्ताच्या आयताराक तयाराय जावन पवित्र आत्म्याच्या येण्याक तयाराय जावन आमी जागरणेची रात संभ्रमता आज सगळी रात आमी मागणें करता आनी हो पवित्र आत्मो आमचेर सगळ्या पवित्र सभेचेर देवून दी आनी देवलो पवित्र आत्मो क्रियाळ जावन दी आमचे थंय जेजूच्या जिवंतपणाच्यो साक्षो आमकां करून दी हें जावन आसा आमचें मागणें आनी आयची ही जागरणेची रात सोलोन व्हरूंक आमच्या मदें आसात मनादीक बाप पियुश डिसोजा मनादीक बाप रोमन पिंटो हे दोगूय शिवमोग्गा DCCचे तुमकां वळख आसा जायते फावटी तुमी तांकां आयकलां टीव्हीचेर पळयलां आनी तुमच्या सोमेस्तांच्या नांवी आमच्या पिरगजेच्या नांवी तांकां हांव स्वागत म्हणटा तशेंच तांच्या बराबर आसा तांचो पंगड सिंगर्स तशेंच वाजंत्रां वाजोवंक तांचो पंगड आसा तांकांय तुमच्या सोमेस्तांच्या नांवी आमच्या पिरगजेच्या नांवी हांव स्वागत म्हणटा
मोगाच्या भाऊ भयणीनो हांवें स्वागत म्हणजे तुमकां कित्याक तुमी पयस पयस तावन आयल्यात आनी तुमचें काम कुशीक दवरून हांगासर मागोवंक तुमी आयल्यात. देव कोणा सोयरीणकारी जायना. आमी ताका दिल्ल्या 100 वांट्यांनी तो आमकां पाटीन दिता. तुमी हांगासर आयल्यात तुमचें काम कुशीक दवरून जेजू 100 वांट्यांनी तुमकां पाटीन दिवं दी, शांती दिवं दी, समाधान दिवं दी, बरी भलायकी दिवं दी तुमकां तुमच्या कुटुंबाच्या सर सन्यांक कश्टांतले अनवरांतले पिडे सिडेंतले राखून दी. हेंत जावन आसा आमचें मागणें तुमच्या खातीर. तुमकां पयस पयस तावन आयिल्ल्यांक हांव स्वागत म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. कशीं आसात? सगळें बरीं आसात की? ओके. सांगात मेळ्ळा आमी ही रातीचो वेळ सोम्या सांगात आमी खर्चूंक वेता. आतां 9 जावन म्हज्या वाच्यांत 20 मिनटां जालीं. 9 आराम जाल्लें आमचें नायट विजील सकाळीं 6 वरां म्हणसर आसतलें. म्हाका आज ह्या आतां आराम जावनच्या ह्या नायट विजिलांत खंयचीय मागणी त्या सावन दवर मागूंक ना. लास्ट केदाळा जेरिको मागणी आसता, मागीर आराधन आसता, त्या वेळार आमी विशेश त्या सावन बसून मागणें करतले. आतां आमी देवाचें उतर आयकुचें, ताजी स्तुती करची, मात्र आमचें काम. त्या वेळार देव आमचे मदें असहर्यानी म्हणलें बरी आमकां जें कितें जाय हरयेकी जेजू आमकां फावो करता. पाद्र्यापान सांगलें आयकलें तुमी आतां. देव आमचेर आमी मागणें आमी ताका वेळ दिल्ल्या वेळार ताका 100 वांट्यांनी देव आमकां दिता. तुमच्या घरा मसण आसलीं तीं थोडीं न्हिदलात भलायकी बरी ना म्हणून आनी थोड्यांक येवंक जावना. तुमी तुमचो वेळ सोम्यांक दिवंक एक प्रयत्न केला आनी तो प्रयत्न केलो मात्र न्ही. आज हांगासर तुमी प्रयत्न कर हांगासर आयला. देवाक अर्गां दिवया. म्हाका आनी तुमकां एक देवान विशेश अवकाश दिला मोगाचें न्हू. ताज्या सांगाता थोडोसो वेळ रात सगळी रात करचो. तातूंत आमी एकच मागणें करया. आज एकच मागणें करया. ಇರುವವನಾಗಿ ಇರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. कित्याक म्हळ्यार सगळ्यांक आमकां एक सोमय राती कितें आमी शिवमोगा कितें रात 10 वरां जाल्यार आमी न्हिदचें. तुमी हांगा इल्लो वेळ जावंक वयकर जावंक पुरो आमी न्हिदचें. तुमी सगळें न्हिदचेंच वयगिने. थोडीं भुरगीं सोण राती बेडशीट कवर कर न्ही, AC ऑन कर न्ही. थोड्या भुरग्यांच्या बेडशिटा भितर बुजवाड आसता. बेडशीट ऑटोमॅटीक न्ही जाल्यार मोबायल ऑन आसता. जाल्यार सगळें न्ही सडटा आमी रातीक न्हिदचो वेळ. तो न्हिदचो वेळ आमी सोम्या सांगाता खर्ची जाल्यार आमकां कोणें सलय जे सोम्यानंत सलय. तातूंत आमी ल्हानशें मागणें करया. ಇರುವವನಾಗಿ ಇರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. एकंतर गिता मरिफात आमी देवाक अर्गां दिवया. आमचें कंताराचें नियम तुमकां हर एकलिंगे गुत आसा. बसून शिकचें, मागीर शिकिल्ल्या उपरांत तुमी बरो विसरला ती म्हणटा. बसून शिकचें जालें न्ही. उबें रावन शिकिल्ल्या उपरांत जायत गे. ओके. तुमकां कोणाक पुराय कंतार कळीत आसा? ಇರುವವನಾಗಿ ಇರುವಾತ ನಾನು ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು. हां थोड्यांक एक फुडें हांव शिकयता. शिकून मागीर आमी सांगाता मेळना गावया. ओके. तुमी बूक पळयचे म्हणना शिकून आनी आमी गावया. सकाळीं 6 वरां आमचो वेळ आसा. बरें करून आमी सगळें शिकया. सांगाता मेळना आमी गावया. ಇರುವವನಾಗಿ ಇರುವಾತ ನೀನು सांगा पळय. ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ नाही हे म्हाका येता कंतार. तुमकां शिकूनचें हांवें तुमी सांगिचें जायत गे. ಇರುವವನಾಗಿ ಇರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇತ್ಲೆನ್ಸ್ एक पडे शिकोंगे. ओके. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರ್ಲೆಂತ ಗವಿಂಗ ಬಿಡಿ. ಓಕೆ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು
ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ इतल्यान व्हडल्यान सिंग करजेके थंय म्हळ्यार हांव सगळो दीस काम कर राती सांजेर ड्रायव्ह करना येयला म्हाका न्हीद येना जो म्हण तुमकां न्हीद येना जो म्हण न्हय म्हाका न्हीद येना जो जायत गे सांगात काय गे ओके रेडी सैमान रेडी गे हां ಇರುವವನಾಗಿ ಇರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯಾ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯಾ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯಾ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ ಅನೇ ಕೊಡಿ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯಾ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ ಸಕ್ಕಡಂಕ ಇಲ್ಲೇ ಮಣಿ ಆತಾಗಿ ಇಲ್ಲಿ ಮಣಿ ಆತಾಗಿ ಓಕೆ ಕೊನೆ ಮಣಿ ಸುಕ್ಕುನ ಮಣಿ ಬೈಬಲ್ ಅಡ್ಲಾಗ येता असताना मोबाईलने कन्फ्यूज कर नाका स्पेलिंग मिस्टेक थोडी भेटत जाता बायबल कोणी म्हणे लागी बी आई अडलागी ओके कीर्तनांत चॅप्टर 47 वर्सेस 1 कीर्तनांत 47 वर्सेस 1 सोकास ओपन करा सकाळी 100 रमसर वेळ आसा सोकास ओपन करा म्हणलें 47 वर्सेस 1 हां सोमेस्त राष्ट्र नो कितें करा ताळयो पेटा वगस्सु पोळे नाका कितें करा ताळयो पेटा एक बिड ताळी पेटून गावी हेंगे रेडी गे ओके सांगाता मेळ्ळा अशें ताळयो पेटल्यार सैमान म्युजीक रावयता त्या रिदमाक समाधान तुमचे रिदम हेजे रायट गे रेडी सैमान म्युजीक परफेक्ट ಇರುವವನಾಗಿ ಇರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ शिकून जाऊ ना गे येता गे तुमकां बरा येता गे कंतर बसून सिंग करी गे उबे रावतात गे हारा वरा ओके रेडी सांगता मेळ्ळा रेडी ಇರುವವನಾಗಿ ಇರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆ ಸಂಗತ ಮೇಳ ಆಮಿ ಗಾವ್ಯ ತಾಳೆ ಪೆಡೋನ್ ಸಂತೋಷಾನ್ ಇರುವವನಾಗಿ ಇರುವಾತ ನೀನು
ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹೋಸಾನಾ. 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 ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಸಂಗತ ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ. ಜೊತೆಗಿರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೇ, ಜೊತೆಗಿರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೇ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹೋಸಾನಾ. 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 ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆ ಇಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಎತ್ತಾಗೆ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆ ಇಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಸಂಗತ ಕವ್ಯ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆ ಇಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆ ಇಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆ ಇಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ
ಮೊರೆ ಇಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆ ಇಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ, ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ, ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ, ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬಾ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬಾ. ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಹೋಸನಾ. ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಹೋಸನಾ. ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಹೋಸನಾ. ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಹೋಸನಾ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗೆತ್ತೆಯ. ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಹೋಸನಾ. ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಹೋಸನಾ. ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಹೋಸನಾ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯುನ ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಣಿಗನ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು. ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯು ನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯು ನಾ ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ್ ರಕ್ಷೆಯು. ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯು ನಾ ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ್ ರಕ್ಷೆಯು. ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯು ನಾ ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ್ ರಕ್ಷೆಯು. ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯು ನಾ ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ್ ರಕ್ಷೆಯು. ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ, ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ, ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ, ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗೋ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು. ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಹೋಸನಾ. ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಹೋಸನಾ. ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೇಲೂಯ, ಹೋಸನಾ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗೆ
ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯಾ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯಾ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯಾ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯಾ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 Alleluia, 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 Alleluia. Arga Jesu, Arga Jesu, Arga Jesu, Arga Jesu. Arga Jesu, Arga Jesu, Arga Jesu, Arga Jesu. Stuti Jesu, Stuti Jesu, Stuti Jesu, tuka Stuti Jesu, Stuti Jesu, Stuti Jesu, Stuti Jesu, tuka Stuti Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. hallelujah. आज मगाच्यान आमकां एक लेंकी एक देवाची बसवणी आसा ती जावन आसा इजाया प्रवदीच्या पुस्तकान कोणाकडे बायबल आसा उक्तो करा Isaiah 46 verses 4 इजाया प्रवदीच्या पुस्तकांत 46 verses 4 कोणाकडे बायबल आसा उक्तो करा सगळ्यांक कोणाकडे बायबल आसा उक्तो करा 46 chapter 46 verses 4 मेळ्ळें की कोणाक मेळ्ळा ताणी पेज नंबर सांगा सगळ्यांक उक्तो करून मेळ्ळो की 1364 मेळ्ळें की ओके एक हात आमी वयर बऱ्या कोणा कडेन बरो बायबल सगळ्यांक सांगता मेळ्ळा आमी वाचया आज मगाचे न्हू आतां आराम जाल्ल्या नायट विजिलान सकाळी पर्यंत हें उतार आमकां हर एकल्यांक दय दितलें मात्र न्ही खंय म्हणसर आमकां हें उतार चलयता म्हणलें तेंच उतार आमकां सांगता आयकवी आमी तें उतार आमी परत परत सांगता आसतना नियाळटा आसतना त्या उतराचेर आमकां आमचो सर्वेस्पर देव खंय म्हणसर सांगता येता आमचो जेजू आमच्या खंय म्हणसर सांगता आसता म्हळ्यार साबार मोतीक आयिल्ल्या वेळार ही उतरां आमकां हर एकल्यांक धैर्यान बरोवन दी आमच्या जिवानांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार उणेपण आयिल्ल्या वेळार दगदणी सोसूंक मेळिल्ल्या वेळार आमकां कोणूच ना म्हणल्या वेळार तुजो देव खंय आसा म्हूण सवाल विचारल्या वेळार आमच्या लागीं जबाब नासल्या वेळार मगाचे न्हू ही उतरां उडास काडा सगळ्यांक सांगता आमी म्हणया इजाया प्रवदीच्या पुस्तकांत सगळ्यांक सांगता इजाया प्रवदीच्या पुस्तकांत chapter 46 verses 4 chapter 46 verses 4 सांगता आमी म्हणया तुमच्या तुमच्या म्हाताऱ्या प्रायापर्यंत हांव तसोच उरतलो कांयच बदलावण जायना आतां तुमचो मोग केलो मुखार पर्यंत मोग करता केस दवे जाता नाही हर एकल्यान तुमकां रिजेक्ट केल्ल्या वेळार हांव तुमचें सांगता तुमकां वयर उबारून दवरून हांव चलतलो म्हणटा परत आमी तें उतार कोणा कडेन बायबल आसा सांगता आमी व्हडल्यान वाचया सगळ्यांक आयकुचें बरें वाचया सांगता आयजाया 46 verses 4 सगळ्यांक सांगया आयजाया 46 verses 4 सांगता आमी वाचया जशें हांवें येदोळ तुमकां केला तशेंच फुडें हांव करतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड ही बसवणेची उतरां आमी मोदें मोदें नियाळटा मगाचे न्हू
आत्मे समेस्त आमी दिंबी घालया जेजूक आमचे मदें स्वागत करया. जेजू आतां तो न्हू मुखार सकाळीं 6 वरां पर्यंत आमच्या सांगता विशेष रितीन आमकां आशिर्वाद दिवंक आशेता. आमच्या हर एकल्याच्या जणेकल्याच्या काळजांत मोतींत आमच्या हर एकल्याच्या जिवनांत तो उलोवंक आशेता. तरी या जेजूक ह्या आराधनांच्या गितां मरिफात आमच्या मदें स्वागत करया. ती उतरां आमी मोतीन दवरया. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांत 46:4 जशें आमकां आस पर्यंत आमच्या देवान आमकां राखला तो आनी मुखारय राखतलो. कन्नडांत एक सांगणी आसा, ಹುಟ್ಟಿಸಿದ ದೇವರು ಹುಲ್ಲು ಮೇಯಿಸದೆ ಬಿಡುವುದಿಲ್ಲ. ಹುಟ್ಟಿಸಿದ ದೇವರು ಹುಲ್ಲು ಮೇಯಿಸದೆ बिडुವುದಿಲ್ಲ. त्या देखून आमचो देव आमचो मोग करता. आमी वाचता जुवांच्या सुवात्यान 3रा अध्यायान देव आमचो कितलो मोग करता गे म्हळ्यार ताणें एकल्याच पुताक आमकां दिलो. तर मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, त्याच जेजू क्रिस्ताक आमचे मदें स्वागत करया ह्या आराधनांच्या गितां मरिफात. आमच्या म्हाताऱ्या प्रायापर्यंत आमकां राखता म्हणलो देव. आमचे केस धवे जाता ते नाही हांव तुमकां वोवयतलो म्हणलो देव आज आमचे मदें हजर आसा. आमचो जेजू आमचो मोग करता मोगाचें न्हू. हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव आसा भियेनाका. जेजूचो मोग जावन आसा अपरिमीत मोग. त्याच जेजूक आमच्या मदें आमी स्वागत करन आसा. त्या जेजूची उतरां आमी आयकूंक वेता, नियाळूंक वेता. ती उतरां जावन आसात क्रियात्मक जिवी उतरां आमकां हर एकल्यांकी धैर्यान भरची. ती उतरां आयकूंक जेजू आमकां करपा दी. आमी निस्सो वेळ जावन आयलो जाल्यार आमी तुजे मदें तुजे सांगता आमी वेळ करसूंक आमी आशेता. जशें अपोस्तल सांगता मेळून मरियमाया सांगता तांणी मागणें केलें आनी पवित्र आत्म्याचें अभिशेक तांचेर जालें. आमकां ही मागणें करूंक शिकय जेजू. तुज्या म्हाताऱ्या प्राय पर्यंत हांव तुका वोबयतलो.
जशें आज पर्यंत तुका हांवें चलयलां आनी मुखारी चलयता म्हणून तुजी उतरां आमकां धैर्यान बरोवन दी. हांव सोतो भियेनाका शिसांक तुवें सांगलीं उतरां तांकां धैर्यान भरलीं. तुजी वळख तांकां जाली आनी तुवें उंडो मोडिल्ल्या वेळार ती तुमचो सोमी म्हूण वळखलीं. तांचे दोळे उगडले. आज जेजू तूं आमच्या सांगाता उलयत आसतना तुजे हजारपणान आमकां हर एकलें की बदलावण मेळून दी. नवी जिणी आमकां लाबून दी. आमची मागणी आमकां हर एकलें की जाय आसलीं बेसांवां सर्गींतोन देवें म्हण आमी मागता. आराधन तुका सोम्या. सृष्टी रचणारा तुका आमी आराधन करता. आमकां हर एकलें की राखून व्हरचें आमच्या सुरवंदरा तुका आमी आराधन करता. हर एक पटी आमी तुजे लागीं येवन आमचे कश्ट दूख उणेपण तुजे लागीं सांगले वेळार आमचे काळजाचे अत्रेक तुजे लागीं आमी उसारले वेळार आमकां धैर्यान भरच्या आमच्या जेजू तुका आमी आराधन करता. आराधन तुका जीवितातारा आराधन तुका मुनशार रचणारा आराधन तुका आराधन तुका धनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका थोडस वेळ आमचे दोळे आमी दांकया. मुखाच्यान तुमकां दोनी हात वयर उबारी म्हणशें बगल्यार वयर उबारा. दोळे दांकून मागणें करी जे म्हणशें बगला दोळे दांका. उबे रावा जे म्हणशें बगल्यार उबे रावा. तुमचें काळीज आनी मन ताच्या मुखार थोडोसो वेळ उगड दवरा. तुमी आज हांगासर येता आसतना हाडली हर एक तेसावां तुमचे उणेपणाचें जिवीत कोणें पुरा तुमचे लागीं आज मागणें करा आमा पासून आमच्या पासून मागा म्हूण सांगला. हर एकलें की समर्पण दिवया. जण एकल्यांच्या काळजांत तो मोतींत तो पवित्र आत्म्याचें अभिषेक जावन दी. जशें मोरी माई अपोस्तलां सांगता मेळून मागणें करतली ते जाल्यार पवित्र आत्म्याचें अभिषेक जालें. आज आमी सगळी ही रात जागरणाची रात आमी पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका पासून मागणें करनासतना आमकां हर एकलें की जाय आसली सकत सर्गींतोन देवें जेजू म्हण आमी मागया. तुजें कुटाम तुजें घराणें तुज्या मोतींत काळजान जें कितें तेसावां आंगवणें आसात हर एक की समर्पण दिया. कोणाक पुरा हात वयर करी ज्या मनशां बगता हात उबारी ज्या मनशां बगता दोनी हात वयर उबारा. हर एक की समर्पण दिया. असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना आमच्या देवा लागीं. तुका मागणें करूंक वेळ आसा गी. असार्यानी म्हणल्यार बरी आमचो देव चलयता मोगाचें नांव. असार्यानी म्हणल्यार बरी चलयता. नथिंग इज इम्पॉसिबल टू अवर गॉड. एवरीथिंग इज पॉसिबल. ताका हर एक साथ आसा मोगाचें नांव. तुमकां ताणें सांगूंक पुरो असाध्य इम्पॉसिबल आनी देव म्हणटा जेजू म्हणटा आय एम पॉसिबल. आय एम पॉसिबल. देवास्पुता आराधन तुका जेजू क्रिस्ता आराधन तुका मोरयेच्या पुता आराधन तुका पवित्रत्म्या आराधन तुका मजतातारा आराधन तुका बुज
तुका सोमिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्रज्ञा आराधन तुका सोमिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्रज्ञा. म्हज्यान पवित्र आत्म्याक आमचे मदें स्वागत करया. देवाचें उतर आमी आतां नियाळूंक वयता आसतना आमच्या हर एकल्यांचेर पवित्र आत्म्याचें अभिशेक जावचें बरी. आयकुचें देवाचें उतर आमी समजून घेवन आमचें काळीजांनी मौन उगंड दवरून तीं उतरां आमी आयकूंक तीं उतरां जिखोवन दर आमच्या काळजांत हर एक दीस म्हणले बरी नियाळूंक आमकां कृपा मेळून दी म्हूण मागया. जोशुआच्या बुकान पयल्या अध्यायान आमी वाचतां दीस आनी रात तीं उतरां नियाळा. किर्तनांच्या पयल्या अध्यायान आमी वाचतां दीस आनी रात जो कोण तीं उतरां नियाळटा तो मनीस बागी आनी तीं उतरां नियाळोंक पवित्र आत्मा आमकां कृपा दिवं दी. जेजून बसयल्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. दोळ्या आमी धांकया आमकां आमी समर्पण दिवया. पवित्र आत्म्याचे अभिशेकान बरली जागरणाची रात ही जावं दी. पवित्र आत्मा आमकां प्रेरणान बरोवन दी. देण्या फळांनी बरोवन दी. मागया या. जेजून बसयल्या पवित्र आत्म्या बापाच्या आत्म्या तू देवून ये. जेजून बसयल्या पवित्र आत्म्या बापाच्या आत्म्या तू देवून ये. मोगाच्या आत्म्या मुझे देवून ये. मोगाच्या आत्म्या आमचे देवून ये. मुझ्या दुकान बुजवून जावून ये. मुझ्या दुकान बुजवून जावून ये. जेजून बसयल्या पवित्र आत्म्या बापाच्या आत्म्या तू देवून ये. जेजून बसयल्या पवित्र आत्म्या आमच्या हर एकल्यांचेर देवून ये. आतां आयकुनची हर एक देवाची उतरां पवित्र पुस्तकांत आसयल्ली बसवण्यो आमी नियाळूंक वेता आसतना आमकां हर एकलें की समजूनचें बरी ती उतरां आमच्या काळजांत तूं घाल पवित्र आत्म्या. आमचे लागीं उलय. रोमांकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 8व्या अध्यायांत 20 आनी 6 वळींत आत्मीक रितीन आमा समेस्तां बसून पवित्र आत्मो विनंती करता बापा लागीं आमा पसून आमच्या हर एकल्यांची मागणी ते सावा काळजाचे अत्रेग देवा बापा लागीं तुज्याच रितीन विनंती करच्या पवित्र आत्म्या. जेजून बसयल्ल्या पवित्र आत्म्या तुका आमचे मदें स्वागत आमी करता. जेजून बसयल्या पवित्र आत्म्या बापाच्या आत्म्या तू देवून ये.
दोनूय हात आमचे वयर उबारया. मगच्यान आनी कितें म्हणे आमच्या मतींत काळजान दूख बेजाराय खंत आसा, ह्या रातीच्या जागरण्याच्या मागण्या कितें म्हण अडकाट तुमकां भोगता म्हूण जाल्यार, तुमी कितें म्हणे घरचें टेन्शन घेवन हांगासर आयल्यात जाल्यार, तुमचे खंयचे म्हणे समस्या तुका अडकाळ जावन आसात गी, रियेकी समर्पण दिव्या. दोनी हात आमच्या वयर उबऱ्या, दोळ्या आमी दांकया, थोडोसो वेळ आमी स्तुती करया. सांगात मेळ हरियेकी समर्पण दिवन आमी स्तुती करया. हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Erga tuka sumia Jesu. Poglap tuka sumia Jesu. Mahima tuka sumia Jesu. Vandan tuka sumia Jesu. Hogolshita tuka sumia Jesu. Erga aradan tuka sumia Jesu. Hallelujah. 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 सोमी जेजू सरगार सोडून वेच्या पयलें शिसांक सांगलें उतर खंयचें? पळय, हांव सदांकाळ तुमचे सोबे आसा, पूण ताचे की पयलें चिसांक ताणें एक आदेश दिलो. हांव बापा सरशी वेतां, थंय तावन हांव तुमकां मजतदाराक धाडटां, पूण त्या मजतदाराक तुमी स्विकार करी जाय जाल्यार कालें करी जाय. एका मनाचे जावन जेरुसलेमांत रावा आनी मागणे करा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आमी एका मनाचे जाल्या शिवाय पवित्र आत्म्याक आमकां स्विकार करूंक जायना. हांगा जमले आमी सगळीं आमी उत्तर कुशीन या म्हळ्यार सगळ्यांनी उत्तर कुशीकच वचोचें. आनी तो 10 जाणांनी म्हाका त्या पंथाक वचोंक मोडना, हांव ह्या पंथाक येता म्हळ्यार जाताय ना. तशेंच एका मनाचे आमी जावंक जाय. आतां हांगा इतलीं जाणां आमी आसाव, सगळीं आतां सांजेर जेवणाक मासलीत खावन आयल्या गी ना. थोड्यांच्या घरा
मोगे आसलें कोण ना आनी थोड्यांच्या घरा कालची मसलेची कडी आल्ली हांव एकलींत आनी परत्यान काल्याक दुसरें करचें म्हूण तांतीं जेवण आयलें हांव जावंक पुरो आनी थोडी सगळी रात न्हीद कळोवंक आसा आनी दुसरें कालें काल्यार गडबड जाल्यार म्हणून लोणच्यांत जेवण आयल्यान ती जावंक पुरो हें जेवणाचे विशयांत हांवें सांगलें एकतलेक जेवण आमी येवना एकाच घरांत हांव आयलें हांव गी ना एकच रितीन चिंतून काण घेवन आयलें हांव गी तेंय ना म्हजें टेन्शन म्हाका ओयगी न्ही एटलिस्ट आज म्हूण देवान म्हाका आपडोचें म्हूण थोडी म्हणी आयल्यांत वयाळ्या तकलीफ मला येयलीच बेश्टें येवना हांव येताना ताणें आपडोचें म्हाका हर एकल्यांकी आमचेंच म्हणलें प्रॉब्लेम आसा आमचेंच म्हणलें टेन्शन आसा आमचे इरादे आसात त्या देखून आमी आनीकी एका मनाचे जावंक ना आमच्या टेन्शनार्थ आमी बसल्या आनीकी त्या देखून आतां तें सगळें सायडीक दवरया कशें भितर येताना वाणो भायर सोरून आयल्यात पळया भितर येताना वाणो भायर सोडून आयल्यात न्ही तशेंच तुमचें टेन्शन तें कालें जावं दी केदें व्हडलें प्रॉब्लेम जावं दी तें आतां जस्ट ओ हांगा हाडून ती आतां चिंता करची नाका 6 वरां उपरांत जाय जाल्यार तें खाण सांगात वरां आतां दवरल्यार म्हाका नाका फादर तें चिंतूंक मागीर कांय ना न्ही त्या देखून आतां सायडीक दवरात कळ्ळें गी आनी थोडीं आतां बसून चिंतात घरा बीग घाल्लें फाटल्यान बागील घालांगी ना आमचोरांत कांय जायनात टेन्शन नाकात ओके त्या देखून हे रातचें जागरणाची रात आमी आरंभ करता आसतना आमी एका मनाचे जावया प्रेज द लॉर्ड सकड उबी रावया कित्याक आमच्या सक्तेन ही सगळी रात आमी सोम्याक समर्पण करून दिवंक असाध्य कित्याक म्हळ्यार आमकां मोगाची म्हणली वस्त खंयची न्हीद मोगाची म्हणली वस्त न्हीद आतां ती न्हीद सोडून आमी सोम्याक सांगाता करशीत हांव म्हळ्यार कशें कश्ट वयगिनी आतां नायट विजिलांत न्हिदल्यार सूख जाता गी फादर न्ही अकस्मात न्हीद आयल्यार पातक गे फादर पयलेंत निर्धार करूनच आयले आतां न्हिदचे गॅरंटी पातक ना म्हणया म्हणून पातक गी ना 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 अकस्मात न्हिदल्यार मागीर परत्यान तें मोतीक काणगे नाकात हांव कलमाडी गरजेक वचून न्हिदूनच आयली गो पातक न्ही पूण गोरें नाकात इथे न्हिदा गोरें नाकात कित्याक म्हळ्यार कुशीन तुमची भयण गी भाऊ गी बसोन आसता ताका रिती रायकनातले बरी करनाकात प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पवित्र आत्मो आमकां उजवाड दिवन दी अभिषेकान बरोवन दी आमकां ही सगळी रात सोम्या सांगाता करसूंक बळ दिवन दी म्हणून आतां आमी मागया तुमच्या दाव्या पंथा कोण आसात पळया लेफ्ट सायडीक कोण आसात तांकां पळया आनी तांच्या तकलेर हात दवर तुमचें टेन्शन आपसोत आतां मागचें नाका हांवें वडलो म्हळां तुमचें टेन्शन सायडीक दवरा तुमचें टेन्शन सायडीक दवरा तुमच्या लेफ्ट सायडीक कोण आसात तांच्या तकलेर हात दवर
लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड, या लेफ्ट हँड साइड. दोळे धांपा. आता तुमचे पसत मागा नाकात. तुमचे बरीत या जागरणाची रात सोम्या सांगाता करसूंक तुझे बहीण तुझो भाव आयला आणि ताच्या तकलेर तुवें आता हात दवरलाय. आता माग तुझे पसत नाही, तुझ्या भावा पसत, बहिणी पसत. सोम्या, हांवें कोणाच्या तकलेर हात दवरला गे, तिका बळ दी. आज या सगळी रात दिवचे शिकोण बऱ्या रितीन स्वीकार करूंक जाय आसलें. कृपा आशिर्वाद तांकां दी म्हण मागात. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वपदरा सत्साच्या देवा या कामनाची आमकां करून ही सगळी रात तुझ्या संगत आता आमी करसीत आसतना सोम्या तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या विस्तार देण्यानी आमी बरोवंक आमकां कृपा दी, आशिर्वाद दी. हे पवित्र आत्म्या आमचे थंय देवोन ये नव्या जिणयेक आमकां वाट दाखोवंक हे पवित्र आत्म्या बळ दी, कृपेन भर म्हणून तुज्या लागीं मागता. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. संतोष जालो गी? हां, कित्याक? एका बहिणीन एका भावान तुझ्या तकलेर हात दवरन मागलें. संतोष जालो मो? वय मो? सकाळांकी न्ही, सकाळांकी न्ही. थोडी दोळे वाठारन म्हाका दोन पटी पळयले. कित्याक म्हळ्यार हांवें काल सांगलें लेफ्ट सायड म्हळें, लेफ्ट खंय पाद्राबान लेफ्ट सुकोवन सांगलें. केदाळे उजवो म्हणून तें फस्ट लेफ्ट सांगलें न्ही हाणें. म्हणटा आसतना थोडी हात दवरून इशीन पळयतात. म्हळ्यार म्हज्या तकलेर कोणें हात दवरूना न्ही. हांवें हेरां पसत मागलें. आतां म्हाका कोण मागता? म्हाका टेन्शन ना गी, तर हांवें ही रात न्हिदोन काडीत जाय गी. मोतीन धांवलें कोण ना. पळय गी न्ही, दिताना तुमकांय कालें जाता, मेळटा. पळय गी न्ही, दिताना आमकां मेळटा. आतां तुमी कोणा पसत मागलें गी, देवान तुमचें मागणें आयकलें. आतां तुमच्या रायट सायडीक कोण आसात तांच्या तकलेर हात दवर. आतां संतोष जालो थोड्यांक. आप्पा, लास्टाक म्हणी म्हज्या तकलेर हात दवरचे बरें केलें न्ही. दोळे धांपा. वडल तुमच्या तकलेर एक हात आसलो. तुमचे पसत एका व्यक्तीन मागलें. आतां आनी एक व्यक्ती तुजे पसत मागते आसा. तुजे प्रॉब्लेम्स देवाक सांगचे म्हणना देवाक कळीत आसा. आतां तुजे पसत एक भयण एक भाव मागता आसतना ही रात आशिर्वादाची जावन दी, अभिषेकाची जावन दी. सर तळण्यो मोडून पडोवन दीत. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमी बरशे तो पवित्र आत्मो आमकां वाट दाखोवन दी म्हण मागया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. सर्वदेवरा सस्याच्या तेबा तुवें बसयल्ल्या पवित्र आत्म्याक शिसांचेर तुवें धाडून दिलोय. तांकां धैर्यान भरलें. धैर्यान तुजीं उतरां हेरां मुखार सांगूंक तांकां धैर्य मेळ्ळें. सोम्या त्याच धैर्याच्या पवित्र आत्म्याक आमच्या मदेंतून धाड. ही सगळी रात सोम्या तुज्या सांगात आमी करशीत आसतना तुजे बेसांवाचो शिवर आमचेर वत म्हण आमी मागता. आमेन, आमेन, आमेन. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. सांजवांशा वांजेला तावन वळ अध्याय 14 वळ 15 तावन. तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात. तवळ हांव बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी
हो तुमचे सवें सदांकाल रावतलो. तोच तो सतसो आत्मो संवसार ताका घेवंक शकना, कित्याक संवसार ताका पळयना, ताका वळखना. पूण तुमी ताका वळखतात, कित्याक तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता. हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना. हांव तुमचेशी परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचना, पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. हांव म्हज्या बापा थंय, तुमी म्हजे थंय आनी हांव तुमचे थंय आसा. पूण ह्या दिसा तुमी समजतल्यात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. नव्या जिविताक वाट दाखोवचो आत्मो पवित्र आत्मो. बशा. नव्या जिविताक वाट दाखोवचो आत्मो पवित्र आत्मो. तो तुमचे थंय सदांकाल रावतलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. तो आयतार पाद्राबाक कालें जालेंगी गोत्तना. त्या दीस पाद्राबान शर्माव इल्लो लंबू वडलो. मम्मीक एका कुशीन टेन्शन. कित्याक म्हळ्यार आमगेल्यान आज सकाळींत सांगलां मी सातावन येतना बोकऱ्या मास हाड म्हूण. आतां पाद्राबान शर्माव इल्लो लांब केल्ल्यान म्हाका आनी आतां बोरीत म्हूण दिसता. पांयाचे मास पुरो व्हरून गेल्या कोण्णा. ही चिंतूंक पडली. कणपिरे भाजी फ्रेश मेळटा गी नांगी. टोमॅटोक कितली रेट कोण्णा आस. इमिडिएटली मम्मीन एक प्लॅन केलें. पाद्राबान म्हजी 10 मिनटां ताच्या शर्मावाक काडल्यांत. आतां हांव पाद्राबाची 10 मिनटां काडटलेंच. कशें? थोड्यांक गोत्ता, थोड्यांक करेक्ट गोत्ता 10 मिनटां कशें पाद्राबातावन काडयेत म्हणून. कशें? कुमगार काणकोणचे सीदायचे. मागीर तिळसोणी ते हें म्हणटाना मागीर 10 मिनटां काडना येतो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. पूण समजचो कालेंगी म्हळ्यार मम्मी पट्टी बसल्ली. मम्मीची धूव मुखल्या बांकार बसल्या. आतां मम्मी येताना मम्मीच्या धुवेकी आपण काडून वरीचे वैगी न्ही. मम्मीन प्लॅन केलें कुमगार थंय दितात जाल्यार मम्मी ह्या लायनींत आयली. ह्या लायनींत येताना येंदू हात जोडनासो मम्मी आयली, मम्मी आयली, मम्मी आयली. पयलें पुरा पयलेंच्यो 1947 मम्मी येको आपयतली. आतांची 2022 मम्मी पुरा ट्राफीक पुलिसा पर्यंत. आतांच्या भुरग्यांक पुरा कळटा कॉली सिग्नल. सो मम्मी हात जोडून कुमगार काण गेले. अशें पळयलें. आतां मम्मीच्या दुवेक पक्का कळ्ळें की मम्मी घरा भायर सरली म्हणून. सो वाटेर येता आसतना हे पयलेंच्या मम्मीक एक पिशेंपण आसलें. 1947 मम्मीक एक पिशेंपण आसलें. भुरगीं इगर्जेतावन घरा आयल्या उपरांत पयलेंच्यो मम्म्यो काले म्हणटाली
हां मीस कोणाचें? धाकट्या पात्रांवाचें की व्हडल्या पात्रांवाचें? शर्माव कालें त्या बियान म्हणी फस्टाची स्टोरी करेक्ट आयकोन येताले हांव आमी. आतांचे मम्मी विचारनात कित्याक तिंत आयकनात आनी भुरग्यां मुखार मर्याद काल्याक खाण घेवचें म्हणून वगत रावतात. थोड्या मम्मीक धाकटो पात्रांव पैकी व्हडलो पात्रांव म्हणल्यार वळखी आसना. पूण शर्माव लंबू जाल्लो जाल्यार शर्माव बरो आसलो. मम्मीच्या दुवे लागीं मम्मीन विचारलें शर्माव कसो आसलो गो? मम्मी तितलो बरो नातुल्लो आस. कालें बरो नातुल्लो? आतांच्या मम्मी गोत्ता मम्मीची BP रेज केदळा जाता डाऊन केदळा जाता पुरा भुरग्यांक गोत्ता आसता वय की न्ही. ना मम्मी पुरा बरो म्हण न्ही इल्लो इल्लो बरो आहलो इल्लो इल्लो बरो नातुल्लो. मम्मी सोडना हें पांक आहले बरी मम्मी पणसाचो पांक आहले बरी. हे जाणटाल्यार कितले व्हडल्यार तें न्यांगी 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 करीत आसता. हां तें कालें बरें नातलें कालें बरें आहलें सांग. तेंत मम्मी पदराबान पयलें म्हळें पळय देव आमचे की व्हडलो खंय तें सामांगी. पदराबान सांगलें देव आमच्या की व्हडलो म्हळें पळय तें सामांगी. मम्मी कालें म्हणटात सामान्य देव आमच्या की वय पुता देव आमच्या की व्हडलो आमकां कांय करूंक जाताय ना न्ही. ते रूख पळय ते दोंगर ते दर्यो कोणें केल्लें? देवान केल्लें न्ही. देव आमच्या की व्हडलो. आनी पाद्राबान मोदें म्हळें देव आमचे भितर तासाक तें सामांगी. सामांगी मम्मी वय न्ही देव आमचे भितर आसा. सांग पावलान म्हळां तुमी देवाची तेंपलां देव तुमचे भितर वस्ती करता. जायत मम्मी आतां देव आमच्या की व्हडलो आमी देवाच्या की ल्हान वय की न्ही. वय तर आमच्या की व्हडलो देव आमचे भितर आसा जाल्यार ताचो मांडो दिसचे न्ही. वय की न्ही. आमी ल्हान देव व्हडलो तो देव आमचे भितर आसा म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार ही मम्मीची तूं इगर्जेक मात्र गेल्ले न्ही सांतेकी गेला. मम्मी हप्त्याक जाय असलें घोसाळें बँडां दुदी बोबळें पुरा एका चिलांत घालून काडून येताना बोबळें लंबू वय की न्ही मोडल्यार पाड जाता म्हणून घोसाळें लंबू मोडल्यार पाड जाता म्हणून निट्ट काण घेवन येताना कुशीची लिल्लीबाई इनकून विचारता घोसाळे हाडले हिंगे तेज्यो. तिका कालें तिका कशें कळ्ळें हांव घोसाळें हाडलां म्हणून. कित्याक म्हळ्यार चिलाता हांव घोसाळ्याचे चिमटी दिसता. चील ल्हान घोसाळें व्हड्डू भायर दिसता. म्हणटा आसतना देव आमचे थंय वस्ती करता म्हळ्या उपरांत तो देव हेरांक दिसचय. आमचे थंय देव वस्ती करता जाल्यार आमचे थंय वस्ती करचो देव हेरांक दिसचय. दिसना जाल्यार जायना. आज हांगा देव आसा थंय देव आसा त्या इमाजेर देव आसा म्हळ्यार कोणी पात येतात ते ना. तितले बुद्ध न्हय आतांचे लोक. ते म्हणटात तूं देवाक पात येताय गी तुजे जिणये मुखांतर तें दाखय फस्ट. ಯೇಸು ಹಂಗೆ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ, ಯೇಸು ಹೀಗೆ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ, ನಿನಗೇನು ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಅದು ಹೇಳು ಮೊದಲು.
देवान तशें केलां अशें केलां म्हूण आमी सांगल्यार जायना. तुका कालें केलां तें फस्ट सांग. तें सांगचें धैर्य कोणें दिवचें? पवित्र आत्म्यान. त्या देखून ताचे थंय रावुल्ल्या करीत आमी फळ दिवंक सकनाव. ताचे थंय रावुल्ल्या करीत आमी फळ दिवंक सकनाव. म्हजे थंय तुमी रावा त्या दाळा तुमी यातेच फळ दितल्यात. हांव तुमकां अनाथ जावन सोडून वचना. एका मजतदाराक धाडटलो. तो स्वताचो आत्मो तुमचे थंय आयिल्ल्या वेळार तो तुमकां स्वताच्या खुशीन वाट दाखयतलो. तुमी केल्ल्या पातकाची दूख धरूंक तुमकां तो कृपा दितलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजून कितें आमकां शिकयलां, कसलो शिकोवन दिला, मोगाचो उपादेश आमकां दिला, हें सगळें आमकां कळीत करचो आत्मो जावन आसा पवित्र आत्मो. त्या देखून त्या पवित्र आत्म्याक आमी स्वीकार करूंक ह्या राती आमी ह्या देव तेंपलाक आयल्या. आमची मोगाची वस्तू न्हीद सांडूंक सबारांक एक सवाल आसूंक पुरो. राती सगळी रात न्हीद कळोवन हे नाईट विजील करच्या बदलाक फाल्यां सकाळीं तावन सांजे सरकर येतालें पळय की न्ही. आतां थोड्याक ही वडोल येवन हाडल्यार आतां आयली. ह्या पाद्रावान सांगल्या उपरांत आयडिया आयली. वय हिने ही घाले बेडशीट घालन बरें कर न्हिदचें सोडून हांगा करन वळवळोन वळवळोन ये खाल्या काबा. वळवळे सोसुल्ल्या शिवाय आमकां कांय मेळना. कळ्ळें मग. पयलेंची भुरगीं इल्लेशें धैर्यादीक जावन आसतलीं वयगी. आतांची भुरगीं पळय फॉर्माची घुंगडां आहले बरें आत. पयलेंची गांवची घुंगडां खंय गेल्यार कॉलेज गेल्यार खंयच्या व्हडल्या रुखार तावन पडल्यार कांय जायनाटलें ना. आतां मेटा तावन सकल्या पडल्यार काल्याक सांगा म्हळ्या 3 म्हयन्यां जावंक वता ना बेड्डार न्हिदलींत. बेड रेस्ट, ब्रेड रेस्ट, पुरा रेस्टच. साडे 8 म्हयने जातानांत नॉर्मल नाका, नॉर्मल नाका. सिझेरीन थंयत अर्दो जीव भुरग्याचो थंयत येता. म्हाका आतां सुरी घालतात म्हणून ताका तुबें भुरग्यांक धैर्य ना. थंय तावन तुबें सुरू जालें पळय की न्ही. थंय पळय नॉर्मल डिलिव्हरी म्हळ्यार एक आवय कश्ट सोसून त्या भुरग्याक जल्म दिता. कश्ट नासतना आमकां सूख आयलें जाल्यार त्या सुखाक मोल ना, खंडीत जावन येना. कश्ट काण खंय पूण इल्लें सूख मेळ्ळें तांकां त्या पयशांचें मोल गोत्ता आसता पळय मग. गळिल्ले पयशे तितले एक खर्च जायनात. लोन काडिल्लेत खर्च जावचे. कळ्ळें गी. लोन काडून हाडिल्ले पयशे पळय गड्डयेन खर्चितात. कित्याक तुमचो गामाचो फळ न्ही, तुमकां तें बांदल्यार जालें म्हणून. तेंत गळिल्ले पयशे 2 पटी काडून परत्यान कपडा भितर दवरतात.
कित्याक तुमकां कोत्ता त्या पयशाचें मोल, कित्याक कश्टांनी ते एकठांय केल्ले. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. त्या देखून कश्ट नासतना, वळवळे नासतना, दोगदणी नासतना आमकां पवित्र आत्मो मेळना. त्या देखून नायट विजील. इल्लें कश्ट कोण दोळे ल्हान ल्हान जातात जाल्यार मागीर इल्लें हिंकर आयका देवाचें उतार, इल्लें कश्टांनी आयका. त्या दाळात कितें आतां तुमकां कळना, सकाळीं सो जावन हांगातान भायर येताना पळय असो फळ तुमकां खंडीत कळटा. पळया जाय जाल्यार तुमी आतां कालेंगी एक वोजें वोवन काण घेवन तुमी आयल्यात, तकली जड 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 जाता. हांव बरोवन दितां, फाल्यां सकाळीं 6 वरां रांगातावन तुमी वेता आसतना कालेंगी हळू हळू तुमकां भोगतलें, गॅरंटी. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून जेजून सांगलें, हांव तुमकां अनाथ जावन सोडून वचना. तुमी एकसुरेनी, हांव तुमच्या सांगाता आसा आनी तुमी मोगान म्हजे कडेन मागच्या त्या पवित्र आत्म्याक आज राती हांव तुमकां दिता म्हणटा सोमी. तर मोगाशनो, ह्या पवित्र आत्म्याक आमी स्विकार करता आसतना, स्विकार करूंक आमी थोडी तयाराय गरजेच. सुलाभेन आमकां पवित्र आत्मो खंडीती मेळना. हर एकल्यांक एकाच रितीन देव पवित्र आत्म्याक दिना. प्रेज द लॉर्ड. सक्कड रांदपां एकत्र रितीन करूंक जातात की ना न्ही. आतां बोकऱ्या मास रांदचें जाल्यार कालें करीचे, बोकऱ्या मास फस्ट बोकऱ्या मास हाडीचे पैगिनी, पडी व्हडले आसल्यार ल्हान करेचे, मागीर दुयचे, कुकराक घालीचे. कितले विसील? 5. ह्यो जुन्नो बोकरो मा. सात काडचे मग वय. ओके. सदांय बोकऱ्या मासत रांदून हाडली ती. आज गोव सकाळीं मासली हाडून आयलो. ही कालें करता, मासली धुवन कुकरांत घालून 7 विसील काडली ती. कालें जायत? मासली पायस पळय. मासली रांदूंक मासलेची रीत वैगी न्ही. बोकऱ्या मास रांदूंक बोकऱ्याची रीत. दुकरा मास तेंत मोगे ताची रीत इंगडत आसा. तशेंच हर एकल्यांकी जेजू पवित्र आत्म्याक दिताना तुमी मागिल्ल्या प्रमाणे त्या पवित्र आत्म्याक तो दिता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून मग अशा भावानो आनी भयणीनो, पवित्र आत्मो कोण जावन आसा? पवित्र आत्मो त्रिएक देवाचो तिसरो व्यक्ती जावन आसा आनी ताची वळख नाटल्या शिवाय ताका आमी स्वागत करूंक जायना. त्या देखून देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मो त्रिंदा दिसो तिसरो व्यक्ती पवित्र आत्मो. सामान्य जावन विसर पडलो देव म्हूण आमी सांगयत. पवित्र आत्म्या लागीं तितले आमी मागचें उणेंच. जेजू लागीं मागता आमी, जेजू लागीं मागता, पूण पवित्र आत्म्या लागीं मागचें इल्लें आमी उणेंत. पूण पवित्र आत्म्याक आमी घेतल्या शिवाय जेजूची शिकवण आमकां अर्थ करून काण घेवंक जायना. दुसरें, पवित्र आत्मो सोर जाणवाय असो दातार जावन आसा. सोर जाणवाय आमकां दिवचो आत्मो पवित्र आत्मो जावन आसा. जो आमचो वांजेल 16वो अध्याय वळ 13 तावन 14. सताचो आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तो तुमकां सता सरशी व्हरतलो
हांवें शिकयल्लें सक्कडी तुमकां कळीत करतलो. देवदूतांची कृत्यां अध्याय 6 वळ 8 तावन 10. थंय आमी पळयता स्तेफनान दिल्ली ती साक्स. जुदेवा मुखांतर धैर्यान बरोवन स्तेफान जेजूक साक्स दिता. आनी एक व्यक्ती आमी पळयता पेद्रो. जेजूक मरणाचें परमाण दिता आसतना रायाच्या रावळ्यारा भितर सरिल्लो पेद्रो उज्याच्या आगत्याकडे बसून आसतना थंय आसलेले ताका विचारतात, तूंय तांचे पैकी एकलो न्हय गी. पेद्रो म्हणटा, हांव नेणा. 3 फावटी जेजूक नेगार करता पेद्रो. आतां केदाळा पवित्र आत्मो ताचेर आयलो गी. तो धैर्यान भरता. कोणाक पळोवन तो भियेलो गी. त्यात जुदेवा मुखार पेद्रो रावता आनी म्हणटा, तुमी कुर्सायिल्लो जेजू परत्यान जिवंत जाला. कित्याक ते दळमुसोर नातल्ली जाणवाई पेद्रोक मेळ्ळी तर ती जाणवाई दिल्लो व्यक्ती जावन आसा पवित्र आत्मो. पवित्र आत्मो जावंक पुरो शिसांक भियान भरिल्ल्या त्या शिसांक धैर्यान धैर्य दिल्लो आत्मो पवित्र आत्मो जावन आसा. तिसरें, पवित्र आत्मो देवाची सकत जावन आसा. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 1 वाक्य 1. पवित्र आत्मो ह्या संवसारार उदकाचेर पासायो मारतलो म्हणून आमी आयकता. तो पवित्र आत्मो प्रवाद्यांक धैर्य दिता, शिसांक धैर्य दिता. आज आमी भियान भरल्या जाल्यार नाना रितीचे कश्ट आमकां रेवड घालन आमची जिणी आमकां नाका म्हूण बगता जाल्यार आमी मागया त्या पवित्र आत्म्या लागीं. पवित्र आत्म्या आमकां धैर्य दी. आमकां धैर्यान भरचो आत्मो तो पवित्र आत्मो जावन आसा. तर आमच्या जिवितांत घडचे हर एक घडयता आमी धैर्यान स्विकार करी जाय जाल्यार आमकां पवित्र आत्म्याची मजत गरजेची जावन आसा. आनी पवित्र आत्मो पवित्र सभेचो जीवदातार प्रेरक आत्मो जावन आसा. नातले जाल्यार 12 जण शिस कांय शिकले गी ते कांय ना. आमी सांगता पागी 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 म्हूण मास्कली दवरूंक तांकां करेक्ट गोत्तू नाटलें पळय गी. गोत्त आसलें जाल्यार सगळी रात जाळ उडोवन ओडून करता आसले कितें. एक मासली म्हण तांकां सगळ्या रातीक मेळ्ळी ना. म्हणटा आसतना कांय नातल्या त्या शिसांक 12 जाणां कितलेगी शिकपी थंय आसले पूण जेजून ह्या 12 जाणां शिसांक विंचलें आनी ते 12 जण संवसाराच्या 12 मुल्यांक गेले. आज आमी हांगा बसोन आसा जाल्यार त्या 12 शिसांचेर त्या आत्म्यान केल्लें असर निमती हांगा आमी बसोन आसा पळय गी न्ही. नातल्यार आमी खंय आसताले हांव कोण ना. म्हळ्यार त्या शिसांक प्रेरण दिल्लो जीवदातार पवित्र आत्मो. आज पवित्र सभेचेर नानातली दाड नानातली इजा येता आमकां बे पळय गी न्ही. फाल्यां सकाळीं कालें जाता कोण ना म्हूण पळय गी न्ही. कालें जाता कालें. हाच्या आदीं लोक नातले गी. हाच्या आदीं शिक्षण नातली गी. आसली गी ना. वय आमकां आमी सुखांत आल्ल्यार पळय देवाक विसरोन येता. क्रिस्तांव धर्मंत तसोच आमी सुखांत केदाळ आसा सदांय दुख रमासत मेळ्ळ्यार आमकां देवाचो उडास येना. थोडे बटी मोगे आसूंक जाय, चप्पे चप्पे जायचे. थोडे बटी मार पडोवचे नातल्यार आमी इगर्जेक येना. ते मार तांचे तावन तूं पडोवचें आमकां.
नाजाल्यार बुदी येना आमच्या पाजरावान हांगात हांव कळले शर्मा सांगल्यार आमच्या बोडा भितर रिगानात तान येवन दोडण्यान 4 घाल्या उपरांत आमचो बोवार्थ गट जायचे आमच्या पाठीक 4 पडजेच त्या दीस पळया कोडयाळांत इगर्ज्यो ताच्या उपरांत कोल फुल्ल लोक इगर्जेनी वैगी न्ही आतां उणो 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 जावन आयलो आतां देवाक कळ्ळें तुमकां एक दाग दिजे जाय जे पोता ना जाल्यार जायना काल्या गोताय कोरोना आयले न्ही कोरोना ताच्या उपरांत आतां कोरोना वचून सुमार तेंप जालो आतां परत्यान येत्याक कितें म्हळ्यार आमी नीट जावना म्हणून गोत्ता जेसक आमी नीट जावना म्हणून गोत्ता आमकां थोड्यांक आनी आतां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा आसतना आनीकी ऑनलायनार रतात हांव ऑनलायन हे ऑनलायनार बरी मिसां येतात ते थंय रिक्षाक 80 रुपयान येता तो हांव हांगात पळयता मागीर परत्यान कोरोना येनासतना रावताय थोड्यांची मिसां देवा एका सकाळीं सुरू जातात 4 वरार आखेर सकाळीं सुरू जाता खोले मीस गोताय सकाळीं उठले क्षणा इने ऑन केले मोबायल बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसूं तेरेजा चा केली ह्या मिसांत फादराब रावना त्या मिसांत फादराबाक राव येत खंय जाल्यार राव येत तो थंयच रावता चे कर चा केली ताका इडलेक सार घालो आनी दिलें आनी परत्यान आयली प्रार्थुया आमेन मम्मा परत्यान बंद केलें ताका काण घेवन बाथरुमाक गेली थंय ताका धुलें आनी ताका इल्लें खावंक दिलें पयलें वाचप इसाइया प्रवाद्याच्या ग्रंथांतलें इतल्यान जाताना 9 जालीं पयलें वाचप येतानंत 7:30 वरार मीस सुरू जाल्लें पयलें वाचपाक 9 वरां जालें गितीशीन इशीन जाताना 10:30 वरार दुसरें वाचप मोग जालें मागीर दनपारां रांदिना काय रांदलें पुरात जालें परत्यान शर्माव आयकलो ताच्या उपरांत दनपारां वाडलें पुरा जालें मागीर बेड्डार अशें न्हिदलें परत्यान सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसूं तुमचे सोफे आसूं थंयत न्हिदी का मीस खंय गेलें व्हडना इने आयकलें सरेस परत्यान हें करन परत्यान थंय धाडलें पाद्राबाक तुका ताका घाल्याक आमसोर घे म्हणून सुमार 4 वरां जाताना मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मरी आशिर्वाद दी आमकां मीस बारी बरें हाडलें पाद्राबाचें ताचे थंय रावल्ल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात कित्याक पाप साहेबान सांगलें आमी ऑनलायनाची परजां न्हय आमी इगर्जेंत सांगाता मेळची परजां त्या देखून ऑनलायनार मीस आयकव्येत कुमगार जोमोटोन धाडयतात गी ऑनलायनार खंय पुणी मेळत जाल्यार पळया तुमी आयकल्लें मीस संपूर्ण जायचे जाल्यार कुमगार तुमी घे जाय कुमगार घे नासतना मीस संपूर्ण जायना ऑनलायनार 25 मीस आयकव्येत तें संपूर्ण मीस न्हय प्रेज द लॉर्ड त्या देखून ज्या मिसांत आमी भाग घेता त्या मिसांत कुमगार सेवल्यार मात्र
त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमी आनकी देवा लागीं येवंक नावू. देवा तावन पयस व्हरूंक आमकां साबार रितीची ताळण्यो आमकां रेवड घाला. त्या ताळणेंतावन भायर येवंक आमकां कृपा दिवचो तुमो प्रेरक तुमो पवित्र तुमो जावन आसा. त्या देखून त्या पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागत जाय. ताची खरी समजणी आमकां येवंक जाय. ताची समजणी नासतना ताका स्विकार करूंक जायना. पळया, तुमच्या घराच्या कुशीक बड्याक घरचीं येतात. बड्याक एकच पटी उलयतात किंवा तुमी ना न्ही? ना ती आयल्या उपरांत एक दीस लो जणाल अर्दें ओपन कर न्हू. 4 जाणां आत न्ही. पुतिया गो तरणाटो मात्र. आतां कानिश्वारी जाली, 4 जाणां फिक्स जाली वैगी. पूण जाल्यार उलयना आमी, कित्याक तांची खरी समजणी आमकां मेळोवंक ना. एक दीस अचानक तुमी जलाक आयल्यात, ती जलाक आयली. नेटवर्क पास जालें आनी फस्ट उलोवणें कालें बा तुमी उलोवचें. च्या जाली की वैगी न्ही. नुस्त्याक कालें केलें. कालें आनी नुस्त्याक हांव काल हाडली वाळची भाजी हाडली. आमगेल्याक वाळची भाजी म्हळ्यार जायना. मागीर कालें करचें, ताका 2 भिकणां घालून केली. तुमी कालें केलें. आमगेर तरकारी म्हळ्यार भुरगीं खायनात. आमचें व्हडलें दूद तें ताका मासली नातल्या शिवाय जावंक जायना. तशें पोर हाडिल्ली पळय फ्रिज्जांत हाडली. 4 बांगडे हाडले, थेत्त केले. काले माती मेळटा. आतां माती मेळ्ळ्यार काले पोंड घालून नुस्तें करतात की. आतां एक्सचेंज जालें. ताच्या उपरांत ती येवन पेळयेर बसता, तुमी पेळयेर बसून उलोवणें सुरू केलें. ताच्या उपरांत इल्ली समजणी आयल्या उपरांत तुमी तांच्या घरा येतात, ती तुमच्या घरा येतात. मागीर साळावळ जाता. वैगी न्ही? साळावळ जाता म्हणसर तांचे कडेन तुमच्या घरची चावी दितात की. थंय कालें खंय म्हणी वच अर्जंट वचोंक काडल्यार फाटल्यानी एक बीग, मुखल्यांनी एक बीग, चावी काण हांगा दवर न्हू. बाये हांव इल्लें पेंटेक येता इते घरा कुशीन पळय. कालें माती पळोवची की 4 बिगां घाल्या उपरांत. ताच्या उपरांत ती तुमच्या घरा येवन तुमी तांच्या घरा वचून तांच्यो घरच्यो वस्तू थंयच दवरले कडेन तारल्या उपरांत तुमच्या घरच्यो वस्तू दवरले कडेन हारल्या उपरांत अळे समजणी आयली. आतां बागील ओपन दवरून येतात तुमी इल्लें पळया म्हणून. वैगी न्ही? समजणी मेळ्ळ्या उपरांत तशेंच पवित्र आत्म्याक आमी स्विकार करीत जाय जाल्यार मोगाच्या न्हू खरी समजणी ताच्या विशयांत आमी जोडून घेवंक जाय. त्या देखून पवित्र आत्मो सोर जाणवायचो भंडार जावन आसा. पवित्र आत्मो एक प्रेरक आत्मो जावन आसा. पवित्र आत्मो देवाची सकत जावन आसा. आनी पवित्र आत्म्याचें कार्य कालें तो आमकां पातकाची समजणी दिता. पातक कितें म्हणली समजणी तो दिता. जोआंचो वांचेल 16 अध्याय वळ 8. समजणी मात्र दिना, आमकां पातकातावन सुटका दिवचे बरी करता. सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयलें 2रें पत्र 3 अध्याय वळ 17. आनी मात्र न्ही, पवित्र आत्मो आमकां नवें जिवीत दिता. आमचें म्हणलें कालें आसा मोगाच्या भावान आनी भयणीन. ह्या संवसारांत आमचें म्हणलें कालें आसा. वैगी न्ही? मोजें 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 म्हणटा हांव.
खाल्या एक मूठ धूळ तुमच्या हातांत धरण ताचे गडा इसारा तूं कोण म्हूण. ती धूळ म्हणटा अब्बक्का राणी अंतो आसा, टिप्पू सुलतानी अंतो आसा, अलेक्झांडरी अंतो आसा. मैसूर रायाच्या काळार भांगार वाटेर विकताले काय ते भांगारी धुळेंत आसा. टिप्पू सुलतानाची कोयती ती धुळींत आसा. सबार रायांनी पसरले घोडे हस्ती त्यात धुळींत आसा. तर आमी केल्लें खाल्या. आज आमी सगळ्यां म्हणटा स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग, स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग. क्रिस्ती जिणी स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंगा वयर ना. तुम्ही कितल्या लाखांचे मोबायल हातांत घेतला तें स्टँडर्ड न्ही. तांतूं खालें उलयतात तें स्टँडर्ड. केदें व्हडलें घर बांदलां, 4 माळयो गे 5 माळयेचें घर बांदलां तें स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग न्ही. तांतूं कितल्या जाणांक तुमी स्वागत केलां तें इम्पॉर्टंट. केदें व्हडलें कारखान घेवन भोंवतात तें स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग न्ही. वाटेर येताना कोण म्हणी प्रायवंत गेल्यार ते कार रावन ये बा भितर आपयलां तें स्टँडर्ड ऑफ गिवींग. आमचें स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग न्ही, स्टँडर्ड ऑफ गिवींग. क्रिस्ती जिणी स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंगा वयर ना, स्टँडर्ड ऑफ गिवींग. दिवचार आसा, मोग दिवचार आसा, बोगसणें दिवचार आसा, सेवा दिवचार आसा, घेवच्यांत न्ही. प्रेज द लॉर्ड. दिवची बूद आमकां शिकोवचीत पवित्र आत्म्यान. त्या देखून आमचे तावन आमी कांय करूंक जायना पैगी न्ही. त्या देखून आयिल्लें पळय कोरोना. कोरोना कोंकणींत करूंक ना. देवान कालेंगी आमकां सांगलें करा करा म्हणून आमी करूंक ना. त्या देखून कोरोना. कितले पटी देवान सांगले रे आमकां करूंक मोन येवं ना. कोरोना हिंदीन दिसारा कोरोना आनी मुखार म्हणी करने. येदोळ करूं नायने, येदोळ करूं नायने आनी मुखार म्हणी करने. तुका सर्तेक घाल्लो तांदूळ कुशीच्या घरा दिने. तुवें नेसनांतलें कापड कुशीच्या कोणाक जाय पडल्यार दिने. कुछ कोरोना, कुछ कोरोना. कांयलें करने कालें करीजे तेंत करुणा. कन्नडाचें करुणा. तुवें करूंक ना तुजी जिणी तुळवंत कोरोना फाटीमुखार पळया कोरोना. इशिंदान वासा ना रोका ना राका. या पळय हे तीन अक्षरांचो शब्द देवान कसो कॉइन करून आमकां दिलो पळया. खंयच्या भाशेन दिसारल्यार एक मिनींग आसा. कोंकणींत करूंक ना येदोळ तुमी त्या देखून कोरोना धाडलें. कोरोना आयल्या उपरांत कुछ कोरोना. काय इल्लें करा न्ही बरें कालें करुणा इल्ला नरका. ह्या देखून मोगाच्यानो आमी जर देवाक पातयेता देवा थंय आमी रावल्या जाल्यार आमी फळ दिवचे व्यक्ती जायचे. कित्याक पवित्र आत्मा आयल्या उपरांत तो वगत बसना. ताची फळां आमकां तो दिता. पवित्र आत्म्याची फळां मोग, संतोष, समाधान, सोंसणीकाय, दयाळाय, बरेंपण, विश्वासपण, बळेपण, स्वादमन.
कोणाचेर पवित्र आत्मा आसा म्हूण सांगयत. एका दुवेन आवयक पळोवचें पवित्र आत्म्याचें कामगी ना, तें सादारण. कित्याक म्हळ्यार एकत्र रगत तें, कळ्ळें मू? एका दुवेन आवयक पळोवचें आसा पळय तें सामान्य, ताका पवित्र आत्मा जायचें म्हणना. एका सुणेन मांयक पळोवचें आहा पळय तें पवित्र आत्म्याचें काम. त्या देखून जर हांगा प्रायवंत आसात, प्रायवंत तुमी आसात, तुमचें सूण तुमकां बऱ्यान पळयता जाल्यार देवाक हजार हजार स्तुती करा. कित्याक म्हळ्यार तें तुमचें रगत न्ही, तें दुसरें रगत. तुमच्या रक्ता ओट्टूक एक जालां जाल्यार सामान रितीन एक जायना तें. एक जालां जाल्यार थंय पवित्र आत्मो आसा, तें समाधानाचो आत्मो आसा, बोगसणाचो आत्मो आसा, सोंसणिकायेचो आत्मो आसा म्हूण अर्थ. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून दैवीक आत्मोय आतां आसा, खोटो आत्मोय आसा. जेन्ना तुमी पवित्र आत्म्याच्या फळांनी भरनांत तुमची जिणी, खोटो आत्मो ताची फळां तुमच्या जिणयेंत भरता. कित्याक गलातकारांक बरयलें पत्र 5वो अध्याय 19-20 खोट्या आत्म्याचे फळां विशीं ते सांगतात. व्याभिचार, अनिश्कळपण, पोटसडेपण, बोंब्या पुजा, माट, झगडें, राग, स्वार्थ, मनभेद, हें सगळें खोट्या आत्म्याची फळां. तर आमी त्या पवित्र आत्म्याक स्विकार करीत जाय. तर ह्या पवित्र आत्म्याक स्विकार करीत जाय जाल्यार आमी कालें करीत जाय. त्या दीस टिचर बुई विशयंत पाठ करताली. खंयच्या विशयंत? बुई, बुई, भुमी. ते आमी ल्हान आसतना टिचर तें एक गोलाण शिकयताली न्ही, उडासाय. त्या दीस इस्कॉलांत आसलो एकच गोला. दिनेश मास्टरान येला ताच्या क्लासीक. हिका आतां गोला ना, बुईंच्या विशयंत पाठ करीत जाय. हिणें कालें केलें, दनपारां खावंक म्हूण एक चितुरली हाडली, बॅगांत हाडली. ही चितुरली हातांत काणी गेली, दोनी हातांत काणी गेली. मक्कळे ಇದು ಏನು? अली बत्तान हांव सोडलेलीं भुरगीं आहल्यार मागीर पाठ करूं जाताय. ಕಿತ್ತಳೆ ಅಲ್ಲ, ಇದು ಭೂಮಿ. ಏನು? ಭೂಮಿ. ಭೂಮಿ ದುಂಡಗಿದೆ, ಭೂಮಿ ದುಂಡಗಿದೆ. टीचर पाठ करनंत आली. लास्टाच्या बांकार बसलो उपराळी भुरगो. ताका भुमी विशयंत पाठ भितर वचो म्हणा. तो अशेंत पळोवन आलो, ही चितुरली गोडागी आंबटागे, गोडागी आंबटागे, गोडागी आंबटागे म्हणून. ही अर्द पाठ केली. तितलें जाताना येच्चेमान तिका आपयलें. ही चितुरली थंयत दवरली, गेली क्लासीन. वो भुरगो गेलो आनी चितुरले हात घालो आनी फाटल्या बांकार वचोन चितुरली खावलो. आंबोट म्हळ्यार आंबोट. थंय येच्चेमान खालें गाळी सवल्यो गी गोत्तुना. हिका चितुरलेचो उडासत गेला. खंय दवरला म्हूण हिकाय उडासना. हिणें चिंतलां येच्चेमाच्या टेबलार दवरला म्हूण, परत्यान वचोन हाडचें नाका म्हणून ही आयली. ಮಕ್ಕಳೇ, ನಾನು ಭೂಮಿ ಬಗ್ಗೆ ಪಾಠ ಮಾಡಿದ್ದೆ, ಎಷ್ಟು ಅರ್ಥ ಆಗಿದೆ ಅಂತ ಈಗ ಕೇಳ್ತೀನಿ. ನೀನು ನಿಲ್ಲು. ಭೂಮಿ ಹೇಗಿದೆ? ಕೋಣೆ ಕಲೆಯಾಗಿ ತಕತ್ತು ರವೈಲೆ. ಓ ಉಬೆ ರಾವನು ಮಾಡಲು, ಭೂಮಿ ತುಂಬ ಉಳಿಯಾಗಿದೆ. ಭೂಮಿ ತುಂಬ ಉಳಿಯಾಗಿದೆ. होय, पवित्र आत्म्याक आमी आमचे करून घेजे जाल्यार
आज आमची जिणी सबार रितीन पाड जाल्या तर आमी कसली तयाराई करी जाय त्या पवित्र आत्म्याक आमी स्वीकार करी जाय जाल्यार मोगाचनो आमी करी जाय जाल्ली तयाराई त्या पवित्र आत्म्याक आमी स्वीकार करी जाय जाल्यार आमचे थंय 5-6 आसोंक जाय कितली 6 5-6 पयलें संताप संताप ताप संताप म्हळ्यार आज ह्या देव तेंपलांत बसून त्या पवित्र आत्म्याच्या येण्या पासत आमी मागता आसतना आमी इल्ली आमची फाटली जिणी व्हरोन पळय जाय फाटल्या जिणयेंत आमी केल्ल्या पातकाक आमी दूख पावस जाय वय येदोळ म्हणसर हांवें देवाच्या उतरा प्रमाणे म्हजी जिणी हांव जियोंक ना संताप आमी दूख भोगोवंक आसा आदलें जिवीत म्हजें हांवें गाळी शिरापा सोवें तें पाड केलां कोणना व्याभिचाराची जिणी हांव जियेलां कोणना रागान हांव जियेलां कोणना देवाक हांव दुरसालां कोणना देवाचें तेंप्ल जावन आसचें म्हजी कूड हांवें बिडी सिगरेट पियोणें आनी तिचीं कामां आमी केल्यांत जावंक पुरो संताप आमी आमच्या आदल्या जिणयेक दूख भोगसय जर तुमचे मुखार वांजेलाच्या एका व्यक्तीक हांवें दवरचें जाल्यार पेद्रूक हांवें तुमचे मुखार दवरयत 3 वर्सां जेजू सांगात रावुल्लो हर एका गडितांत पेद्रूक जेजून ताच्या सांगातच आपोवन व्हेल्लें वैगी लाजराक जिवंत उठयतनाय जेजू पेद्रू थंय आसलो यायराच्या दुवेक गूण करतनाय पेद्रू थंय आसलो 12 वर्सांत हांव व्याभिचार रक्तस्रावाच्या पिडेंत वळवळच्या त्याच स्त्रियेन जेजू कापडतनाय पेद्रू जेजू सांगातच आसलो बार्तिमेयाक गूण करतनाय जेजू सांगाता पेद्रू आसलो 38 वर्सां तळ्याच्या देगेर पडून आसच्या आर मारल्या त्या व्यक्तीक गूण करतनाय पेद्रू ताच्या सांगाता आसलो हर एक असर हें करतनाय पेद्रू जेजू सांगाता आसलो जाल्यार पेद्रू जेजूक नेगार करता दोग व्यक्ती नेगार करतात कोण पुरा जुदासी जेजूक विकृत करता पेद्रूय नेगार करता पूण जुदास दूख भोगना ताणें केल्ल्या कामाक दूख भोगना पूण मोगाचनो 3 पटी जेजूक इन्कार केल्या उपरांत पेद्रू जेजूचे मुखामळ पळयता गळगळ्यान तो रडलो म्हणून वांजेलाची उतरां आमकां सांगतात म्हळ्यार गळगळ्यान रडलो म्हळ्यार ताणें फाटल्या जिवितांत केल्ल्या कामाक तो रडलो आमी कोणी परफेक्ट न्हय ह्या संवसारांत परफेक्ट आहा हां ना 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 आतां तुमकां कोणाक म्हणी परफेक्ट घोव मेळ्ळाय मा ना न्ही ना ना तुमकां परफेक्ट बायल मेळ्ळें ना म्हण नाकात फाल्यां सकाळीं मागीर आतां ना म्हणशात फाल्यां सकाळीं घरा वचोचें उगवत रावा कित्याक म्हळ्यार अळे तुमकां विचारल्या परफेक्ट ना म्हणल्याक ते वगत रावले हांवें तांकां विचारतना म्हळ्यार तूं ना म्हणू तुज्या सोंडाक हें मेळ्ळें तूं ओडलें आनी प्रेज द लॉर्ड कुठलें पळोवन जालें गोवा खुशीन कालें म्हणटाय तकली हालयताय की न्ही अशेंत म्हणो वय म्हणो प्रेज द लॉर्ड ना ना कोणाक ह्या संवसारांत परफेक्ट घोव परफेक्ट बायल मेळोंक ना खाजर जाल्या उपरांत थोड्यांनी परफेक्ट केलां तें करेक्ट दाडावन बडोवन ते पयलो सामान आतलो पात्र आतां सामान आयला प्रेज द लॉर्ड कित्याक म्हळ्यार आमकां मेळचें तें रॉ मटेरियल
कच्च्या वस्तू म्हणटात पळय मागीर आमींत कोयती गी सुरी गी आमींत करीचे मागीर दडावन परफेक्ट मेळना तशें आमी मुणीसी खंयचेय आमी एकलेय परफेक्ट ना आमकां परफेक्ट आमी जायचे जाल्यार पवित्र आत्म्याची गरज आमकां गरजेची त्या देखून त्या पवित्र आत्म्याक आमी स्विकार करीत जायत जाल्यार आमच्या फाटल्या जिविताचेर एक नदर घालीत जाय हें पयलें संताप फाटल्या जिणयेक रडा फाटले जिणयेक दूख भोगा सेकंड समर्पण हांगा समर्पण म्हळ्यार संबंध तुजो आनी देवाचो संबंध कसो आसा हाय बाय गी हाय बाय आतां आयतारा मिसाक येतात मिसाक गेटीतावन येतना हाय सेले मिसाक आयले आं वय मिसाक आयले मोतीन चिंता मागीर शिमिस्त्रेक आयले म्हूण चिंताय गी ते एक विचारचें मिसाक आयले गी म्हूण दुसरें कोणी आल्यार उलयचें म्हूण न्ही बेश्टें एक लोकां मुखार एक आयले गी म्हूण पप्पा जालें हें हाय बाय ताकाय कांय ना तुमकांय कांय ना ताणी गुड मॉर्निंग म्हळें तुमी गुड मॉर्निंग म्हळें ती तिच्या वाटेक गेली तुमी पिशीन आयल्या इतलेंच आमी आयतारा मिसाक येता हाय जेजू कसो आय आरामाय न्ही आं भितर तूं बसो खंय वचनाका मुखल्यान मार्गान वेहिकलां येतात मागीर चटणी जायची बाय नेक्स्ट आयतारा येता हाय बाय सेकंड संबंध हॉटेल गिरायकी संबंध हॉटेल गिरायकी हे ल्हान ल्हान आमच्या गांवांत ते पेटेचे होटले ल्हान ल्हान गुडचुलां हॉटेल आसात पळय थंय एक पेपार दवरतात पेपार दवरतात ते बायल मनशां वचनात हे दादले मनीस गेल्ले आपळे एक हाफ टी खाणी घेवन बसले कशें काय सिद्धरामय्या वयर पडत गी ना बा हे पटी बारी टप्पा ताणी तें केल्लें समाना तें अशें करीत जाल्लें पाप आका देवयचे आकात तूं करून सोडीचे ती आमच्या घरची विशय कांय उलयना किंवा सिद्धरामय्यान कालें केलें युडिरप्पन कालें केलें मोदीन कालें केलें ताणें कालें केलें एंत वैगी आं हांगा येवन म्हजो आनी जेजूचो संबंध दिंब्यार पडले हांव जेजू म्हज्या घोवाक एक समाक रायते आनी तो समाज जाल्यार पुरो समाज जाल्ले बरींत दुसऱ्यांची तूं दुरान सांगची न्ही आसतना म्हाका सामा कर म्हूण आमी म्हणटा हांवें ना हें दुसरो संबंध तिसरो संबंध धाकटेर पेशंटाचो संबंध तुमकां धाकटेराचो उडास केदाळा येवचो आं शेळ ताप आयल्यार मात्र न्ही नातल्यार आराम डाक्टराच्या सोपाक वचून आज कशें पेशंट आयल्यात की आराम आय गी तूं विचारलां तुमी ना तशेंच कांय पुणी सोडवणें जालें देवा पाव ये बा येसू देवा बा येन्नात्मके बा हुशार नातलेळार मात आराम आसा आज नाका गो मिसाक येवच्या आयतारा मिसा पदराब दावाना आराम आल्याळा आं कोण म्हणी मावशी बाप्पू आयलो आज तेर्स ल्हान करया न्ही आमरी मात्र पुरो गो सदांय म्हणटा न्ही आमी नाका आमोरी नाका मोगाळ पुत्र सोवें म्हणून निदा प्रेज द लॉर्ड हां धाकटेर गिरायकीचो संबंध पेशंट संबंध तर आमचें समर्पण तें परिपूर्ण समर्पण जालां जाल्यार म्हजो आनी जेजूचो संबंध दाखवाल आनी पांटो आसले बरें आसूंक जाय
दाखवालीक सोडून पांटो जीव उरना, दाखवालीतान तो सपरेट जालो जाल्यार तो सुकोन येता. म्हजो आनी जेजूचो संबंध त्या परी आसूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. त्या देखून म्हजो संबंध मागण्या मुखांतर व्यक्त जाता, मागण्या मुखांतर व्यक्त जाता. त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, मागण्याक एक वेळ मनात करून दवरा तुमच्या जिणयेंत. परत्यान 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 सांगता, हरी एकाकी एक टायम आसा तुमचे कडेन. न्हिदोंक एक टायम आसा, वैगी न्ही? रांदूंक एक टायम आसा, वैगी न्ही? आनी खावंकी एक टायम आसा, वैगी न्ही? न्हावंकूय एक टायम आसा. देवाचो टायम खंयचो तुमच्या घरा? आतां तुमच्या फिरगजेंत आयताराचे मीस केदाळ आसता. कितल्या वरार? 8 वरार. 7:30. थोडे 8. आतां कालेंगरचे 7:30 म्हणचे तांकां. तांचे 3 काणी घेवन दीत, ग्लाडाय नाका. तांच्या फिरगजेंत 8 वरां जाल्यार 8 वरार तर करून दी. तुमच्या 7:30 7:30 जाया. न्ही न्ही, 7:30 वराक तर करा म्हण मीस. आतां पाद्राबो ह्या हप्त्यांत लोक येवचो इल्लो वेळ जालो, त्या देखून मीस 8 वरांक आसतले म्हणटाय. ना, ते 7:30 आसता मू. लोक येवन दी, येनासतना रावून दी. तशेंच तुमच्या घरा एक खरें समर्पण तुमी जेजूक करतात जाल्यार एक टायम फिक्स करा न्ही. जेजूचो टायम म्हूण फिक्स करा न्ही. 8 तावन 8:30, 8 तावन 15 मिनटां ते देवाचो टायम. तो देवाकच दी जाय. ते कितलो तुमचो काम आसूं दी. 8 जाली म्हणटा आसतना तुमी तर तुमच्या आल्तारी मुखार येवन पावल्यात जाल्यार तें खरें समर्पण. आज 8 वरार आज मास इल्लें उकडोवंक ना, त्या देखून 8:30 करया तेर्स. काल बाप्पू आयलो, त्या देखून आज तेर्स ना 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 ना. एक फिक्स टायम दवरा, एक फिक्स टायम दवरा. तें खरें समर्पण. आफ्रिकांत आमचे बरी इगोर जोनांत काय आफ्रिकांत थंय अप्रूप हळ्ळेक पदरा बायल्यार तक्षण बौतिज्म दितात तांकां. व्हडांक बौतिज्म दिवन मागणें करूंक सांगतात. ते मागीर गेल्ले पदराब येवचे आनी 1 वर्सा उपरांत तांकां कालें करतात म्हळ्यार इगोर जोनांत तुवें सदांय मागणें करीत जाय म्हणून एक रूख दाखयतात. काय ह्या रुखा मुळांत तुवें मागणें करीत जाय. राणांत मद्या राणांत एक रूख दाखयतात. ह्या रुखा मुळांत तुवें मागणें करीत जाय. 1 वर्स सोडून आयल्या उपरांत तो पाद्राबो ताचे कडेन विचारना तूं मागणें केलां गी ना गी म्हण. ताका करेक्ट कळटा ताणें मागणें केलां गी ना गी म्हण. कशें? तर ताणें मागणें केलां जाल्यार ती वाट जरता. वैगी न्ही? राणांत सदांय तो चलोवन गेला जाल्यार ती वाट जरता. आनी त्या रुखा मुळांत आपळे वो इतलो जाग्यांत कांय एक थंडी येना. कित्याक म्हळ्यार ताणें बसून मागणें केलां जाल्यार. तशेंच तुमी सदांय मागणें केल्यार तुमच्या आध्यात्मीक जिणयेची वाट आपळे सगळ्यांकी सारकी दिसता. ना अप्रूप अमासेक एक पटी पुणवेक एक पटी मागणें केलां जाल्यार आपळे तांतू लजेच्यो कांट्यो मेळच्यो. कोण कोण तुमचे कडेन येता गे तांकां तोपचेंत काम तुमचें. समर्पण जावं दी. दुसऱ्यांचा आमी पवित्रात्म्याक स्वीकार करता जाल्यार आमची जिणी आध्यात्मीक रितीन आमी समर्पण करून दिवंक आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. तिसरें संदान, राजी संदान. हांव एक फावटी सांगता आमच्या कोंकणींत
फेमस स्लोगन खंयचें गोत्ताय हांव सोडना हांव सोडना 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 लास्टाक मेळची सोडना मात्र नारळ कोण खाता गी गोत्तू ना आमी सोडना काण घेवन बाणाक घालनंत बसया सोडना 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 राजी जावचें संवयत ना पूण मोगाच्यान उडास दवरा थोड्यो संगती चड तेंप दवरूंक जायना सोंड सोडी जाय थोड्यो संगती सोंड सोडी जाय आतां कलमाडी इगर्ज बारी बरी आसा हांगा व्हडलीं फॅनां घाल्यांत बरें वारें वाळटा म्हणून सोडना हांव सोडना म्हळ्यार 6 वरांक पवितंबाचे सुवातेक हांव येता देवाच्या घरा येता कित्याक हांव सोडना म्हणून दोगीचे दीस बोटलींत उड्डां काडला तुमी पळय मो पियोन हांव सोडना म्हळ्यार पियेल्लें उदक 4 घंट्यांनी सोडी जाय ना जाल्यार पाय मोठे जावंक सुरू जाता सोंड सोडी जाय धरून काण घेवंक ना पदराबान 2 पटी सांगलें जेवून येनाटली जेवा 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 म्हणून भारी बरें रांदल्लें खावन घरा वचून खाल खाल माडी जेवल्लें हांव सोडना तूं सोडना जाल्यार एकत तुजो घोव तुका सोडून येता नाजाल्यार भुरगीं सोडून येतात खाल्लें खाण 24 घंट्या भितर सोडी जाय नाजाल्यार दुसरीं सोडून तुमकां येतात तशेंच राग द्वेष सूर्य बुडचे पयलें सोंड सोडी जाय 24 घंटे येनान ताका तशें जाल्यार मात्र पवित्रोत्म तुमचे थंय वस्ती करता नाराजी संदान हांव जायना म्हळ्यार पवित्र आत्म्याक स्विकार करूंक तुमी तयार जावनात म्हूण अर्थ संदान तिसरें संदान बोक्सणें कितले पटी बोक्सूंचें कितले पटी बोक्सूंचें 7च्या कितले पटी जाता ते 7च्या 70 पटी म्हळ्यार कितले पटी जाता कितले 4490 आतां पेद्रून येवन जेजू लागीं विचारलें सोम्या म्हजो भावान चूक केल्यार 7 पटी बोक्सिल्यार पुरो गी म्हणून जेजून काले म्हळें 7च्या 70 पटी म्हळ्यार ताका जेजूक सांगताले न्ही एक कंटिन्युअस बोक्सून तूं वच म्हण कित्याक 7च्या 70 पटी म्हळें तशें जाल्यार 7च्या 70 पटी बोक्सूंचें म्हळ्यार कितले पटी बोक्सूंचें एक पेपर काणी घे घरा वचून 7 70 पटी बरया ताच्या उपरांत स्थानां घाला बिडी 10 10,000 10,000 ಲಕ್ಷ 10 ಲಕ್ಷ ಕೋಟಿ 10 ಕೋಟಿ ಬಿಲಿಯ 10 ಬಿಲಿಯ ಮಿಲಿಯ 10 ಮಿಲಿಯ ಟ್ರಿಲಿಯ 10 ಟ್ರಿಲಿಯ ಚೌಲಿಯ 10 ಚೌಲಿಯ पंचलिया 10 पंच आनी म्हाका येना मुखार आतां तितल्याक स्थानां घाल्यार 15 मात्र जालें उरले कितले उरले
वैगी नाही तितले पटी बोगसूंक तूं उरताय मा हां नाने तुका एक गीत गायतात गिनांत खंयचें तें जाणा हांव आसा एकरा ताका म्हणटा सरगारा वैगी आनी तितले पटी ताका बोगसूंक तो उरताय ना तुमी काले म्हणटात सासना सोविशेव सर्वेस्पोरा ताका तें दामून सांगतात प्रेज द लॉर्ड त्या देखून 7/70 पटे म्हळ्यार लॅक करूंक आमच्यान साध्य ना तितले पटी आमी बोगसूंक आसा सोंडी जय त्या देखून संदान तें पवित्र आत्म्याचें देणें चवथें मोगाशनो सन्मार्ग नवें जिवीत पवित्र आत्म्याचें चवथें मार्ग आमी स्विकार करीत जाय जाल्यार पवित्र आत्म्याक काण घेवन वगत बसोवंक जायना तो कार्याक देंवतात जंय एका व्यक्ती थंय पवित्र आत्मो आसा ताका वगत बसोवंक जाय आमी सबार पडी थोड्यांक सांगता ताका काल पिशें लागलां गी म्हणून आंगार पडले बरी पुरा जाणांक कालें हें करूंक येता न्ही पळय पवित्र आत्मा आयला म्हळ्यार एका रितीचे पिशें लागले बरींत चेडवांचे पिशें न्ही पवित्र आत्म्याचे पिशें लागून या दुडवाचे पिशें न्ही पवित्र आत्म्याचे पिशें लागल्यार कांय जायना त्या देखून पवित्र आत्मो आयला जाल्यार तो आमकां नव्या वाटेक व्हरून पायता आमची पोरणी जिणींत बदलता त्या देखून मोगाशानो सबार जण ह्या कॅरिझमॅटीक रितीर ह्या रितीरेक गेल्या उपरांत आपळया थोडे पटी बदलल्यात तुमकां डावट येता वो पयलेंचो व्यक्तीत गी कलें बदलला न्ही पयलीं कितलो पियेतालो ते पोर रितीरेक गेल्या उपरांत कांय ना कांय कले गालाटो जातालो आतां उंदरा बरी जावन गेला म्हणटा वगीना त्या व्यक्तीच्या बळान न्हय पवित्र आत्मा ताचेर आयिल्ल्यान त्या देखून देवाक असाध्य जाल्लें कितेंच ना त्या देखून आमी चिंचे नाका म्हज्यान साध्य ना म्हज्यान हें करूंक जायना तुज्यान करूंक जायना वय देवाक असाध्य जाल्लें कितेंच ना त्या देखून ताका तुवें वेलकम करीत जाय तुज्या जिणये भितर कित्याक म्हळ्यार पळया जक्केवसाक आमी पळयलें पातकी म्हणून ताका ओलायिल्लें पूण जेजू म्हणटा हांव आज तुज्या घरा येवंक अत्रेकता जेन्ना जेजू ताच्या घरा आयलो जेजू कांय म्हणी उलयलोय ना थोडे पटी तुमी घरा आपळे न्यांगे करच्या बदलाक वगत रावल्यार तूं बारी बरें तुमी उलयल्यार कांय जायना आतांच्या भुरग्यांक आनी आतांच्या गोवांक न्ही गोवाक ताका कितलें उलयल्यार तितलेंच आनी तुमी ताका कितलें उलयल्यार ती काणां घालना कित्याक म्हळ्यार पयलें काणां घालतालीं आतां गोव उलोवन सुरू करतना 2 गुडद्यो हांगा घालतात तो उलोवन आसले बरेंत ही कच्चा बादाम म्हणून सामा उलोवन शेजारा घरा वचून सांगता आज बायलेक साम्मा जडपिली म्हणून एक शब्दी भितर वचोन गेल्लें कच्चा बादाम मात्र भितर त्या देखून आमी थोडे पटी जोर बोमारच्या बदलाक पळय मौन रावल्यार तूं बरें मौनाक हें आसा म्हज्या जिणयेन जाल्लें एक गडीत सांगता सिमनेरींत आसतना बेंगळूर सिमनेरींत आसले आमी कोडयाळचे 4 जण आमचे कडेन कोडयाळच्यो कोयत्यो बऱ्यो कोयत्यो येयल्ल्यो आमी ते म्हळ्यार दनपारां आमकां न्हिदची संवय नासली
आमी तोटांत काम करून घेताले आमच्या रेक्टराक बारीकशी आमकां पळयल्यार आमी दनपराचे काल्या दुसऱ्यात त्या वेळा पणस आनी पुर्रा पिकल्ले मेळटात की आमी थंयच बसून खाताले एक रावंड थंयच जातालो की काम जातालें एक दीस हांवें कालें केलें एक व्हडलो पणस कातरून दवरलो बोल्यांत कातरून दवरलो 3 दिसांनी पिकलो परमळे येतालो दनपारांत सांगलें इल्ले इल्ले जेवार रे पणस पिकला म्हळें दनपारा गेले आमी हांवें कुडके केलें शेडांक कातरून बोल्यांत बसून खावन आल्लें हांव आनी एक लास्ट असो गोरो खाताना आमचो रेक्टर आहा पळय फुटबॉल ग्रावंडांत रावून पळयते आसा तो लास्ट असो गोरो खाल्लो पळय अंगत्त शिरकचे की सकला वचोना हांवें तें सडन पळयलें की पळयले क्षण हांवें सांगलें हाड रे पाद्राबान पळयलें रे मूग जालें आमच्यांनी आतां वचून स्वारी म्हणया सायबा एक जण ओपोवना ताणें पळयलें जाल्यार आमकां आपयतो तो वैगिनी वगत येताय तूं बेश्टें आंगार वोण काणे नाका मागीर नाका हें सोर उरल्याक बें आसतात न्ही आमी 4 वरांक च्या पिवंक गेले हांव रेक्टर थंयता हांवें लो पळयलें म्हाकात पळयल्लें बरें दिसता हांवें ताचे कडेन सांगलें हाड रे म्हाकात पळयता रे तो हे वगत राव रे तो थंय च्या पियेते आसा तूं कात पळयता म्हाका गोरो अंगात आसा कांय उलोवना आनी आतां गेम्साक गेल्या कालें खेळ्ळां कालें सोडलां म्हणून म्हाकात गोतूना नांव ना येयलो गोरो अंगात ते पूण रेक्टरान एक शब्दी काडूना गेलो सांजेर जेवण जाल्या उपरांत पळय आपयता जाल्यार आपोवन जेवतना लो पळयलें परत्यान म्हाकात पळयलें बरें दिसता हात पांय पुरो काम कालें करचेर यारे एक स्वारी म्हणच्यान कालें आसा आमी पणस केलो म्हणया ना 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 येवचें ना मागीर आमकां बे हांवें कालें केलें तांकां 4 जाणांक आपयलें आळे सायबा आतां मोदेगत तुमकां आपयल्यार तुमी एक स्टोरी सांगोन हांव शिरकोन पडल्यार आतां एकच स्टोरी 4 जाणांची एकच स्टोरी पणस खंय आसलो बोरवेलाचो रुखासो बोरवेलाकडच्या रुखासो म्हूण सांगचें म्हळ्यार त्या रुखासो कोणी खाय नाटले ते पडून तेचे आले कुसोन ते म्हळ्यार सूख इल्लीशी उणी जाता म्हणून मागीर काडुल्लो न्हय पडुल्लो कुसुल्लो चारच घरे आसले म्हणचे राती आपोवना म्हाका धैर्य सुकलें आतां आमी वचून पळयल्या उपरांत ना म्हणूंक जायना न्ही हांवें म्हळें हांव ब्रेकफास्ट जाल्ले क्षण हांव रेक्टराच्या रुमाक येता हांव सॉरी म्हणटा म्हळें हांव भायर सरलो न्ही तूं उरले पूर आयले गोरो थंयता गेलो भितर गेलो फादर येस वाय म्हणालो फादर yesterday father we ate jackfruit father it was rotten father म्हळें ताका कालें म्हणून अर्थ जावना पाद्राबा कालें पणस कालो गे गोड आसलो गे गो म्हणालो म्हाका एकच बडी तकली गुल्ले बरें जाली गो म्हणटाना वेर फादर म्हळें गोट युअर रूम म्हणालो पणस काल्ल्याक हांगा येवन सांगाचें गे म्हणालो जायत फादर म्हळें रेक्टराच्या रुमांत हांव पाय दवरला मात रायते हांगा आल्लो गोरो पुसुक्क म्हूण सकला देवचे की सत्त सांगता रेक्टरान खंय पुणी त्या दीस गाळी सोवले जाल्यार आनी 4 पणस कातरून घालता आसलो त्या दीस तावन एक पणसाक हात घालूंक वचोना 2 वर्सां थंय आसलो म्हाका कित्याक म्हळ्यार ताणें गाळी सोमच्या की ताचें मावनून ता पळय 1.5 दीस गोरो आंगात शिरकोल्लो म्हाका तशेंच आहा पळय तुमच्या जिणयेन ती व्हडलो शब्द करच्या बदलाक थोडे फावटी मौनपणान रावल्यारच मोल चड त्या देखून नवी जिणी नव्या जिणयेक पवित्र आत्मा तुमकां प्रेरण दिता त्या देखून पवित्र आत्मा
तुमच्या भितर आयल्या उपरांत तुमकां वगत बसोंक सोडना, तुमकां नव्या जिविताक वाट दाखयता. 5वें संभ्रम. 5वें संभ्रम. फळ तुमकां पळोवंक मेळटात. त्या देखून पवित्र आत्मो तुमचेर आयलो तर तो फळां दितात. त्या देखून हे 5-6 आमच्या जिणयेंत आमी आमची काणी घेवंक प्रयत्न करया. ताच्या उपरांत आमी पवित्र आत्म्याक मागया. जें कितें आमी सोडूंक आसा तें सोडना जाल्यार जायना. त्या देखून हांवें म्हळें जेजू मावून रावलो म्हणून जकेवासाच्या घरात मावून रावलो. त्या दाडा जकेवासाक कळ्ळें म्हजी जिणी फुल्ल जाल्या, हांवें कितेंय डिलीट करीत जाय. आतां पवित्र आत्मो तुमचे भितर येजे जाल्यार तुमी केल्लीं थोडीं प्लॅनां आसात पळया ती डिलीट करीत जाय. तुमची प्लॅनां डिलीट करा. तुमचे मारोग म्हजे मारोग न्हय, तुमच्यो आलोचनो म्हज्यो आलोचनो न्हय म्हणटा इसाया प्रवाद्याच्या ग्रंथांत. त्या देखून तुमी आलोचन केल्ल्यो रिती आसात पळय ते डिलीट करून उडया. कित्याक म्हळ्यार जकेवासो भायर भितर गेलो, जेजू उलोवंक ना, वगोत बसलो. जेजू आतां मौनपणार म्हणटा जकेवा तुवें तुज्या घरा भितर मात्र म्हाका वेलकम केलें, तुजे जिणये भितर म्हाका वेलकम करूंक नाय तुवें. आतां तुवें थोड्यो वस्तू डिलीट करत जाय. त्या दाडा जकेवास म्हणटा हांवें कोणाक मोस केला गी तांकां 4 वांट्यांनी हांव दितां. ताणें डिलीट केलें. त्या दाडा जेजून म्हळें आज ह्या घराक शांती लाभली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तर तुमी कितेंगी एक डिलीट करूंक आसा तुमच्या जिणयेंत तें डिलीट केलें जाल्यार आज सकाळीं फाल्यां सकाळीं आनी अर्दो घंटो आसा फाल्यां जावंक. फाल्यां सकाळीं जेजू म्हणटलो तुमचें नांव काण म्हणटलो आज आका शांती मेळ्ळी, आज हाच्या जिणयेंत पवित्र आत्मो मेळ्ळो. तर पवित्र आत्मो घेवंक खंयची अडखळ तुज्या जिणयेंत आसा, कितें तें डिलीट करीत जाय तुवें. कोणेंय सांगचें म्हणना तुका, कोणेंय सांगचें म्हणना. त्यात पवित्र आत्म्यान तुज्या मोतीक आतां घालां तेंत डिलीट कर. पवित्र आत्मा आपापींत तुज्या जिणयेंत येवन वस्ती करतलो. तो सताचो आत्मो तुजे थंय आयल्या उपरांत तुका वगत बसोंक तो सोडिना, तुका सताच्या कुशीन वाट दाखयता. दोळे आमचे दामपिया दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया. जेजूक ताच्या जिणयेंत स्वागत करीत जाय जाल्यार जकेवासान ताची आस्त बदीक ताणें डिलीट केलें. सांत पावलान जेजूक स्वागत करीत जाय जाल्यार ताचो अहंकार ताणें सांडलो, ताचो द्वेश ताणें सांडलो. आज तोच जेजू तुज्या काळजाच्या दारार रावून बडयते आसा. म्हज्या पुता म्हज्या तुवें आज तुज्या काळजांत येवन वस्ती करूंक हांव आशेतां. तुवें दार उक्तें करून दिलें जाल्यार हांव भितर येवन रावतां. दार उक्तें करून दिवचें म्हजें आनी तुजें काम. तर आज जेजू तुज्या घरा तुज्या जिणयेंत येवंक आशेता जाल्यार खंयच्या रितीन तुजी जिणी फुल जाल्या, खंयच्या नाका जाल्ल्यो वस्तू तुवें तुज्या जिणयेंत भरून दवरल्याय. जेजूक जागो आसा गे तुज्या जिणयेंत. पवित्र आत्म्याक तुज्या जिणयेंत जागो आसा गे. तर त्यो संगत्यो तुवें आज डिलीट केल्यो जाल्यार जेजू खंडीत जावनी ताच्या पवित्र आत्म्याक तुजे थंय धाडटा. पवित्र आत्म्या ये आमचे मदें जें कितें तुज्या येण्याक अडखळ जावन आसा तें म्हज्या जिणयेंतल्यान काडून उडोवंक. जावंक पुरो वायट चिंतना, वायट करण्यो, हांवें दवरलो राग, मोसोर, हगे, द्वेश,
जर पवित्र आत्म्या तुका स्वागत करूंक अडखळ जाता जाल्यार ते सांडूंक म्हाका कृपा दी, बळ दी. तुज्या सक्तीन म्हाका भर पवित्र आत्म्या. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाळ पवित्र आत्म्या देवोनु ये देवा वेगीनच ये देवा आमच्या काळजांत ये. देवोनु ये देवा वेगीनच ये देवा आमच्या काळजांत ये. सिनाई पर्वताचे देवोनु तूं आयलोय. सिनाई पर्वताचे देवोनु तूं आयलोय. आमची तान बागोंक ये देवा आमच्या काळजांत ये. हालेलुया. आमची तान बागोंक ये देवा आमच्या काळजांत ये. पवित्र आत्म्या मोगाळ पवित्र आत्म्या देवोनु ये देवा वेगीनच ये देवा आमच्या काळजांत ये. देवोनु ये देवा वेगीनच ये देवा आमच्या काळजांत ये. आमच्या हात आमी सक्रामेंतांत असल्या ओंड्या रुपारासच्या जेजूच्या मुखार आमी उबारया. एक घडी भरून मावून पुनी देवाक आमी अर्घां दिवया. देवान आमच्या जिवितांत साबार उपकारां केल्यान समया तुका अर्घां. आयच्या दिसा उस्वास म्हाका तुवें दिवन तुवें म्हाका हांगासर आपूण हाडलां त्या देखून तुका अर्घां जेजू, होगळाप जेजू, अरदान जेजू, मैमान जेजू. म्हजें कुटाम तूं चलून व्हरताय त्या देखून तुका आमी अर्घां दिवन गायता गीत समया. जेजू पदवेदार तासो अधिकार सगळ्या संवसारार सदांच सर्वदा. दर्यो गाजवता सूर्यो लासवता तारा लारांनी ताची महिमा. ह्या गितांद्वारे देवाक आमी अर्घां दिवया. उबी आमी रावया. हात आमी देवाच्या मुखार ताळयो पेटोवन ताका आमी ह्या कांतरादारी देवाक आमी अर्घां आमी दिवया. पदवी
हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ह्या राती आमी हांगासर सांगाता जमल्या जेजूक आमी अर्गां दिवंक सक्रामेंतान उंड्याच्या रुपार आसच्या जेजूक आमी अर्गां दिवया. आमच्या जिवितांत केल्ल्या सबार उपकारांक आमी गायनाद्वारे देवाक आमी अर्गां दिली. पवित्र पुस्तक म्हणटा रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 10 वळू 9. जर तर तुमचे लागीं बायबल आसल्यार सगळ्यांनी उक्तें करचें. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 10 वळू 9. रोम chapter 10 verses 9. जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुज्या काळजान तूं सतमनशी जाल्यार तुका सोडवून मेळटली. प्रेज द लॉर्ड. सांगात आमी सांगया रोम, सांगया रोम chapter 10 verse 9. जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हूण तुज्या काळजान तूं सतमानशी जाल्यार तुका सोडवून मेळटली. परत आमी सांगया जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसरशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हूण तुज्या काळजान तूं सतमानशी जाल्यार तुका सोडवून मेळटली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आतां आमी जेजू पदवेदार म्हणल्यार गायनाद्वारे देवाक आमी उसारलें, देवाक आमी उसारलें, आमच्या वंटांनी आमी उसारलें. त्या देखून देवाक आमी परत आमी आभारी जावन आसा. कित्याक ही रात ताणें आमकां दिल्या ताची सांगाता करसूंक. सबार लोकांक आयचो दीस पळोवंक मेळ्ळा की ना गे, पूण ही रात ह्यो दीस आमी काम करून येवन हांगासर देवान आमकां आपूण हाडला. त्या देखून देवाक आमी अर्गां दिवंक आसा. सुमया जेजू आयची मांडावळ तुवें आमकां सर हांगासर तुज्या हातांत तुका समर्पिता. सुमया तुवें आमकां हांगासर आपयल्याक तुका आमी अर्गां दिता. तुवें म्हळाय सुमया मागा तुमी घेतल्यात. ह्या घडी आमी हांगासर सर्वां तुजे मुखार उबय आसा. आमच्या काळजांत हांव तुजे कडेन आमी मागता. वो तूं तुजी दाराळ आशिर्वादां आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर तुजे सकत देवून येवन दी. सुमया धाड तुज्या पवित्र आत्म्याक आम्हा सर्वांचेर. तुज्या मोगान, तुज्या काकुळटीन आमकां तूं भर सुमया. परत आमी हरसून गावया. सुमया तुका हरसून गावया. ह्या उतरांद्वारे तुका आमी परत आमी हरसूंक आशेता. आमी तुका अरदान करूंक आशेता. आमी तुका स्तुती गावंक आशेता. ह्या गितांद्वारे परत आमी देवाक अर्गां दिवया. उतरांनी आनी ताळयो पेटोवन तशेंच देवाक गितां गायनांनी देवाच्या मुखार देवाक आमी अर्गां दिवया. गावया गीत हरसून गावया, हरसून गावया. सोम्याक आमच्या हरसून गावया. ताळयो पेटया, ताळयो पेटया. सोम्याक आमच्या उल्हासूया. सगळ्यांक येता हें कांतार. हरसून गावया, हरसून गावया. सोम्याक आमच्या हरसून गावया. ताळयो पेटया, ताळयो पेटया. जेजूक आमच्या उल्हासूया. पयलीं हांव तुमकां शिकयता, उपरांत आमी सांगता गावया. हरसून गावया, हरसून गावया. सोम्याक आमच्या हरसून गावया. ताळयो पेटया, ताळयो पेटया. जेजूक आमच्या उल्हासूया. अर्गां तुका देवा बापाक, अर्गां तुका जेजू क्रिस्ताक, अर्गां तुका पवित्र आत्म्याक, अर्गां तुका त्रिएक देवाक. सांगता आमी एक पटी हांव गायता, तुमकां शिकयता, उपरांत आमी सांगता. व्हडा ताळयान देवाच्या मुखार आमी उबी आसता आसतना ताका संतोशान आमी ह्या गितांद्वारे गायनांनी व्हडा ताळयान ताच्या मुखार आमी ताका स्तुती अरदान करया.
पेट्या ताळयो पेट्या सोम्याक आमच्या उल्हासूया सांगता हर्सून गावया सोम्याक आमच्या हर्सून गावया ताळयो पेट्या जेजू आमच्या उल्हासूया हर्सून गावया सोम्याक आमच्या हर्सून गावया ताळयो पेट्या जेजू आमच्या उल्हासूया अर्गां तुका देवा बापा अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता अर्गां तुका पवित्रत्म्या अर्गां तुका त्रिएक देवा अर्गां तुका देवा बापा अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता अर्गां तुका पवित्रत्म्या अर्गां तुका त्रिएक देवा साकून पळे सोम्याची गोडसाण साकून पळे चिंतून पळे सोम्याची काकूळ तूं चिंतून पळे साकून पळे सोम्याची गोडसाण साकून पळे चिंतून पळे सोम्याची काकूळ चिंतून पळे साकून पळे सोम्याची गोडसाण साकून पळे चिंतून पळे सोम्याची काकूळ चिंतून पळे अर्गां तुका देवा बापा अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता अर्गां तुका पवित्रत्म्या अर्गां तुका त्रिएक देवा अर्गां तुका देवा बापा अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता अर्गां तुका पवित्रत्म्या अर्गां तुका त्रिएक देवा Alleluia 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 सांगता Alleluia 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 मागून पळे मागणे सोमी आयकतलो बगसून पळे जेजू तुका बक्षितलो बगसून पळे जेजू तुका बक्षितलो मागून पळे मागणे सोमी आयकतलो बगसून पळे जेजू तुका बक्षितलो अर्गां तुका देवा बापा अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता अर्गां तुका पवित्रत्म्या अर्गां तुका त्रिएक देवा अर्गां तुका देवा बापा अर्गां तुका
जेजू क्रिस्ता अर्गा तुका पवित्रत्म्या अर्गा तुका त्रिएक देवा हालेलुया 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 स्वागत तुका पवित्र आत्म्या आमच्या काळजान तुका आमच्या मदें ह्या घडये स्वागत करता भर आमकां तुज्या सक्तेन पवित्र आत्म्या राव तूं आमचे सवे पवित्र आत्म्या देवोन ये ह्या घडये तुका आमी स्वागत करता स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोदे भर आमकां तुजे सक्तेन राव तूं आमचे सवे तुझी वेवुदा सुखानातली बुजवंडार आनी बुदिनार सगळोच तूं सलय तुझी वेवुदा सुखानातली बुजवंडार आनी बुदिनार सगळोच तूं सलय स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचे मध्ये आम्ही स्वागत करता पवित्र आत्म्या तुका आमचे मन आमच्या काळजांत मनांत उलोवंक तुका आमी स्वागत करता बर आमकां तुजे तुजे सक्तेन पण तुजी सुवार्ता प्रगट करून जेजून उलयली उतरां आमकां परत आनी परत आमच्या काळजांत मोतीन उडा साडच्या पवित्र आत्म्या तुका आमच्या मध्ये आमी स्वागत करता स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमच्या मध्ये तुका आमचे मोदे बर आमकां तुजे सक्तीन पवित्र आत्म्या बर आमकां तुजे सक्तेन राव तूं आमचे सवे तुझी वेवुदा सुखानातली बुजवंडार आनी बुदिनार सगळोच तूं सलय थोडस वेळ मौनपणे रावया तूं जिवे उदाक पवित्र आत्म्या सुखानातली जर तूं जिवितांत हर एक हितून सुसलय मुखार वचूंक वाट दिसनातल्या वेळार थंय सुसलय पवित्र आत्म्या प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया उबे रावन परत जालें गे आयच्या दिसाक
आदले फाटी शिकयल्लें हांवें आयच्या दिसाक देवाक अर्गां दिवया येता गे आतां दीस न्ही कितें आं ओके आयच्या रातीक देवाक अर्गां दिवया आयच्या रातीक देवाक अर्गां दिवया आयच्या रातीक देवाक अर्गां दिवया चलयंताच्या उजवाडान इतलेंच शिक्यांक घे न्ही पटी आयच्या रातीक देवाक अर्गां दिवया आयच्या रातीक देवाक अर्गां दिवया आयच्या रातीक देवाक अर्गां दिवया चलयंताच्या उजवाडान मुखार सल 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 ताच्या उजवाडान सल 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 ताच्या उजवाडान सल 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 ताच्या उजवाडान चलया आतां लायट इल्लेशें बंद जावंक सुरू जालें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आमची बहीण मदलीन आमकां एक्शन करून शिकयता थंयच एक फुडें पळया एक्शन आमी करून शिकया ओके आयच्या दिसाक मदलीन रेडी गे ओके आयच्या दिसाक ओके रेडी मदलीन आयच्या दिसाक देवाक अर्गां दिवया ओके परत करया आयच्या दिसाक देवाक अर्गां दिवया म्हळ्यार रातीक अर्गां दिवया मुखार चलया ताच्या उजवाडान ओके चलया ताच्या उजवाडान म्हाका पळयलें एक्शन कळना थंय पळयचें गे ओके आयच्या रातीक देवाक अर्गां दिवया आयच्या रातीक देवाक अर्गां दिवया मुखार चलया ताच्या उजवाडान सल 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 ताच्या उजवाडान सल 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 ताच्या उजवाडान चलया ताच्या उजवाडान कळ्ळें गे ओके आमचे तशें चलया म्हणटा आसतना शिवमोगान नडयोदो म्हणटाना चलता तुमच्या हांगा कलमडी कशें तुमी चलतात गे आं ओके जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सोल भायर वचोन नजो भितरत रावाचें भायर बरो वचोन ना भितरत ओके सांगया गे सायमन आयच्या दिसाक वा रातीक देवाक अर्गां दिवया चलया ताच्या उजवाडान रातीक देवाक अर्गां दिवया आयच्या रातीक देवाक अर्गां दिवया आयच्या रातीक देवाक अर्गां दिवया चलयांक ताच्या उजवाडान आयच्या रातीक देवाक अर्गां दिवया आयच्या रातीक देवाक अर्गां दिवया आयच्या रातीक देवाक अर्गां दिवया चलयांक ताच्या उजवाडान सल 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 ताच्या उजवाडान सल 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 ताच्या उजवाडान सल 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 ताच्या उजवाडान चलयांक ताच्या उजवाडान परत सल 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 ताच्या उजवाडान सल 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 ताच्या उजवाडान सल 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 ताच्या उजवाडान चलयांक ताच्या उजवाडान आयच्या रातीक देवाक अर्गां दिवया आयच्या रातीक देवाक अर्गां दिवया आयच्या रातीक देवाक अर्गां दिवया चलयांक ताच्या उजवाडान दाव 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 ताच्या उजवाडान दाव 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 ताच्या उजवाडान दाव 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 ताच्या उजवाडान दव्यांक ताच्या उजवाडान प्रेज द लॉर्ड
आमच्या शिवमोग्गांत वोडी म्हणल्यार धांवतात हांगा कलमाडींत रावले कडेन आमचें गे आमचे दिशेन चलचें म्हळ्यार वॉकिंग करचें हांगा तुमी चलचें आनी धांवचें दोन एकत्र करतात धांवचें म्हळ्यार कितें धांवन भायर वचून भितर रेडी गे परतेन धांव धांव ताच्या उजवाड म्हणटाना धांव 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 ताच्या उजवाडान रेडी 1 2 3 स्टार्ट नाही धांव नाका रावा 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 रेडी ॲक्शन धांव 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 ताच्या उजवाडान धांव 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 ताच्या उजवाडान धांव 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 ताच्या उजवाडान धव्यान ताच्या उजवाडान आयच्या रातीक देवाक अर्घां दिवया आयच्या रातीक देवाक अर्घां दिवया आयच्या रातीक देवाक अर्घां दिवया चलयां ताच्या उजवाडान बोस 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 ताच्या उजवाडान बोस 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 ताच्या उजवाडान बोस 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 ताच्या उजवाडान बोशां ताच्या उजवाडान बोस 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 ताच्या उजवाडान बोस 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 ताच्या उजवाडान बोस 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 ताच्या उजवाडान बोशां ताच्या उजवाडान राव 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 ताच्या उजवाडान राव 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 ताच्या उजवाडान राव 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 ताच्या उजवाडान राव्यान ताच्या उजवाडान आयच्या दिसाक देवाक अर्घां दिवया आयच्या दिसाक देवाक अर्घां दिवया आयच्या दिसाक देवाक अर्घां दिवया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड म्हजी न्ही सुटली तुमची सकाळची न्ही सुटली की हां बसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड वर्तें मिसांव जिणयेंक जायतें लिसांव पेंतेकोस्ताची जागरण म्हण सांगल्यार ह्या जागरणेच्या दिसा राती आमकां मेळचो संदेश जावन आसा मार्काच्या सुवार्तेंत 16व्या अध्याय मार्क चॅप्टर 16 वर्सेस 14 to 20 वर्तें मिसांव जिणयेंक जायतें लिसांव आयची रात आमकां शिकयता शिसांक जेजून दिवचें पयलें दर्शन जावन आसा आमी त्या विशयान आमी आयकता मार्काच्या सुवार्तेन कोणे कडेन बायबल आसलो उक्तो करा 16व्या अध्याय 14 to 20 वळ कोणे कडेन आसल्यार वाचचें मार्क चॅप्टर 16 वर्सेस 14 to 20 बस हे देश जावन आसा पयले पोटी शिसांक दिश्टीक पडचें शिसांक दिश्टीक पडचें मुखार ओके इतलें बरें आमी आयकलें मुखार आमी मागीर वचया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हें केदळा घडलें आयतारा संजेर घडलें आयताराचो दीस खंयचो जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाचो दीस जावन आसा आनी त्या दिसा जेजू कितें करता मोगाचें न्हू गरजेवंतांक धैर्यान भरता कोण गरजेवंत कोणाक धैर्याची गरज आसली कोण लिपून बसले जावन आसात बंद दारांनी बसले जावन आसात जेजूचें शीस कोणें दीस आनी रात जेजू सांगाता वेळ खर्चिल्लो कोणें असार्यांनी जेजून कशें बरी सुवार्त बरी खबर परगट केल्ली पळयली कोणाक भलायकी दिता आसतना लागीं साक्षतावन रावल्ले जेवण नातल्या वेळार कशें अजापांनी म्हणलें बरी 5 उंडे 2 मासले वरवीं कोणाक परा कशें जेवण वाडलें म्हूण पळयलें मेल्ल्या मरून 4 दीस जाल्ले लाजाराक उठयल्लो हर एकी ताणें पळयलें इतलें परा पळयलें शीस बियान तरतरून कुडांत बंदूक कुडांत आसलें
तांकां जेजूचें हजरपण बदलावन दिवंक शकतलें तांचें तें बरोसो उणें जावन आयिल्लो लेवल फेथ बाबताचें लेवल उणें उणें जावन येता आसतना जेजू तांकां दर्शन दिता. मगाच्या भावनान भयणीनो आमच्या जिवितांत सबारपणे अशेंत घडटा आमी कितले आराधना रितीरियो नोवेना केला री कितले नायट विजिलन आमी भाग घेतला री हर एक आयतारा मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचें उतार आमी आयकला री आमच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार उणेपण आयिल्ल्या वेळार वयले वेळ आमची मागणी देव आयकना म्हूण बगल्ल्या वेळार आमची म्हळी कोणूच ना म्हूण बगल्ल्या वेळार आमचे बवार्थाचें लेवल उणें उणें जावन येतना जेजू आमकां मेळोंक येता ही रात जावन समोगाच्या भावनांनी भयणीनो आमकां हर एकलें केवळ देवाचें उतार आयकुचें मात्र न्ही आमच्या कश्टांच्या जिवितांत उणेपणाच्या जिवितांत आमचो देव आमकां मेळोंक येता म्हणलें संदेश दिवची रात ही जावन आसा. जेजू कशें तांकां धैर्यान भरता पयलें दर्शन दिता दुसरें जावन आसा ताच्या उतरां मरिफा तो धैर्यान भरता. आयकलें उतरां पळया तांकां हर एकलें की तो धैर्यान भरता. पयलें दर्शन दिता ताच्या दिश्टीक पडटा आनी तांकां तो उतरां मरिफात धैर्यान भरता. जेजूचें पुनर्जीवनपणा विशयांत जेजून सबारपटीं शिसांक शिकोवन दिल्ली आनी त्या दिसा जेजू 5 जाणांक दिश्टीक पडटा. तुमचो बायबल उक्तो करा. मार्काच्या सुवार्त्यांत 16व्या अध्यायांत 9 आनी 11 वळेन वाचून गेल्यार मरी मगदलीनाक तो दिश्टीक पडटा. दुसरें जावन आसा शिसांक संदेश दिवंक वेच्या वाटेर स्त्रियांक दिश्टीक पडटा. माथेवाच्या सुवार्त्यांत 28 नवी वळ आमी आयकता. स्त्रियां शिसांक संदेश दिवंक वेता आसतना जेजू आमकां दिश्टीक पडलो म्हूण सांगूंक वेता आसतना थंयसर दिश्टीक पडटा आनी तांकां धैर्यान भरता. पेद्रूक दिश्टीक पडटा. लुकाच्या सुवार्त्यांत 24:34 पेद्रूक दिश्टीक पडटा ताका धैर्यान भरता. 2 जाणां शिस एम्माव वाटेर वेता आसतना निराश जाल्ले वेळार बियान बरयल्ले वेळार मुखार जिणेंत कितें वॉट इज नेक्स्ट म्हणलें सवाल आयिल्ले वेळार आमचो गुरू आमकां मुखेली म्हूण आसलो आमचो सर्वस्व म्हूण आसलो आज आमच्या मदें नासले वेळार निराश जावन वेता आसतना सूर्य उदेंच्या त्या गांवांतून सूर्य बुडसो गांव म्हळ्यार जेरुजलेमांतून एम्माव वाटेक वेता आसच्या त्या शिसां मदें तो दिश्टीक पडटा तांकां धैर्यान भरता. 5वें जावन आसा शिसांक मार्काच्या सुवार्त्यांत 16व्या अध्यायांत 14 शिसांक तो दिश्टीक पडटा. तर मगचे न्हू मार्क ह्या अध्यायांत आमकां एक वर्तें मिसांव आमच्या मुखार दवरता. आमी हर एकलीं क्रिस्तांवां क्रिस्ताचे पाटलावदार आमकां हर एकलें की एक मिसांव जेजू क्रिस्त दिता. पेंतेकोस्ताची रात म्हूण सांगल्यार केवळ मागण्यांत करचोची मात्र न्ही घरा वेता आसतना मुजें आनी तुजें मिसांव कितें म्हूण जाणा जावन तें मिसांव आमी जारी करूंक प्रयत्न करचें जावन आसा. त्या देखून पळय आतां वाचतलीं आमी देवाचें उतरां आमी आयकलीं आतां वाचतलीं मार्काच्या सुवार्तेन आमी आयकलीं उतरां. 14वी वळ आमकां अशें म्हणटा 14वी वळ 2 रितीचे उणेपणा भशेन जेजू उलयता 2 रितीचे उणेपणा आनी तो आमी 5 विशय आमी समजून घेवंक जाय. पयलें जावन आसा 14वी वळेंत 2 रितीचें उणेपण. दुसरें जावन आसा वसा सुवार्ता परगट करा. उणेपण खाण घाल्ल्या वेळार कितें करीचें आमी वचून बरी खबर परगटूंक जाय. दुसरें जावन आसा धाडच्या कारण कितें जेजू धाडटा वसा सुवार्ता परगट करा धाडटा. कित्याक धाडटा जेजू कारण कितें तें आमी जाणा जावचें. 4थें जावन आसा सत मानल्यांक बसावणी. 17वेंतून 18वे वळेक आमी कोण जेजूचे हत मानता ताच्या उतराचेर कोण बरवसो दवरता तो आमकां राखता म्हूण कोण पातयेणी दवरता आमी नियाळ लावन इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत 46:4 कितें म्हणटा आमकां हांव तुमकां पयलें कशें आसलो आतां कसो आसा तसो मुखारी आसतलो तुमी भियेनाकात. कोण त्या बसावणेचेर पातयेणी दवरता तांचे सांगता तो जियेता. 5वें जावन आसा वर्तें मिसावणेचें थिरावणी तो करता 19 to 20 वळींत. देखून मगचे न्हू 2 उणेपण कितें 2 रिती तें उणेपण कितें थंयसर देवाचें उतर आमी आयकव्या. वर्सेस 14 आतां वाचतल्या उतरांत मार्क चॅप्टर 16 वर्सेस 14. बेविश्वासीपणांनी
काळजाचें दारुणाय, काळजाचें दारुणाय. बेविश्वासीपणा विशयन जेजू मस्तुपटी आमी वांजेलान ताणें आमकां शिकोवन दिली, आमी आयकलां. खंय पुरो जेजू सांगता आमी मागणें करता आसतना कशें करीचें? बावरतान बरयल्ले व्यक्ती जावन म्हाका जेजू आमचें मागणें आयकता म्हणून आमी मागणें करीचें. जें कितें जेजू लागीं कोण व्यक्ती मागणें करूंक गेलो, मागूंक गेलो, बरेंपण जोडूंक गेलो, भलायकी मागून गेलो, तांकां जेजून विचारलें एकच सवाल, तुजें बावर्त म्हाका दाखय, ताज्या उपरांत भलायकी तुका मेळटली. पयलें बावर्त गरजेचें मोगाचें न्हू. आमी हर एकलें मागणें करूंक हांगासर बसलां जाल्यार आमचें तें बावर्त ना जाल्यार सगळी रात आमी हांगासर करसूची व्यर्थ जावन आसा, व्यर्थ. तातूंत आमकां हर एकलें की बावर्त भोव गरजेचो, बावर्त भोव गरजेचो. अब्राहमांक काजार जावन 3 वर्सांनीच इजाक जल्मलो. कितल्या वर्सांनी? हे देवा म्हज्या, कितल्या वर्सांनी? तुमी हांवें सांगिल्लें पुरो आयकुचें न्ही. दोळे उक्ते करून कानी उक्ते दवरीचे. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. अब्राहमांक काजार जावन ताका 100 वर्सां जाता आसतना देवान इजाकाक दिलें. अब्राहमान इतलीं वर्सां राखता आसतना पळया, ते जावन आसा बावर्ताचें वर्तें तेणें. थोडे फाटी आमी मागणें करता मोगाचें ना, मस्त फाटी आमी मागणें करूंक येता. आमी हांगा कोणागे सांगलें कलमाडी नायट विजीला गेल्यार आमकां मागणें देव आयकता खंय म्हूण सांगून हांगा आयलो हांव, मागणें केलें. सकाळीं 6 वरां जालीं, कांयच जावना. मागीर आनी कोणें सांगलें हांगा आयकूंच ना, तुमी आत्तूर वचून मागणें करीचें. तशें आमी कितें केलें मोगाचें ना, जागो बदलिलो तितलेंच, मागणें बदलूं ना. तातूंत जेजू कितें म्हणटा, जागो बदली नाकात, तुमी बदला पयलें, तुमचें तें बदलावणें येवन दी. तातूंत आमी कितें करीचें? बावर्ती व्यक्ती जावन जियेचें, पातयेणी दवरचें. देव आमचे मागणें आयकता म्हण आमी पातयेणी. तातूंत मोगाच्या भावनांनी बिणिनो जेजू कित्याक तांचें बेविश्वासीपणा विशयान तांकां तांचें उणेंपण उखलून धरता गे म्हळ्यार ते शिशू कोण मोगाचें न्हू. 3 वर्सां दीस आनी रात जेजू सांगाता आसले. तांणी केल्ली हर एक आश्चर्य तांणी पळयलें, ताची शिकोवण आयकल्लें, ताचे सांगाता आसले. थोडे फुडें जेजून उलयल्लीं उतरां समजनातल्या वेळार, घरा आयिल्ल्या वेळार तुवें थंय सांगिल्लीं उतरां आमकां समजुना, परत आमकां सांग म्हणल्या वेळार जेजून तांकां सोडून सांगिल्लें जावन आसा. इतलें परत समजोवणी आसले, जाणवाय आसले, बेविश्वासीपणांनी जियेले. तातूंत म्हाका मस्त पडी आमचे थंय बावर्ती क्रिस्तांवां अनेक नांव कितें गे म्हळ्यार? क्रिस्तांव अनेक नांव कितें? क्रिस्तांव म्हळ्यार बावर्ती. आमी म्हणटा आमी बावर्ती, हेरां अनबावर्ती. वय सामा सांगलें तुमी, मस्तुपटी आमी बावर्ती जावन आसतलीं तर अनबावर्ती जावन जियेता. तातूंत म्हाका न्हू आमचें तें देणें जावन दिल्लें तें बावर्त आमी कितें करीचें? हर एक दीस म्हणल्यार बरी शार्पन करत रावचें, हर एक दीस म्हणल्यार बरी पाजून रावचें. तातूंत खंयसर आमकां बावर्त परत्यान शार्पन करूंक मेळटा मोगाचें न्हू. आमी हर एक आयतारा मिसाच्या बलिदानाक आयिल्ल्या वेळार देवाचें उतार आयकता. अशें आमी रितीरेक नायट विजीलेक आयिल्ले बरी वर्साक एक फावटी म्हणे बरी रितीर केल्ल्या वेळार आमकां देवाचें उतार आयकूंक मेळटा. थंयसर आमचें शार्पन बावर्त आमचो घट करता. आमी घरा आमी हर एक दिसा देवाचें उतार वाचतल्या वेळार, नियाळ्ळ्या वेळार, सोम्यान देवान पवित्र पुस्तकांत आमी आसचे हर एक प्रॉमिसस आमी रिपीट केल्ल्या वेळार आमचो बावर्त चडता आनी वाडटा मोगाचें न्हू. तातूंत आमी केवल मागणें करचे व्यक्ती मात्र न्ही, मागणें जियोवचे व्यक्ती जायचे. केवल आमी देवाचें उतार आयकूनचे व्यक्ती मात्र न्ही, आमी तें उतार जियोवचे व्यक्ती जायचे. देखून जेजू तांकां कित्याक दुरसा तांचें उणेंपण कित्याक उखलून धरता गे म्हूण सांगल्यार तुमी आयकल्ले मात्र न्ही, पळयल्ले व्यक्ती तुमी, हांवें केल्लीं आश्चर्यां पळयल्ले व्यक्ती तुमी. तुमकां समजनातल्या वेळार, म्हजे लागीं आयिल्ल्या वेळार तुमकां समजूनचें बरी हांवें सांगलां. हांवें मागणें करचें तुमी पळयलां, हांवें आश्चर्य करचें तुमी पळयलां जाल्यार हांवें तुमकां शिकोवन दिलें कितें? मनशा पोतू संवसारांत परमनंट रावूंक आयलो न्ही, ताणें खस सोसूंक आसा, मरण पावूंक आसा आनी तो पुनर्जीवन जाता आनी मेल्ल्यांतलो तो उरता. बरी शिकोवन जेजून दिली जाल्यार शिसांक त्या वेळार कितें करचें म्हूण कळना, कितें करचें म्हूण कळना. जेजू म्हणटा बेविश्वासीपणांनी काळजाचें दारुणाय. मोगाचें मिसावांक अडखळे खंय आसात. आतां एक नायट विजील अरेंज करची जाल्यार दिसाची रितीर म्हणटाना म्हणी कोणी येवंक आसात.
राती बसून मागणें करचें म्हळ्यार केदाळे इल्लेशें उणें कित्याक म्हळ्यार राती सकडांनी निस्सो वेळ थोड्यांक अडकळे आसता कलेपर अडकळे आसतात. तुमी येता आसतना कसले अडकळे तुमकां आयले पयले मतीक आयले म्हाका सगळी रात जागे बसूंक जाता गी ना गी बेगीन मस्ताणाच्या मतीक आयिल्लें आसा. खंय म्हण जम आयला कशें मदें न्हीद आयल्यार कितें करचें आनी तो आयिल्लो पाद्रेप कितले लांब उलयता गी बोरींग करता गी इंट्रस्टींग करता गी जावं बाये खाण बसाच्या पडटा गी म्हळ्यार अडकळे आमकां सबार सवालां मतीक आयलीं आसात. तशेंच एक दीस एका फिरगजंत एक बायबल कन्वेन्शन दवरचें आमचें चिंतलें गे बायबल कन्वेन्शन तें केवल ल्हान बायबल कन्वेन्शन न्ही मेगा बायबल कन्वेन्शन. तें मेगा बायबल कन्वेन्शन आयोजन केल्ले वेळार ती ल्हानशी फिरगज त्या लोकांनी सांगलें की साबार अडकळे आमकां आसात. कसले अडकळे मेगा बायबल कन्वेन्शन दवरचें जाल्यार कितें गरजेचें पयलें जागो जाय लोकांनी येचे मागीर बसूंक चेरां जायचे इगर्जलांची भितर बसूंक जायना ताका जाय आसले सगळ्यो सवलतो जाय बरें सावंड सिस्टम जाय बरे प्रिचर्स जाय ताका आनी साबार रितीचे खर्च आसा आमकां थंय खंय तर हाडचें साबार रितीचे अडकळे. त्या पाद्रेपान सांगलें की देव दिता टेन्शन करनाकात आमी मागणें केल्यार देव हर एकेचे तर मोगाच्या भावनांनी बिणिनो आमी बोवाडटान मागणें आराम केल्यार देव आमकां आमच्या गरजांक पावता आमच्या गरजांक पावता. तें जावन आसा आमचो हर एकल्यांचो बोवाड पण थोड्या फावटी आमी पयण करनासतना थोड्यांनी सांगिल्लें आमी आयकलां एक फ्रॅक्शन ऑफ सेकंडांत म्हजी गाडी एक्सिडेंट जावची देवान राखलें म्हाका कोणें राखलें कितें केलें म्हण कळुना म्हाका. त्या वेळार तो व्यक्ती येवन म्हाका कुमकेक आयलो आनी कशें म्हण कळुना देवा बरी तो व्यक्ती म्हाका मेळूंक आयलो. पळय देव आमच्या गरजांक साबार रितीनी म्हणले बरी साबार व्यक्ती मरिफात आमकां मेळोवंक येता. देखून मोगाच्या भावनांनी भयणीनो कित्याक जेजू त्या शिसांक दुर्साता गे म्हळ्यार तांकां जेजूची सकत कळीत आसली. तर मोगाच्या भावनांनी भयणीनो साबार पोटी बुज्या आनी तुज्या जिवितांत इतलो भावार्थाचें देणें आमकां मेळ्ळें इतलें ल्हानपण आमकां इतलें कॅटेकिजम दोतोरांची क्लास आसा आमकां खाजारा पयलें दोतोर आसा कुमगारा पयलें दोतोर आसा साबारची दोतोर आसा भुरग्यांक यू कॅट बूक आसा हर एक आसताली आयतारा शिकोवन मेळ्ळ्या रितीन शिकोवन मेळ्ळारी इतलें पुरो शिकोवन मेळ्ळी. आमी अनभावटी जावन जियेल्यार आमचें उणेंपण मात्र आमी वयर दवरना आमचें बरेंपण आमचें तें आसलो भावार्थ आमी दाखोवन दवरल्यार जेजू कितें करता तांचें उणेंपण दुर्सल्लें बरी आमचें उणेंपण दुर्सता. कितें आमचें उणेंपण बेविश्वासीपण. तातूंत मोगाचें न्हू केवल आमचेर जेजून बरें केल्ल्या वेळार मात्र प्रेज द लॉर्ड म्हणचें न्ही आमी हर एका दिसा आज आमकां मेळचें मिसांव जावन आसा आनी एक लिसांव जावन आसा मिसांव आनी लिसांव जावन आसा. आमच्या जिणेंत जें कितें देवान दिलां ताका देवाक आमी अर्गां दिवचें. जावंक पुरो तुमच्या खाजरी जिवितांत तुवें चिंतिल्लो न्हवरो तुका मेळना जावंक पुरो तुवें चिंतिल्लें व्हंकल तुका मेळना जावंक पुरो तुमी चिंतिल्लीं तीं भुरगीं तुमकां तुमच्या कुटुंबांत जल्मना जावंक पुरो तुवें चिंतिल्लें कुटुंब तुका मेळना जावंक पुरो देवान जें कितें तुका दिलां ताका देवाक अर्गां दिया. कित्याक म्हळ्यार मोगाचें न्हू कितलेगी जाणांक काजारी जिवितांत भुरग्यांचें देणें ना कितलेगी जाणांक आनकी काजार जावंकूच ना कितलेगी जाणांचे घोव वा पती ना सांगतानांत तुमचें सांगता आसा तुमच्या कुटुंबांत एक गी दोन गी तीन गी भुरगीं आसात ती कोणीय जावं दी जस्ट थँक गॉड फॉर वॉट यू हॅव. जें कितें तुमकां देवान दिलां ताका देवाक अर्गां दिया आनी जें कितें देवान तुका दिलां एक उद्देशान म्हणले बरी तुका देवान दिला त्या देखून देवाक आमी अर्गां दिवचें. थोड्या फावटी आमी पळय आमच्या तुमच्या काजारी जिवितांत कुटुंबा जिवितांत तुमचो घोव सायलेंट आसा जावंक पुरो व्हंकल मस्त उलयता जावंक पुरो कित्याक देवान अशें दिलां गे म्हूण सांगल्यार दोगांयनी उलयल्यार कितें जाता झगडें जाता ताका एकल्यान आयकचें एकल्यान उलयचें. थोड्या फावटी कुटुंबांत बायल मस्त पयशे खर्चिता घोव पयशेच खर्चिना कित्याक देवान अशें दिलां कित्याक म्हळ्यार सगळ्या बायल्या बरी जाल्यार घरा इल्ले पयशे उरनात पुरा मुक्त जाता बेगीन. देखून देवान दिता आसतना पळया कोणाक कितें गरजेचें तें मात्र देव देखून दिवन येता. देखून आमी कितें करचें लेट अस थँक गॉड फॉर वॉट वी हॅव. देखून देवान जें कितें दिलां तें बरेंच दिलां म्हण आमी पातयेणी दवरची आनी ताचेर पातयेणी दवरून आमी मुखार वयचें. देखून एक बरें गीत आसा पळया कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळार कोणाचेर पातयेणी दवरचें तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता
जेजू मोगाळा कश्टांची मोडा मुजे आयल्या वेळा तुजे रावपाक येता जेजू मोगाळा. त्या देखून मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, जेजू आमकां हर एकलें की आज एक मिसांव एक लिसांव. तें एक लिसांव कितें, आमी हर एकल्यांनी आमकां मेळिल्लो तो भावार्थ पुंजोवन दवरूंक आसा. भावार्थान आमी जियोंक आसा. पुंजोवन दवरचो भितर दवरून वगत रावचें न्ही, म्हाका भावार्थ आसा म्हूण. तो हर एक दीस म्हणले बरी आमी एक भावार्थी जावन जियोंक आसा. बरोवस आसलो व्यक्ती. तातूंत पळय क्रिस्तांव म्हूण सांगल्यार एक संतोशान भरिल्लें कुटाम, उणेपणा मदें संतोशान आसलें कुटाम. म्हाका जेन्ना संतोश जावन आसा, देवान दिवचें एक वर्तें देणें, देवान दिवचें एक वर्तें देणें. ह्या फावटी धावेचे रिजल्ट आयिल्ली, हांगाय आई लागीं उडपी आई लागीं धावेचे रिजल्ट आई लागीं. आमच्या शिवमोगांत रिजल्ट आयिल्ल्या वेळार हांव यूथ डायरेक्टर जाल्ल्या वरीन थोडे आमचे YCSचे भुरगे म्हाका मेळोवंक आयिल्ले. थोड्यांनी सांगलें फादर म्हाका 99 मेळ्ळें फादर. म्हाका बारी बेजार, हांव रिवॅल्युएशनाक घालता फादर म्हणून 99. हांवें त्या बायक सांगलें हांवें म्हजे धावीचें मात्र न्ही 8th 9th 10th सांगता घाल्यार 99 येनात म्हळें. त्या देखून देवाक अर्गां दी 99 ना फादर म्हाका 100 मेळ्ळा जेत. म्हाका हे बेजार जालें, 99th मेळ्ळा गी तुका. म्हाका हे बेजार जालें पळोवन. आनी हांव बेजारायन बसलो आनी तें बेजारायन मम्मी सांगता घरा गेलें. इल्ले वेळ जाल्ल्या उपरांत म्हाका इतले बेजार जाले की म्हज्या ऑफिसान बसूंकूच जावना. इल्लें भायर गेलो. वेता आसतना आमचे थोडे भुरगे थंय खेळनंत आसले. थोडे थंय गोली आनी पुरा काडून खेळनंत आसले. हांवें सांगलें ಏನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀರೋ, ಏನು ಮಾಡೋದು ಫಾದರ್, ರಿಸಲ್ಟ್ ಬಂತಾ, ಏನು ಪಾಸ್ ಆಗಿದೆಯಾ, कितले 100 सब्जेक्टान कितले गेलात, 3 गेलात, उरले कितले 3 पास आगिदे फादर. परत्यान केळून सुरू केलें. हांवें चिंतलें 99 मेळ्ळ्यार परत्यान दुखी सायबीण. हाजे कितले गेलात, 3 गेला. आनी एकलो जस्ट पास फादर, जस्ट पास. ताच्या मुखामळार आसलें पर्स झाड आसा पळया, त्या 99च्या मुखामळार नासलें. देखून मोगाचें न्हू, जें कितें देवान आमकां दिलां, म्हळ्यार तुमी परत फेल जाय जें सांगचें न्ही, मस्तुपटी आमकां देवान जें कितें दिलां ताका आमी संतोश पावना. देखून भावार्थ देवान दिल्लें देणें आमकां आमी संतोश पावया. देवान आमकां भावार्थी जावन आमकां हर एकलें क्रिस्तांव जावन रचला मात्र न्ही, आमी कितें करीचें तो भावार्थ हेरांक आमी दिवंक आसा, हेरांक आमी दिवंक आसा. जेजू कित्याक तांकां दुस्साता, कित्याक तांचें उणेंपण दुस्साता गे म्हूण सांगल्यार आमी वाचया मार्काच्या सुवार्थेन. मार्क चॅप्टर 15 9 to 11. मार्क चॅप्टर 15 9. जें कितें हांवें आयकूंक वेता हांव तें हर एकी जेजून शिसाक शिकोवन दिली आनी सांगलें अशें पुरा घडचें आसा, तुमी कितें करा, तयार रावा. केवल म्हाका मात्र न्ही, तुमकांय आसलें घडटा. कोणेंय जेजूचो फाटलाव करूंक येता आसतना, त्या मुखार आमी 11वी वड म्हणसर वाचूंक आसा, थंयसर आयकत आसतना एकच लिसांव जेजू सांगता, कोण म्हजो फाटलाव करता, कोण म्हजो शिस्त हांव आशेतात आनी कितें करीचें, आपलो कुरिस्ताणें भोंवंक आसा. आज म्हाका अशें घडटा आसतना आमकांय घडटा, आमकां हर एकलें तसलें घडटा. उणेंपण आमकां आसता, खंत बेजारां येता, मात्र न्ही मोगाचें न्हू, दग्ध आनी सोंसूंक म्हणटा त्या वेळार आमी कितें करीचें, आमचो भावार्थाचें लेवल उणें जावंक सोडूं जाय. कितें म्हळ्यार केवल हांगासर आमी आयकुनचीं उतरां आनी मुखार आयकूंक उतरां आसा पळया, केवल जेजूक मेळ्ळें कश्ट मात्र न्ही, दग्धनी मात्र न्ही, आमकां हर एकलें म्हणटा. देखून जेजू कितें म्हणटा, तुमी त्या वेळार कितें उलयचें, कशें उलयचें आनी कितें पुरो करीचें म्हूण तुमी चिंता करनाकात. पवित्र आत्मा हांवें धाडचो, पवित्र आत्मा तुमकां हर एकलें कितें मोतीक घालता. त्या वेळार हांवें उलयल्लीं उतरांतलीं, हांवें तुमकां दिल्लीं शिकोवणांतलीं उतरांतलीं तुमकां कितें गरज आसा त्या वेळार तें विसरून काण तुमच्या मोतीक तो घालता. तें जावन आसा मोगाचें न्हू, पेंतेकोस्ताची रातीक आमी मागणें करचें जावन आसा. तीं उतरां, जेजूचीं उतरां आमी नियाळूंक, कृपा मेळून दी म्हूण मागणें करचें जावन आसा. त्या देखून आमी वाचता किर्तनांत 78 verses 22. किर्तनांत 78 verses 22. कित्याक देवाचेर भावार्थ ताणें दवरूंक ना, ताचें सर्वणाचेर ताणें विश्वास दवरूंक ना. त्या देखून जेजू दुर्साता तुमी इतलें पुरा पळयलें, 3 वर्सां हर एक घडलें तुमी पळयलें.
जाल्यारय तुमी कितें केलें बोवार्थ दवरूंक ना बोवार्थ दवरूंक ना देखून हेब्रावांक बरयल्या पत्रान 3रो अध्याय 12वी ओळ थंयसर आमी आयकता सत्राय करा जिवंत देवाक सांडून तुमच्या पयल्या देवाक म्हळ्यार तुमी खंय खोटेपणान जियेतल्यात थंयसर तुमी पाटी वचून आसात थंय वचनाकात परतेन निजा देवा लागीं पाटी येया दुसरें जावन आसा मोगाचें न्हू काळजाची दारुणाई थोडे फावटी आमी म्हणटा आय नो एवरीथींग म्हाका हर एकी कळीत आसा म्हाका हांव हर एकी जाणा आसा एक दीस एका घरा भुरग्याक मासली वाडटा आसतना मम्मीन सांगलें आड्या पुता ह्या शिमट्यांत मस्त कांटे आसात पूत म्हणलो आय नो एवरीथींग आय एम नॉट स्मॉल आय नो एवरीथींग सेकंड स्टँडर्ड वाचतो भुरगो मम्मीन सांगलें आयकुना मागीर काण घेवन शिमटी काण घेवन खावंक सुरू केली तांत आसले बेश्टे कांटे ती खंयची मासली तुमकां गोत आसा बेगीन बांगडे बरी न्हय ते देखून मोगाचें मस्त पटी आतां ल्हाना व्हडा सगळें म्हणटा आय नो एवरीथींग कोणा मुखार आय नो म्हण सांगला रे देवा मुखार आयिल्ले वेळार कोणेय आय नो एवरीथींग म्हण सांगचें बरें ना कित्याक म्हळ्यार आमकां हर एक कळीत आसा जावंक पुरो एक आमकां कळीत ना खंयचें तें आमची एक्सपायरी डेट केदाडा येता गे म्हण कोणाकय कळीत ना देखून मोगाचें ना आमी देवा मुखार आयिल्ल्या वेळार खालती जायजे की त्या देखून मस्तूपटी आमच्या जिवान एक इगो सेंट्रीक आमी हांव म्हाका हर एक कळीत आसा म्हणल्या वेळार देव म्हणटा तुका कळीत ना म्हाका कळीत आसा देखून पळय कन्नडांत एक गीत आसा ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯು ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯು ನಾನಂತೆ ದೇವಾ ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆ ಇದ್ದಾಗ ಎಷ್ಟು ಹೊತ್ತು ಇರುತ್ತೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಹೊತ್ತು ಮಾತ್ರ ಇರುತ್ತೆ ಅದಕ್ಕೆ ಮಗಚ್ಚು ದೇವ ಮುಖಾರ आमी आयिल्ले वेळार खलतेपणान जियोवंक लिसांव अनेक लिसांव जेजू आमकां शिकयता मिसांवां सांगता आमी देवा मुखार आयिल्ल्या वेळार खालते जायचे देवा मुखार आयिल्ल्या वेळार खालते जायचे देखून शिसांक कितें जालें संवसाराच्या जणवायान तांकां बुलयलें त्या देखून मगाच्यान साबार जाणां सांगतात मस्सणां सूख करतात तर हांवें केल्यार कांय जायना सगळें करनासात हांवें केल्यार कांय जायना ताणें केलें तिणें केलें सगळें करनासात सगळें लंच घेतात हांवें केल्यार कितेंय जायना संवसार सांगता जाल्यार देवाचें उतार सांगता तें सूख देखून मस्तपटी पळया आमकां थोड्यापटी उणेंपण आसल्या वेळार आमकां संवसाराचें शिकोवण आनी जेजून दिवचें शिकोवण दोनां मदें आमकां व्यत्यास कळनासतना संवसार जें कितें शिकयता तें आमी करूंक येता संवसार म्हणटा कोणें मणी सूख आदारल्यार तांकां शिक्षा मेळजेत जेजू कितें म्हणटा बक्षिया कित्याक म्हळ्यार संवसारान शिक्षा दिल्ले बरी हांवें आनी तुवें हर एकल्यांक शिक्षा दिवनूच गेले जाल्यार आज आमी कोणीय गरजेन बसनातलो हांव शिवमोगातोनी येनातलो कित्याक म्हळ्यार देव काकुळदार आमकां बक्षिता आमी बक्षिजे एकामेका आनी त्या व्यक्तीक सूख वळखून घेवंक अवकाशी आमी करून दिचे त्या देखून मोगाचें न्हू बक्षिया त्या देखून देव कितें करता आमकां रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 17व्या अध्यायांत 14वे 15वे ओळीन आमी वाचून गेल्यार सर्वेस्पराची देख लोकांनी सोडली राष्ट्राची देख घेतली म्हूण सांगल्यार कितें पातकी जिणी कितें आमकां संवसार कितें सांगता तें ताणी आपणायलें देव कितें सांगता तें ताणी सोडून घालें ती जावन आसा संवसाराची जणवाय देखून मोगाचें न्हू नेहमायाच्या पुस्तकांत 9वे अध्याय चॅप्टर 9 वर्स 16 बुक ऑफ नेहमाया चॅप्टर 9 वर्स 16 कोणा कडेन मेळ्ळ्यार वाचा नेहमायाच्या पुस्तकांत 9वे अध्याय चॅप्टर 9 वर्स 16 आनी आमी हट्टी जावचे न्ही आमी कितें गरज देवा मुखार आयिल्ल्या वेळार खालते जावंक देवान आमकां हर एकलें की आपण दिला दुसरें जावन आसा मोगाचें न्हू आमकां जेजून दिवचें एक मिसांव आनी लिसांव जावन आसा वसा सुवार्ता प्रगट करा 15वी ओळ मार्काच्या सुवातेन आमी आराम केल्लें वाचूंक 15वी ओळ आमकां सांगता वसा सुवार्ता प्रगट करा खंय वेचे आमी वेर टू गो संवसाराच्या सर्व देशांनी आनी सर्व राष्ट्रांक तुमी वसा देशांक आनी राष्ट्रांक तुमी वसा हर एका जाग्याक वसा
आनी सुवार्ता परगट करा. हर एक जाग्याक वचा आनी सुवार्ता म्हणा कितें बरी खबर आमकां हर एकलें की मेळिल्लें एक लिसांव आनी मिसांव जावन आसा जेजून आज दिवचें जावन आसा. मोगाचें आमी घरा वेता आसतना हर एकलें की आमी बरी खबर परगट करून गूड न्यूज दिवंक आसा. गूड न्यूज संवसारांत वायट भरला, उणेपण भरला. वर्ल्ड इज ब्रोकन, वी आर लिव्हिंग इन ए ब्रोकन वर्ल्ड. आमी कितें गरजेचें संवसार सामाना म्हणचें न्ही, ती आनी तो सामाना म्हणचें न्ही. आमी कितें गरजेचें आमचें कॉन्ट्रिब्युशन दिवंक आसा. खंयसर उणेपण आसा, खंयसर काळोख आसा, थंय हांवें आनी तुमी एक मीठ आनी उजवाड जायचे. तेन्ना आमकां जेजू म्हणटा माथेवाच्या सुवार्तेन 5व्या अध्यायान, तुमी संवसाराचें मीठ, तुमी संवसाराचो उजवाड तुमी जायचे. ते उजवाड आनी मीठ जावचें म्हणल्यार कितें मोगाचें न्हू, हांवें आनी तुवें एक उजवाड आनी एक रूस हर एकल्याच्या जिवनान दिजे. आमच्या जिवितांत कांयच ना, उणेपण आसा, कोणूच ना म्हाका, माय लायफ इज झिरो म्हूण सांगले वेळार देवाचें उतराचें साक्ष आमी आयकल्लें, देवाच्या उतराची साक्ष आमी दिजे. त्या देखून मोगाच्या भावनांनी बिणीनो गूड न्यूज, बरी खबर आमी दिवची. कशी बरी खबर आमी दिवची. पयलें परत बसांनी वेता आसतना, मोबायल येवचे पयलें बसांनी पैण करनासतना लाँग जर्नी जाल्यार थोडी एक बूक व्हरता आसतली, नाजाल्यार न्यूजपेपर वाचतालीं. न्यूजपेपर वाचता आसतना बोगल्यान बसुला कितें करता, तोय न्यूजपेपर इल्लें तिळटा. सुमार वर्सां पयलें हांव सोशल वर्क संस्थेंत काम करनासतना बेंगलोरतून शिवमोग्गा पैण करनासलो. पैण करनासतना ल्हानसो एक बूक आहलो. तो बूक वाचता आसतना मोबायल पर नासतलें. बूक वाचता आसतना एकल्यान म्हाका विचारलें, सर हो दिन ನನಗೆ ಕೊಡ್ತೀರಾ ಆಮೇಲೆ, ಯಾಕಂದರೆ ತುಂಬ ದೂರದ ಪ್ರಯಾಣ म्हणून. म्हज्या मतीक एकच सवाल आयलें, खंय म्हणे हांवें तो बूक सोडून बायबल हाडलें जाल्यार एकातून आनेकल्याक वचून कितले जाणां सुवार्ता परगट जाताले, वय कितें मोगाचें न्हू. त्या देखून आमी वेता आसतना आमी आमचो बायबल सवकास पॉकेट बायबल बसार गे ट्रेनीर घेवता उक्ते करून वाचता आसतना आनी एकलो तिळटा. तिळ्ळे वेळार खंयसर तांकां हर एक सगळो बायबल वाचूंक मेळना जाल्यार एक 2 शब्द 2 उतरां म्हणी तांकां वाचूंक मेळटात. देवाचें उतार जावन आसा क्रियात्मक. जिवें 2 दारीच्या तलवारीकी चड पाजूंक शकता मोगाचें न्हू. केवल एक फूल बायबल वाचचें म्हूण सांगून ना, त्या मनशान एक शब्द ते वाचल्यार पुरो तें देवाचें उतार ताच्या जिवितांत परिवर्तन हाडूंक शकता. त्या देखून आमी कितें गरजेचें, केवल देवाचें उतार आयकल्ले क्रिस्तांव जावन जियोवचें न्ही, बगर आमी कितें गरजेचें, हांवें आनी तुवें जियोवचें क्रिस्तांव जावचें. उलोवचें क्रिस्तांव न्ही, जियोवचें क्रिस्तांव. तें खंयच्यान आमकां देणें मेळटा, पवित्र आत्मा आमचेर आयिल्ल्या वेळार आमी जेजून उलयलीं उतरां जियोवंक आमी शकतले. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. त्या देखून म्हाका केवल आमी देवाचें उतार वाचचें मात्र न्ही, आनी हांवें आनी तुमी तें जियोवंक प्रयत्न केले वेळार मात्र तें देवाचें उतार जिवें आनी क्रियात्मक आमचे मदें तें काम करूंक शकता म्हूण आमकां हर एकलें कळटा. त्या देखून म्हाका सुवार्ता परगटतना उडास दवरिचें आसलें एक सत जेजू आमकां शिकयता. जो आमच्या सुवार्तेंत 17व्या अध्यायांत 16वी वळ बरी खबर दिता आसतना हेरांक आमी बरी खबर दिवंक वता आसतना आमची जिणींत एक बरी खबर जाल्ल्या वेळार वेन आवर लायफ बिकम्स ए गूड न्यूज, आमकां एक जेजू एक उतार सांगता. तें उतार आमी हर एकल्यान समजून घेवचें. तें परगटता आसतना आमी उडास दवरचें आसतना उतार जेजू आमकां सांगता. तें जावन आसा जो आमच्या सुवार्तेंत 17व्या अध्याय 16वी वळ. आतां आयका, जसो हांव संवसाराचो न्हय तशेंच तेय संवसाराचे न्हय. आमी संवसाराचे जाल्यार संवसार आमचो मोग करता. जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो न्हय तशें तुमी संवसाराचे न्हय. देखून आमकां कश्ट येता, उणेपण येता जाल्यार सुवार्ता परगट करची आमची जिवीत जावन आसा. त्या देखून तिसरें जावन आसा लिसांव आज आमी शिकचें आयच्या दिसा धाडच्याक कारण कितें. जेजू कित्याक धाडटा शिसांक. जें कितें आमी आयकलें, जें कितें आमी नियाळ्ळें आमी हेरांक दिवंक आसा. क्रिस्तांव जिणी म्हळ्यार मोगाचें न्हू, इट इज गिवींग, इट इज नॉट पुंजोवन दवरचें न्ही, आमी हेरांक दिवंक आसा. सुवार्ता बरी खबर आमी परगटोवंक आसा. त्या देखून रोमांकारांक बरयलें पत्रांत 6व्या अध्याय 6वी वळ. रोमन्स चॅप्टर 6 वर्स 6. कोणे कडेन बायबल आसा उक्तो करा. रोमन्स चॅप्टर 6. आमी पातकांचे गुलाम जायना जावचे खातीर आमचे पातकी सायब क्रिस्त सांगता
आमी कुर्सायला देखून आमी कितें करीचे आमी बरी खबर दिवचें म्हळ्यार आमची पातकी सैम जेजू सांगाता आमी कुर्सायला आमी आदीं कशें आसलो तशें जियोवचें न्ही बगार समर्पण केल्ले क्रिस्तांव जिणी आमी जियोवचें जावन आसा जुवांच्या सुवार्तेंत 5 अध्याय वर्सेस 24 जॉन चॅप्टर 5 वर्सेस 24 सतस हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हज्या उतरांक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत मानता ताका सस्नीक जिवीत मेळटा कोणाक सस्नीक जिवीत मेळटा कोण ताका बापाचेर पातयेणी दवरता ताका सस्नीक जिवीत मेळटा देखून हेब्रायंक बरयल्या पत्रांत 2 अध्याय 14 आनी 15 वळीन आमी पळयता आमकां हर एकल्याक गुलामपणाचो सुटका मेळ्ळा आमी कितें करीचे आमी सुटका मेळिल्ले क्रिस्तांवां बरी आमी जियेचे सोडल्यार आमी बंदस्पण आसले क्रिस्तांव बरी आमी जियेन आसा माथेवाच्या सुवार्तेंत 5 अध्याय 20 आनी 2 ओळ मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्सेस 22 मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्सेस 22 पूण हांव तुमकां सांगता जो कोण आपल्या भावाच्या रागार रावता ताका पवित्र सभे मुखार हाडीचे ही उतरां आमकां कितें सांगता मगोच्यान आमी कोणाचेरी अपराध मांडूंक ना कोणाचेरी अपराध संसार म्हूण सांगता कितें करीचें म्हळ्यार तुमी न्याय नीतेंत जियेजे म्हूण देवाचें उतर सांगता संसार कितें म्हणटा कशें म्हणून जियेया जाल्यार बरेंकान जियेया पयशे करा आनी कितें करा कोणाक कितें जावं दी यू बी हॅपी त्या देखून म्हाका तशें न्ही आमचें आमचें जिवीत कितें जें कितें आमचें लागीं आसा हेरां कडेन आमी वांटून जिवोवचें जिवीत जावन आसा तसलें जिवीत जियोवंक एक वर्तें मिसांव आनी लिसांव जेजू आमकां दिता आनी आज्ञा कसले दिता जेजू आज जो आमच्या सुवार्तेंत 3 अध्याय वर्सेस 19 जॉन 3:19 आज आज्ञा आमकां दिता कमांड इज गिवन कसलें कमांड पयलें कमांड जावन आसा जॉन 3:19 मनशांनी उजवाडा प्रास चड काळो कसो मोग केलो संवसाराचे जावन जियोंक प्रयत्न केलो देखून आमी कितें करीचें उजवाडाची भुरगीं जायचे कॉन्ट्रास्ट आमकां आज देवाचें तर शिकयता आमी उजवाडाची भुरगीं जावन जियेचे रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत 3 अध्याय 12 ओळ आमी आयकता आमी बरें करूंक ना बरें करून आमकां आपणें मेळिल्लें आमी बरें करूंक प्रयत्न करूना बरी खबर कितें गे म्हळ्यार आमी बरें करूंक आयज लिसांव आनी मिसांव देवान दिवचें जावन आसा बरें करा बरें करूंक वेळ मेळना जाल्यार व्हडना बरें करूंक मन ना जाल्यार व्हडना कोणायकी वायट करनाका तें जावन आसा देवान जेजून आमकां दिवचें आज मिसांव जावन आसा त्या देखून सत मानताल्यांक बसवणी 17वें 16वें वळी म्हणून जेजू आज दिता तें कितें आसा असर्यांची पदवी देव दिता जेजू दिता असर्यां करेल कोण सत मानता तो असर्यां करूंक शकता देंवचाराक सोडयता आमी वाचता अपोस्तलांच्या कृत्या पुस्तकांत आमी वाचून येता कशें देंवचाराक अपोस्तलांनी सोडयलें म्हणून सांग तशें मगचें न्हू कोण जेजूचेर पातयेणी दवरता ताज्या जिवितांत एक नवो बरवसो जेजू दिवंक आशेता त्या देखून आमी कितें करीचें धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांत आमी पळयता 1 अध्याय 8 वळींत पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां बळ मेळटलें सबारपटी आमकां कश्ट सोसूंक जायनातल्या वेळार मुखार कशें जिणी म्हूण सवाल आयिल्ल्या वेळार पवित्र आत्मो आमच्यार आयिल्ल्या वेळार आमकां हर एकलें की बळ मेळटलें कशें अपोस्तलांक बळ मेळ्ळें धैर्य मेळ्ळें तशें आमकां हर एकलें की धैर्य बळ पवित्र आत्मोन दितलो देखून आमी वाचता तिमोथेरांक बरयलें दुसरें पत्र 1 अध्याय 7 ओळ कोणाकडे बायबल आसा उक्ते करा तिमोथेरांक बरयलें दुसरें पत्र 1 अध्याय 7 ओळ दिवंक ना आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वानियंत्रण करता त्या आत्म्याक पवित्र आत्म्याक देवान आमकां दिला भियोनचो आत्मो दिवंक ना मगच्यान धैर्यान भरचो आत्मो धैर्यादीक जावचो आत्मो देवान आमकां ते देखून मगच्यान तो आत्मो स्विकार केल्लो पवित्र आत्मो देवून आयिल्ल्या वेळार पेद्रो मुखार रावन उलोवंक आराम करता भियेन थरथाचें शीस
खरी एका गांवांक राष्ट्रांक वचून परगट करून फकत खंयच्यान मेळ्ळें मोगाचें न्हू मेळिल्ली सकत जावन आसा देवाचें उतर ताणें नियाळ्ळें आनी जेजूच्या उतराचेर पातयेणी दवरलें सांगाता मेळ तें मागणें करून आराम केलें आनी आजय मोगाचें आमी सांगाता मेळ मागणें करता आसतना आमचेर तो सुपवित्र आत्मो देवून येवं दी म्हण आमी मागया त्या पवित्र आत्म्यान बरयल्ले व्यक्ती आमी जावं दी म्हण मागया आमकां जाय आसली कृपा सर्गींतून देवून येवं दी म्हण मागया त्या देखून जेजू कितें करता 5वें मेळ जावन आसा वर्ते मिसावांची थिरावणी जेजू करता जेजून तांच्या सांगाता काम केलें जेजून तांकां सोडून घालूं ना त्या देखून जेजू कितें करता आपण पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत शिसांक मेळोवंक वयता कित्याक म्हळ्यार तांचें तें उणेंपण जेजू कळीत आसलें आमचे मदें जियेलो जेजू आमकां हर एकी जाणा आसलो जेजू आमचें उणेंपणी तो जाणा आसा देखून तो कितें करता आमी मागणें करता आसतना आमी ताजे लागीं आयिल्ले वेळार आमकां तो धैर्यान भरता तर मोगाच्या भावनांनी भयणीनो आज ही विशेष रात जागरणाची रात आमी जेजूच्या हजारपणांत करशीत आसतना आमकांच आमी जेजूक समर्पण दिवया हो वेळ जावन आसा आमी जेजूच्या हजारपणान करसूंचो वेळ ताच्या हजारपणान बदलाव हाडूंक शकता ताचें हजारपण आमकां हर एकलेकी नवें जिवीत दिवंक शकता त्या देखून ती हजारपणांत आमकांच आमी समर्पण दिवया थोडसो वेळ आमी मागणें करया मोगाचें न्हू आमकांय तें बावार्थ देणें देवान फावो केलां आमकांय आज जेजू पवित्र तें देणें दिवन आमकां घरा सकाळीं धाडटा आसतना आमी कशें जियोंक प्रयत्न करचें कशी बरी खबर आमच्या कुटुंबांत आमी हेरांक दिवची उतरांनी मात्र न्ही आमच्या करण्यांनी आमच्या जिवितांत आमी दिवंक पवित्र आत्मेचें ससाय आमकां जाय ते देखून कोणाक परत तुमकां दिंबी गेली जे मनशां बघता दिंबी गेला कोणाक परत हात उबारी जे मनशां बघता थोडोसो वेळ मागया सांगाता मेळून ते पवित्र आत्म्याचे अभिषेक आमच्या जाल्ले वेळार आमी मागले हर एक जेजू आमकां दिता आमच्या मागणें तो आयकाता आमकां कृपेन धैर्यान तो आमकां भरता त्या देखून हर एक आमी ताका समर्पण दिवया उणेंपण भरून दिवच्या आमच्या देवा आमकां सक्तेन भरच्या आमच्या देवा आमच्या मदें तुका आमी स्वागत करता आमच्या उणेंपणांत खंत बेजार आयिल्ल्या वेळार धैर्य सांडिल्ल्या वेळार आमकां मुखार कशें वेचें कितें करचें म्हूण कळनातल्या वेळार घुसपडल्या वेळार आमचे भितर आमची मागणी आयकनातल्या वेळार कितें करीचें म्हूण कळनातल्या वेळार दुसरी वाट धरीचे दुसरे कडेन वचून आमी कितें म्हण करया म्हूण बगल्ल्या वेळार जीवघात करया जिवोवचें नाका म्हूण बगल्ल्या वेळार आमचो बाबार्थ आमकां कृपेन भरता आमचो पवित्र आत्मो आमकां धैर्यान भरता त्या वेळार जेजून उलयल्लीं उतरां विसरून काडन आमचे लागीं तो उलयता तर आज तेच पवित्र आत्म्याक ह्या गितां मारिफात आमचे मदें आमच्या काळजांत स्वागत करया पवित्र आत्म्या देवोन ये मुझे धैर्यान भरूंक आमच्या काळजांत मोतींत बुजावण दिवंक आमचे लागीं उलय पवित्र आत्म्या सबार सवालां मोतीक आयिल्ल्या वेळार सवालांक जबाब आमकां मेळनातल्या वेळार आमचे लागीं उलय पवित्र आत्म्या आमचे मदें देवून ये पवित्र आत्म्या आमचे मदें देवून ये संसार पातकाक ओडटाना आत्म्यान जीव शिकय देव सार पातकाक नाडटा
आमकां हर एकल्यांक एक मिसांव दिला तें जावन आसा आमी हर एकल्यानी एक बरी खबर जायची केवल बरी खबर प्रगटची मात्र न्ही आमी एक बरी खबर जायची वी वॉन्ट टू बिकम ए गुड न्यूज आमी हर एकल्यानी गुड न्यूज जायची हर एकल्यांक एक बरी खबर आमी दिवंक प्रयत्न करीचे मिसांव आमकां एक लिसांव कश्ट आयिल्ल्या वेळार उणेपण आयिल्ल्या वेळार भिवचें न्ही पवित्र आत्म्याची ससाय आमी मागची लिसांव मिसांव जावन आसा बरी खबर प्रकट करची त्या देखून आज त्याच पवित्र आत्म्याक आमी मागया वेळ मेळिल्ले बरी पवित्र आत्म्या आमच्या मदें देवून ये आमच्या काळजांत मोतीन देवून ये आमी मागणें करता आसतना बापाचे कुशेपर आमी मागणें करूं देवाची खुशी जण जावन मागणें करूं कृपा दिवच्या पवित्र आत्म्या देवून ये म्हूण दोनी आमच्या हात उबार सांगाता मेळ्ळा आमी स्तुती करया हालेलुया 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 पवित्र आत्म्या आमकां हर एकले तेण्या फळांनी भरच्या पवित्र सत्यन भरच्या पवित्र आमच्या मध्ये देव हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सोडवून दिल्ली इस्रायलाक आमकां दिता बाकी मनशांक स्तुती करुया सर्वेस्पराक वाखणुया धन्या देवाक रसलो देव आमकां पोसतो देव आमकां रस्ता स्तुती करुया सर्वेस्पराक वाखणुया धन्या देवाक
कापुस्ता पुस्सू देव आमकां राखता स्तुती करूया सर्वेस्परा वाकणुया दुनिया देवाक स्तुती करूया सर्वेस्परा वाकणुया दुनिया देवाक सांगता स्तुती करूया सर्वेस्परा वाकणुया दुनिया देवाक स्तुती करूया सर्वेस्परा वाकणुया दुनिया देवाक देवा प्रमासो देवी साकासो देवच्या कोपासो सगळ्या संसारासो देवा प्रमासो देवी साकासो देवच्या कोपासो सगळ्या संसारासो तो देव म्हजो आनी तुजो हालेलुया तो देव म्हजो आनी तुजो हालेलुया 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 जोवाम सवांचेल 15 अध्याय वळ 18 संसार तुमचो द्वेष करता जाल्यार तुमच्याके पयले म्हजो ताणें द्वेष केला म्हूण उडास दवरा तुमी संसाराचे जावन आसल्या जाल्यार संसार तुमकां आपणाचे म्हणले कोण तुमचो मोग करतो पूण तुमी संसाराचे न्हय हांवें तुमकां वेंचून काडल्या देखून तुमी संसारांतावन मेकळे जाल्यात ह्याच खातीर संसार तुमचो द्वेष करता साकोर आपल्या दन्या प्रास व्हरतो न्हय म्हणून हांवें तुमकां सांगलां तांचो उडास दवरा म्हाका तांणी दग दिलो जाल्यार तुमकांय ते दग दितले म्हज्या उतराक तांणी पाळो दिना जाल्यार तुमच्या उतराक ते पाळो दिनात तुमी म्हजें देखून हें सर तुमकां ते करतले कित्याक म्हाका फाटयल्ल्याक ते वळखनांत प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 वेरगां तुका सोमयान जेसू होगलाप तुका सोमयान जेसू हालेलुया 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 वेरगां तुका सोमयान जेसू होगलाप तुका सोमयान जेसू महिमा तुका सोमयान जेसू वरदान तुका सोमयान जेसू वंदितान तुका सोमयान जेसू हालेलुया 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 निद्या ए बसया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड गेल्लो टायम चड आनी आसचो उणो बेगिनी प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड फादर कोणाक पातयेवचें कोणाक सोडचें म्हाका एक्की समजना फादर कोणाक पातयेचे कोणाक सोडीचें म्हाका एक्की समजना म्हजी तकली इरार जावन गेल्या फादर प्रेज द लॉर्ड
साबार जाणांच्या तोंडांत आज येवची उतरां ही कोणाक पातयेवचें फादर, कोणाक पातयेवचें. ती व्हडली माई बेंगळूर आल्ली. शेजारचो एक चेरको सदांय थंय येतालो, एकलीच आली. व्हडले मांयक कालें इल्लें पियाव गी, लसूण गी, तरकारी गी, पेंटेतावन अन्न दिवंक हो भुरगो एक 25-30 वर्सांचो भुरगो हेल्प करतालो. त्या दीस सकाळीं कोणगी व्हडली मांयगेडे उलोवंक या म्हणटा आसतना बायल्या सोंप्यार व्हडली माई रक्ताच्या कोंडांत पडल्या, सरल्या. पोलीस आयले, एन्क्वायरी जाली. कुशींत अशा CC कॅमेरांत पळयतना लास्टाक आयिल्लो हो यूथ मात, हो भुरगो मात भितर. ताका धरून विचारतना घडली गजाल विंगडस. व्हडली माईंच्या गळ्यांत आसची भांगाराची चेन पळोवन इतलो लागीं आसलो भुरगो चैनीच्या आशेक लागून व्हडली माईंची कुणी करता. कोणाक पातयेवचें, कोणाक सोडचें फादर. सबारपटी आमच्या जिवितांत ती कोणाक पातयेवचें फादर, कोणाक पातयेत असली सबार सवालां तुमी विचारल्यान जावंक पुरो. आज आमकां कोणाचेरी भरवसो ना, पातयेणी ना, कोणाक पातयेवंक जायना. दुसऱ्यांक सोडया. एकत आवयच्या गर्भांत जल्मल्ली भाऊ भयणी 4 फीट जाग्याक रेकॉर्ड फोर्जरी करून तांच्या नांवार काणगेल्ले नांतगी कोणाक पातयेवचें, कोणाक सोडचें. आमगेलो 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 भुरगो, आमगेलो भुरगो म्हणून रांदच्या कुडांत ताका खावंक दिवन इतलीं वर्सां ल्हान व्हड केल्लो तूं एक दीस ताचेर घर सोडून गेल्ल्या वेळार गोडरेजीत खाली करून धांवलो न्ही तो. फाल्यां दिता गो म्हूण सांगून 1 लाख रुपये काडून गेल्ली मनीस नंतना न्ही. इस्रायलाक विजा दिता तें काम बारी बरें काम 5 लाख भरल्यार पुरो, दुसरें कांय दिवचें नाका म्हणून घरा आल्लें भांगार चिंगार पुरा आडाव दवरून 5 लाख दिल्यार आज मुसरी विजा धाडली ना न्ही ताणें. कोणाक पातयेवचें, कोणाक सोडचें. पातयेणी आज पयस जाताना मनीस आमचे तावन पयस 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 जाता. एक एक असलो धोको आमकां पडटा आसतना कोणा कडेन उलोवचें नाका, कोणा कडेन संबंद दवरचो नाका. हांव जालें, म्हजें घर जालें म्हूण सांगून घरा भितरूच पडुल्लीं मनशां कितलीं नांत. आस बावार्थ पयस जाला, बरवसो पयस जाला, पातयेणी पयस जाल्या. मनशाक मनीस आज पातयेवंक भियेता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ह्या राती देवान आमकां दिवचो संदेश. तर मनशाक आज पातयेवंक कश्ट मारता आसतना देवाक पातये येतगी, देवाक पातये येतगी म्हणलें सवाल
आमच्या मोतींत येवंक पुरो. इतल्या वर्सांत हांव मागतां, देवान कित्याक म्हाका बरें करूंक ना, कित्याक म्हाका आपडोवंक ना. हे सवाली आमच्या मोतींत उपजाता पळय की न्ही. साबार पटी आमकां आपडना जाल्यार रिवण्णी देवान, आमकां आपडना जाल्यार रिवण्णी. हांव आतां कालमाडीक येवन सुमार एक 3-4 वर्सांत हांव येता. मरयेनी म्हाका कांय करूंक ना, देवानी म्हाका आपडोवंक ना. न्ही हांवें आपोवन हाडलें तें आनी एकत्त नोवेनाक आयिल्लें ती, एकत्त सोनवारा नोवेनाक आयिल्लें आनी म्हणटा म्हजी दूख गेली गो. हांव 5 वर्सां येवन म्हाका तें म्हाका दिना जाल्यार रिवण्णी एका नोवेनाक आयिल्ल्या ताका दिलें न्ही. देवाक पातयेवचें कशें. म्हणटा आसतना दिसान दीस आमचो बोवाड आसा पळया, सकला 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 येता. तर आमी देवाचेर पातयेणी दवर जाय कित्याक, पवित्र आत्म्याचेर पातयेणी दवरचे कित्याक, त्रिएक देवाचेर पातयेणी दवर जाय कित्याक, सो कारणा पासोत आमी देवा थंय पातयेणी दवरी जाय. कितल्याक? सो कारणा पासोत आमी देवा थंय पातयेणी दवरी जाय. कित्याक ताका असाध्य जाल्लें कितेंच ना, ताका वेळ काळ म्हणलो ना, तो वेळा काळा मोदें येवंकूच येना. आज साबार जाणां तुमी तुमच्या वाचाच्या प्रकार, तुमच्या कॅलेंडराच्या प्रकार देवाक तुमी सवालां घालतात. म्हाका कित्याक तुवें गूण करूंक नाय? देव तुमच्या कॅलेंडरा भितर येता गी, देव तुमच्या वाचा भितर येता गी, देव तुमी केल्ल्या 2010-2022 भितर येता गी. ना ना ना, तें तुमकां दिल्लें कॅलेंडर. देव ताचे भितर येना. कित्याक म्हळ्यार तुमी कॅलेंडर सोदून काडच्या पयलेंत तुमचो देव आसुल्लो, वो संवसार रचच्या पयलेंत देव आसुल्लो, सूर्य चंद्र रचच्या पयलेंत देव आसुल्लो. ताका दीस आनी राती मोदें तुमी घालूंक जायना, टायमा मोदें घालूंक जायना. त्या खातीर सांत पेद्रो सांगता, देवाक एक दीस म्हळ्यार 10,000 वर्सां बरी, 10,000 वर्सां एक दिसा बरी. तशें जाल्यार हांवें आनी तुवें मागोंक सुरू कर न्ही, कितलीं वर्सां जाती? तुज्या लेकार न्ही, जेजूच्या लेकार. वर्सां गई सेकुंडी जावनात. वर्सां सोडा, सेकंड्स 0.0001 ಎಂತ ಒಡ್ಲೆ म्हूण चिंताव आमी. हांवें इतलें मागलें, इतलें मागलें. म्हळ्यार आमकां आमी कितलें दिता तितलेंच ताणें आमकां दिसय. वैगी न्ही. मसली हाडूंक येता हांव. 100 रुपये दिल्यार 5 बांगडे प्लस वर्शेची. ते पडल्यार ताणें मोगरल्यान घाल्या उपरांत इंदून जिप्पाड. त्या दाडात संतोश आमकां. 10 रुपयांक एक्स्ट्रा एक मेळ्ळी न्ही म्हणून. म्हणटा आसतना देवान आमी 1 घंटो खर्चिल्यार 1.5 घंटेचे इनाम दिल्यार तो देव बरो, नाजाल्यार बेरो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर देवाक आमी पातये जाय. कित्याक म्हळ्यार पयलें कारण आमी देवाचेर भरवोसो दवरूंक जाय. कित्याक आमचें नांव ताका कळीत
आसा. म्हजें आनी तुजें नांव ताका कळीत आसा. इसाया प्रवादेचो ग्रंथ अध्याय 43 ವಾಕ್ಯ 1. ಇಸಾಯ ಪ್ರವಾದಿಸ ಗ್ರಂಥ ಅಧ್ಯಾಯ 43 ವಾಕ್ಯ 1. कोण फस्ट वाचतात की तांकां 2000 रुपयांचो नोट दाखयता. हां अशें म्हणटा इस्रायला, तुका आकारलेलो सर्वेस्पर अशें सांगता. भियेनाका. कित्याक? हांवें तुका सोडयलां, हांवें तुका तुज्या नांवान आपयलां. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तूं आवयच्या गर्भांत रुपीत जावच्या पयलेंत देव तुका जाणा आसा. येरेमिया प्रवादिचो ग्रंथ अध्याय 1 वाक्य 5. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. म्हळ्यार म्हजें आनी तुजें नांव कोणाक कळीत आसा? देवाक कळीत आसा. वैगी न्ही, आज नांवां दवरूंक तूं इतलीं वद्दाडतात देवा. वैगी न्ही, भुरग्याचें वालाक 1 म्हयनो आसतना तूं सुरू कालें दवरचें नांव. आनी आतांची नांवां देवा ती उच्चार करूंक येनात. पोरू एका गर्बेजमेंटाक गेलो. नवो हांवें बूक केला, फॅमिली बूक म्हूण. तातूंत बरोवंक काडलें. नातवाचें नांव कालें माय म्हळें. तें गे फादर तें कालें म्हाका येना फादर तें. मागीर तिणें फोन करून अमेरिकांताच्या पुताक फोन करून तें लागचे जाल्यार 10 मिनटां जाले फोन. ताणें मागीर सांगलें कालेंगे आयस्ट्रियान कालेंगे जालें. म्हाकाय अर्थ जावना. हांवें काल ताचे कडेन सांगलें फस्ट स्पेलिंग सांग, हांव बरयतां, मागीर हांव तें कालें म्हण मागीर उच्चार करूंक तूं हांगा ये, तूं इंडियाक ये, मागीर करया म्हळें. नांवां दवरल्या आवय बापायक ते कळीत नात, पूण देवाक म्हजें आनी तुजें नांव कळीत आसा. आज आनी एक ट्रेंड कशें गे म्हळ्यार बापायचें पयलें अक्षर, आवयचें पयलें अक्षर, पोदोरणीचें लास्ट अक्षर, मोदोरणीचें मदलें अक्षर. पोर एकलो म्हाका फोन कर म्हणलो. कोणेंगे सांगलें अशें नांव दवरतात म्हणून. फादर एक म्हज्या भुरग्याक एक बरें नांव दिया फादर म्हणून. एक काम कर रे, तुजें पयलें अक्षर तुज्या बायलेचें पयलें अक्षर घाल नांव दवर रे म्हणून. फोन कट केलें ताणें. फोन कट केलें. म्हाकाय अर्थ जावना. कांय लायन मेळ्ळी ना, कोण ना म्हूण चिंतलें, हांव वगत रावलो. मागीर सुमार तेंपा उपरांत मेळ्ळो म्हाका. फादर नांव दवरलें भुरग्याक. कशें दवर? कालेंगे म्हणालो तो. न्ही हांवें सांगलें न्ही तुजें आनी तुज्या बायलेचें. तें जायना फादर. म्हजें नांव शंकर, म्हज्या बायलेचें नांव वंदिता फादर. हाचें शंकराकय शा काड म्हळें, हाचें वंदिता वा काडल्यार भुरग्याचें नांव शावा. शावा डिसोजा जाता. ताका ताणें फोन कट केले. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. म्हणटा आसतना आमी इतलें आमच्या भुरग्याक एक नांव दवरचें जाल्यार इतलें वद्दाडता जाल्यार संवसारांत आसल्या इतल्या जाणांचें नांव देव जाणा आसा. कित्याक ताका आमच्या नांवाची विसर पडना. तुमकां ताचे विसर पडोवंक पुरो, पूण हांव तुमकां विसरोवचो ना. पानो दिवची एक आवय आपल्या भुरग्याक विसरत जाल्यार
हांव तुमकां विसरूंक ना. भुकेन वळवळसो वाग थोडे दीस खाण नासतना रावत, पूण म्हाका पातेल्ल्यांक हांव केदींकच हात सोडिसो ना. पर्वत एका जाग्यार तावन आनी एका जाग्याक वचत, पूण म्हजो हात तुमचे तावन पयस वचसो ना. प्रेज द लॉर्ड. तुमच्या उतर प्राये पर्यंत तुमचे केस पिकताना, तुम्ही डाई करतानाय हांव जाणा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. म्हळ्यार देव आमचे हर एक करणी जाणा. तूं उडचें न्हिदचें सगळें हांव जाणा. तूं आवयच्या गर्भांत रुपीत जातानाच हांव जाणा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर हर एकले आमी अमूल्य जावन आसा देवाच्या दृश्टेंत. हर एकले आमी अमूल्य जावन आसा देवाच्या दृश्टेंत. साबार फाटीं हें कोरोना आयल्या उपरांत आसा पळय, साबार जाणांनी सवाल करूंक सुरू केलें, देव आसा गे, देव आसा गे, देव आसा जाल्यार हें कित्याक घडोवंक सोडता. पळय न्ही, देव आसलो जाल्यार हें कोरोना येवंक कित्याक सोडलें, कित्याक सोडलें. त्या वेळा म्हाका मदर तेरेजान सांगिल्लें एक उतर असो उडा आसायलो. सुमार जाणांनी म्हाका सवाल केल्ल्या वेळार हांवें तांकां सांगलें, आका आतां आयिल्ल्या कोरोनाक देव कारण न्हयच. कोरोनाक देव कारण न्हयच. कित्याक 20 वर्सां आदींत कोरोना येता म्हूण देवाक कळीत आसलें. त्या देखून देवान कालें केलें, त्या कोरोनाक वकात सोंपच्या व्यक्तीक एका आवयच्या गर्भांत ताणें घालें. त्या आवयन कालें केलें, तिसरें भुरगें नाका म्हणून गर्भपातांत काडलें. 20 वर्सां आदीं तो भुरगो आसलो जाल्यार आपणें कोरोनाक एग्गी इंजेक्शन मेळटें. देवाक गोत्त आसलें, देवाक कळीत आसलें असल असली पिडा संवसाराक येता, ताका वकात सोदून काडूंक भुरग्यांची गरज आसा म्हणून त्या भुरग्यांक यात्त पिरगजेन दिलें गी नाही कुशीच्या पिरगजेक धाडलें गी म्हाका गोत्तो ना. ಒಟ್ಟುक धाडलां गॅरंटी. बट त्या आवयन मात्र त्या भुरग्याक दवरून काण घेवंक ना. हें भुरगें नाका म्हणून गर्भपात करून काण्ण उडयलें. प्रेज द लॉर्ड. तर एक भुरगें गर्भांत जल्मत आसतना हांव जाणा म्हणटा जेजू. त्या देखून आमचें नांव देवाक कळीत आसा. हाका बेस्ट एग्जाम्पल पांजेलांत परत्यान तो व्यक्ती तुमच्या मुखार येता, जकेवस. मोठवो ताका एक आशा, देवाक पळयचें, देवाक पळयचें. काल पोर कारकोळ गेल्लो नोवेनाक, अर्दो दीस नोवेनाक. कोणगी एकली आयली आनी म्हणाली, रोमन पिंटो म्हळ्यार तुमीन तिगी? वय म्हळें हांव तूं न्ही, तुमकां टीव्हीर मात्र पळयल्लें, आज जुजुत्त पळयलें हांवें. हांव चिंतलें येदोल मेल्लो गी म्हूण हांव. तिणें तशेंच म्हळें, हांवें टीव्हीर मात्र तुमकां पळयल्लें, फादर आज जुजुत्त पळयलें तुमकां. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. म्हणटा आसतना जकेवासाक एक आशा आसली की जेजूक हांवें पळयच जाय. आशा म्हळ्यार ताणें जेजूक येदोळ पळोवंक ना म्हूण जालें, गॅरंटी न्ही. ताणें जेजूक पळोवंक ना. जेजून जकेवसाक पळयलां ना, ताणें पळोवंक ना. जकेवसान ते सुंकाच्या काट्यार बसोन आसतना, हे आमचे दादले मनीस मोरयेर बसोन आसतना पळय, गांवचे खबरो पूर येतात न्ही, तुमी काल्याक पेंटेक बेंडा हाडूंक गेल्ल्या वेळार उलयतना कुशीची लिल्लीबाई, वयले घरची फिलोमिना आंटी ओट्टी घेताना सांगतात न्ही, आळगो तुका कोत्ताय ते
खबर येता काय घरा येवन अळया तुमकां गोत्ताय तें तशें खंय मिल्ली बायक पुरो गोत्ता आयते तिणें सांगलें. अशें जाके वचून सुंकाच्या काठ्यार बसून सुंक वसूल करनासतना साबार जाणांच्या तोंडात हांव जेजू विशयांत ताणें आयकल्या उपरांत ताका म्हण जालें की तो जेजू म्हळ्यार कोण ताका एक पटी हांवें पळयस. पूण कालें करचें मोठो पाप. लोकां मदें गेल्यार तांच्या पांयांक सिरकोन खंय खंय वचोंक आसा. हें आमी कारकोळ फेस्ताक गेल्ल्या वेळार ह्या भुरग्यांक हाडून गेल्ले बरी जायत पळय हात सोडल्यार गेलींत ते देखून वो चिंता आतां हांवें सकलात हांव जेजूक पळोवंक म्हणी खंडीत जायना म्हणून वो कालीं करता रुखार सोडून ओगोत बसता. कोणाकय गोत्तू ना तो रुखार सोडला म्हणून. आतां जेजू पांय वाटेन येता आसतना ताकाय कोणें सांगोंक ना जाके वचून रुखार बसला म्हणून. आयलो तूं रुखा कडेन येवन रावले तक्षण आतां जेजूक नांव कळीत ना जाल्यार ए देव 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 तुंतो हांगा टिचरांक कितलीं आतां वयर गेल्यार रिटायर्ड जाल्लीं जायत. आतां इस्काल सुरू जाला मात्र वैगिनी इस्काल सुरू जाला मात्र नवीं नवीं भुरगीं इस्काला भितर आयल्यांत. आतां उपराळी चड भुरग्यांच्यो. फस्ट एक म्हयनो बारी उपराळी. कित्याक टिचरीक नांव गोत्तू ना. यू रेड शर्ट यू व्हायट शर्ट यू तेय बारी हुशार आहात. यू म्हणलें तांकां गोत्त आसता म्हाकात म्हळें म्हणून तो कुशीच्याक यू स्टार्ट मागीर टिचरीन ताचे कडेन वचोन मांड्याक एक दिल्या उपरांत तूं वत्तूम कित्याक नांव गोत्तू ना. कालें केल्यार जाता म्हूण. एक म्हयन्या उपरांत महेश गेडाप इमिडिएटली शिमटी पोंदा घालून वगत बसता. कित्याक म्हळ्यार टिचरीक नांव गोत्ता आसा म्हूण सांगल्या उपरांत सगळीं चरित्रां गोत्ता आसा म्हूण लॅक. तुमकां जाल्यार कोणाचें नांव कळीत आसा जाल्यार तांची सगळीं चरित्र तुमकां गोत्ता आसता गी ना. कोण तो गी तो कोण तो मोठवो डेनिस गी तो गोत्ता तिसऱ्या मेन रोडार गुंतना तें निळशें गरणे तेंतने पळय एकत एका नांवान सगळीं चरित्रां आमी काडटा. म्हळ्यार केदळ म्हणसर टिचरीक भुरग्यांचें नांव कळीत ना गी त्या क्लासींत गलाटो चड आसता. सगळ्यांचें नांव कळीत आसा परफेक्ट आसता क्लास. तशेंच जालें आतां जेजूक जक्केवाचें नांव कळीत आसलें देखून तो जक्केव सकला देवोन ये म्हणालो. म्हणटा आसतना कशें जक्केवाचें नांव देवाक कळीत आसा गी तुजें आनी म्हजें नांवय कळीत आसा. म्हजें आनी तुजें नांव कळीत आसा म्हळ्यार आमची सगळीं चरित्रां देवा मुखार आसा म्हण अर्थ. आमचे फाटी मुखार सगळें देवाक कळीत आसा. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. देवाक म्हजें नांव कळीत आसा त्या देखून हांवें देवाचेर पातयेणी दवरी जाय. सांजवांचो वांजेल 10 अध्याय वळ 14-15. हांव म्हज्या बकऱ्यांक जाणा तांकां हांव नांवान आपयतां. आमी ल्हान आसतना इस्काले घेताना भाव आनी हांव आमच्या मार्गान सुमार हजार बकऱ्यांक आंबून व्हरताले. आमकां एक आशा आसली पाटी रावच्या बकऱ्याक धरून घरा व्हरचें म्हूण. ताका कळना न्ही 1000 बकऱ्यांत पाठी रावल्यार ताका कळटा आमी फाटल्यान रावचें. रे रावलो रे तो बल्याक गेलो आतां आमकां मेळ्ळें बरींत म्हणून. हांगातावन थंय येताना ताणें एक शब्द मेळ
खाली एक शब्द खंयच्या बोल्या देगे राल्ले बोकरे एक दाव मागीर मुखारेचे आनी एक कडेन रावता सासना की एक बोकरे आमकां मेळोंक ना तो मुखार आसता 1000 बोकरे फाटल्यान आसल्यार त्या 1000 बोकऱ्यांची वळखी ताका कळीत आसा त्या खातीर जेजो म्हणटा पळया म्हजे बोकरे म्हजो ताळो समज तांकां हांव नांवान आपयता म्हणटा आसतना आमकां हर एकल्यांक की जेजू जाणा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आतां सवाल फादर तर जाणा जाल्यार म्हजी पेंगटा दूख देवान कित्याक काडूंक ना तें फस्ट सांगा म्हाका तुमी बोल्या हें बडोवचें नाका हांव आयलां म्हजी पेंगटा दूख पयस जावंक हांव आतां इतलें मागलें न्ही 5 वर्सांत हांव पेंगटा दूख वचोन दी वचोन दी वचोन दी वचोन दी म्हणून मागलें तुमी म्हणटात म्हजें नांव कळीत आसा म्हण स्पेलिंग मिस्टेक जाला हांगी म्हज्या नांवांत आधार कार्डार स्पेलिंग मिस्टेक जाल्ले बरें देवाच्या कार्डार म्हजें नांव स्पेलिंग मिस्टेक जावन हे 5 वर्सांनी ही पेंगटा दूख म्हाका तशीच दवरल्या न्ही सत्य सांगता आनी 5 वर्सां नायट विजिलाक आयल्यार ती पेंगटा दूख मात्र वचना गॅरंटी सांगता कित्याक वताय ती पेंगटा दूख येवचे पयलें तूं इगर्जेक येताली ना न्ही आं ती दूख आयल्या उपरांत न्ही इगर्जेक येवंक सुरू केल्लें आं ताका जेजो म्हणटा आसोन ती पुता ती एक आसोन ती खाडना ती खाडल्यार तूं हांगा रावनाय म्हणून म्हाका गोत्ता उबोन येताय म्हणून गोत्ता हां त्या देखून पळोवनूच तुका दाग दिला हांवें ती हांव दवरतलो तो तूं कितले पटी मागल्यार तें हांव काडना थोड्यांक तेंच आतां टेन्शन जालें देवा म्हज्या वो एक पाद्री हांव आज म्हणी पेंगटा दूख वसत म्हणून चिंतलें ना देवा गोत्ता खंय दाग दवरचें म्हूण देवा गोत्ता थोडे पटी पळया कश्ट आत पळय आमकां देवातावन पयस करिना तें गॅरंटी ते कश्ट आयल्या उपरांत देवाक आमी लागीं जाल्या सुमार मागणी आमी शिकल्या प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड त्या देखून कश्ट पयस जावन दीत म्हूण मागोवंक वचनाका तर ताच्या पयलें हे कश्ट सोसूंक म्हाका बळ दी म्हूण मागात इतलेंत बळ मेळ्ळ्यार खंयचे कश्टी व्हडले जायनात त्या देखून देव तुमचें नांव जाणा आसा तुमी भियोवची गरज ना जें कितें तुमकां तो दिता तें दितलोच प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दुसरें मोगाशनो देवाचेर पवित्रत्म्याचेर आमी पातयेणी दवरचें बरवसो दवरचें जाय कित्याक म्हळ्यार तो आमचे विशीं सदांय चिंता तो आमचे विशीं सदांय चिंता म्हजो घोव चिंता गी म्हजें बायल चिंता गी म्हजीं भुरगीं चिंतात गी म्हाका कळीत ना आतां तुमकांत हांव विचारतां तुमच्या भुरग्यांक इतल्या मोगान पळयतात न्ही म्हजें भुरगें लास्टाक तुमकां मेळटा गे मातें ना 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 ताका एकलें मेळ्ळ्यार गेलें मम्मी तूं राव ते लास्टाक उरचें आनी तूं आनी देव मात पळय की न्ही तो तुमचे विशयी चिंता सदांच चिंता तुमी देवा विशीं चिंतात गी नांत गी कळीत ना पूण देव तुमच्या विशयी चिंता कीर्तन 139 ವಾಕ್ಯ 15 कीर्तन 139 ವಾಕ್ಯ 15 हां तेन्ना पृथ्वेच्या गुंडायंत हां हां म्हजी वाडावळ तुका गुपीत नातली ती तुवें पळयल्या म्हळ्यार देव आमकां
सदांच पळयता, आमच्या विशीं चिंता करता. त्या देखून सांत पेद्रू आपल्या पयल्या पत्रांत 5व्या अध्यायांत 7व्या वळींत सांगता, तुमची सगळीं चिन्नां ती देवाक सोडा. चिंतून चिंतून कांय पुणी तुमी केलाय, दूद मात्र वता येयला आनी शिवाय कांय करूं ना. थोड्या घरा हांव सांगता कालें केलां म्हूण तुमी चिंतून बसल्यात, दूद गॅसार दवर न्हू, थंय ते रुकूत हांगा दूद वतून कुंडलें करपल्लें हांकां गोत्तू ना. चिंचे ती एक स्टीलाची प्लेट घट हाडल्यान जाली, ना जाल्यार राने जेवंक बसुल्लें पळय, गोश्टून देवा केदाळा बुराक पडतो लोण. थोड्यांक चिंतूंक पळय कारण जायजेत म्हणना, आतांचे न्ही. आनी 25 वर्सां मुकले आतांत चिंतूंक सुरू करतात. हांवें सांगलां कोण नाय, एका पिरगेजेक रितीर गेल्लो, त्या दीस सुकोवन हांवें सांगलें आतां रितीर जाल्या उपरांत कोणाक कावन्सिलींग जाय हांव बसतां म्हूण. आतां हांव सांगना, म्हाका पुरो जाला तें एकच हें पुरो जावन गेलां म्हाका. कावन्सिलिंगाक आतां बसोंक बसना. 25 जाणां लायन रावलीं सायबिणी. तातूंत पयली बायल मनीस भितर आयली, येवन ही उलयता गे सायबीण, रडोंकूच सुरू आयते. रडली 15 मिनटां. देवा हांगा भायर आली 24 बायल मनशां खालें उलयतात की म्हाका बे म्हळ्यार ही भितर आसा, ही रडचे सावंड भायर आयकता. ह्यांच्या मोतींत कालें गुवत पाद्राब एकलो भितर कालें करता काय, ही रडता. हांवें लास्टाक 15 मिनटां जाल्या उपरांत सांगलें, सायबिणी एकत तुवें रडचें, नाजाल्यार उलयचें दोनांतलें, नाजाल्यार हांव भायर येता. ते 24 जाणांक पातकाक कारण जाता आसा हांव भायर येता म्हळें. तितलें आतां तो पालो वण्णा पळय, सत्य सांगता तो पालो करेक्ट पिळ्ळ्यार 4 लोटे उदक 2 लोटे तूप. तितलें वडलां तिणें नाक. रडोन लास्टाक म्हणाली, हांवें काल्याक रडताय सायबिणी म्हणे. फादर 4 चेडवां भुरगीं फादर, हांवें वांसाचे की मोरोचे. न्ही सायबिणी, 4 चेडवां भुरगीं जाल्ल्या तुवें मोरोचे काल्याक. आतां चेडवांक डिमांड चड न्ही मा वय, कित्याक हांकां चेडकेत मेळना, चेडवांत मेळना. चेडवां मेळनात म्हूण न्ही, हांकां शिकारे म्हळ्यार शिकोवंक जायना. 9th क्लास जाल्ले तक्षण मुकलो बूक हांगा पाठीन दवरलो आनी ती एक बाईक गांड वयर हाडले, तातूंत बसोन गेले. आनी ह्या आवय बापायचे आमकां, फादर म्हज्या एका चेडक्याक एक बरें चेडूं एक पळय ते फादर. कोणाक जाय जाल्यार सांगा म्हाका, नेक्स्ट गॅप मेळटाना येवन कुडले बूक करा. एका चेडवाक पळोवन आयलां, बारी बरें आं चेडूं मात्र, बारी बरें आं चेडूं. हांगात वडलो 4 वरां येताना हांगा तें कालें तें करावळी आसा न्ही, थंय एक वस्त्राच्या अंगडीच्या भायर रावून आल. बरें चेडूं मात सांगलें पुरो आयकता. आतां वयर केल्यार वयरच आसता, गल्ले आंगले खाण घेता मात्र. ओके, सो ही रडोंक सुरू केलें गे. हांवें म्हळें तूं काल्याक रडताय. ना फादर 4 चेडवां भुरग्यांक काजर करचें न्ही, हांवें कालें करचें. हांवें सांगलें तूं भियोवची गरज ना, हांवून तूं त्या 4 चेडवां भुरग्यांक हांव काजर करता. कित्याक म्हळ्यार 25 चेडक्यांनी म्हाका नांव दिलां. खंय आसल्यार ही चेडवांक सांगा. आनी तांणी सांगलां गालें म्हळ्यार पुरो पयशे तेत दितात म्हळ्यार.
रोसाचो करसा आनी पुरा मांयक मात्र सांगा नाका तूं म्हणा पयशे तांचे नांव म्हाका न्ही तूं कांय भिये नाका म्हळें कांय भिये नाका तुवें रडची गरज ना तुज्या चारय भुरग्यांक हांव खाजर करयता म्हळें परत्यान रडोवंक सुरू केलें हिणें आतां काल्याक गे रडटाय म्हळें न्ही कोणी ना म्हूण चिंतलें पद तुमी म्हणी आत न्ही आतां हांव आसा मरों ना जायत हांव खाजर करयता म्हळें आतां एकच पटी 4 जाणांक खाजर करूंक जाताय ना न्ही हांवें सांगलें व्हडल्या दुवेचे फोटो फूल सायज फोटो आनी बौतिजमाचें सर्टिफिकेट फाल्यां रितीरेक येताना हाडणे हांव मुकलें वचोन हांव तुका सांगता फोन करता हें फाल्यांत हाडिजे गे फादर आनी कालें बोटागाड्या वरसोन दीस पळोवन हाडताय गे म्हळें न्ही तशें न्ही फादर म्हजें व्हडलें चेडूं नाकने क्लासींत हे म्हज्या देवा ही 15 मिनटां रडली 4 भुरग्यांक खाजर करूंक म्हणणे आतां व्हडल्या भुरग्यांत नाकने क्लासींत काय आनी उरिल्लीं भुरगीं खंयच्या क्लासींत आसात आनी तांकां काजर केदाळा करूंक ही अशें रडल्यार भुरग्यांचें काजर पळयत की न्ही एका वर्साचे मीस दिचे गे म्हूण हांव चिंतूंक पडलो थोड्यांक चिंते म्हळ्यार पळय ताका कारण नाका कांय नाका बसल्यार बसलींत ताका सांपेद्रो म्हणटा तुमचें सक्कड खंत बेजार राय ताका सोडून सोडा ताका कळीत आसा तुमी चिंतून बसोन ना जाल्यार हिणें आतां चिंतीचे गी नाकने क्लासींत ह्या भुरग्यांक खाजर करीचे म्हूण चिंतीचे गी हिणें रडलें पळयल्यार देवा भुरग्यांची प्राय उतरोन आनी चरके मेळना म्हूण चिंतलें हांवें Praise the Lord. आनी एक उडास दवरा हांसता आसतना कोंकली येवंक ना हांसता आसतना पोटाक धरूंक ना तशें एकादळ तुमी हांसल्यार पोटाक धरल्यार कोंकली आयल्यार कारान इटलेंत बागील काडनासतना सुमार तेंप जालो म्हण अर्थ म्हळ्यार जिणयेंत हांसनासतना सुमार तेंप जालो म्हण अर्थ कित्याक म्हळ्यार सुमार तेंप दांपल्लें बागील सडन काडल्या वेळार पळय किरी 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 म्हण सावंड जाता यें तशें तूं Praise the Lord. Praise the Lord. ओके देव सदांच तुमचे विशयांत चिंता त्या खातीर जेजू म्हणटा पळया हांव तुमकां अनाथ जावन सोडून वचना हांव तुमकां अनाथ जावन सोडून वचना कित्याक देव आमचे विशीं चिंतल्ल्यान त्या पवित्र आत्म्याक आमकां देणें जावन तो दिता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी एक तुमच्या कुशींत कांयपुणी सावंड येना जाल्यार पळय ते निट्ट रावोन आसतात आतां कोरोना आयल्या उपरांत पळय कोण केदाळ येतात म्हूण सांगूंक जायना तिके कांय सावंड कांय येनासतना बेश्टेशें पळोवन नाल्यार इल्लें हालोवन पळय आयते तिकेशे कुशीन आल्ली तिकेशे नाजाल्यार थंय तर प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कित्याक म्हळ्यार वरान 2 जावन आयलीं थोडे पटी प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आयकना हालेलुया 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 गिरबुजे प्रास तुमी श्रेश्ठ जावन आसात कित्याक देव आमचे विशीं सदां आमचे विशीं चिंता मनशाक अब्राहमाक कितली बायलो 2 कोण सारा आनी हागार ओके साराक भुरगीं नातलीं हागारा गडे ताका भुरगें जालें ते दोळमसर सारा सांबाळलें भुरगें जाल्लेंत तिक्कें पोटांत कुळू
गुळगुळ गुळगुळ जावंक सुरू जालें साराक. लास्टाक सारा म्हणटा एक हांवें आसाचें ना ताणें आसाचें, दोनांतलें एक. घरा माय आसल्यार पळय, माई सुणो वो मोदें कोबाच्या गाड्यांत कोब शिरकल्ले बरी, कांय करूंक जायना, मायकी सोडूंक जायना, कांय सोडूंक जायना. पळय गे हांच्या दोगांचो नाडाक पळयल्यार तीं दोगांय पळय डायरेक्ट गळी सोविनात. माय सुणो पळय डायरेक्ट गळी सोविनात. सोवता ती ना, मायन गळी सोंवचे कोणाक, या सुणेन गळी सोंवच्यो भायर बांदल्या पेट्याक खोलग्याक ना, बोंकताय बोंकू बोंकू खावन चरब मांडल्या पळय धर्माचें बोंक कालें पेट्याक गळी सोवचे ना मायक. आनी माय PhD केल्या तिणें ती ती सोपार न्ही दिल्ल्या माजराक नाका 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 म्हळें अंडो व्हरलां पळय खावचे गजडी बरी मेळ्ळ्या पळय न्ही ते म्याव म्याव म्हणटा. कोणाक सुणेक. प्रेज द लॉर्ड. थोड्यांक उडास आयलो आसता. प्रेज द लॉर्ड. तशेंच जालें हांगा. साराच्या मोगार आसलो अब्राम कालें करता, आगाराक एक सामड्याच्या पोतयेंत उदक दिता, इल्लें खाण दिता आनी तूं वच म्हणटा. अब्राहमान आगाराची विसर पडली आनी ताका धाडटा. ते मरुभुमींत चलोवन वेता आसतना देवाक उलो मारता आपणाचो पुतो आनी ता थोड्या वेळांनी मरण पावता म्हणलें दुखीन आगार उलो मारतना देव म्हणटा हांव तुका विसरोंक ना, हांव तुजे तावन एक जनांगाक उत्पत्ती जावचे बरी करता, कोणी ताचेर हात घालिचो ना. पळया देव काकुळदार जावन आसा. आमकां ताची विसर पडल्यार देव आमचे विशेंत विसर करिना. तो तुमचे विशेंत सदांय चिंता. तुमी ताच्या दृश्टेंत अमूल्य जावन आसात. आनी तिसरें देवाचेर आमी भरवसो दवरीत जाय, देवाचेर आमी पातयणी दवरूं जाय. कित्याक देव आमचे तर्फी लढाई करता. तुमी लढाई करची न्ही, तुमी पारीकपण काण घेवचे न्ही, तुमी पारीकपण काण घेवचे न्ही. देव तुमचे तर्फी आपली लढाई मांडटा. सबार क्रिस्तवांक आज एक आमकां माट केलां कोण ना, मंत्रां केल्यां कोण ना. सबार मागण्याचे व्यक्ती आज उठुल्ल्या बसुल्ल्याक कांय इल्लें सोडून जावं दी, तुमकां माट केलां, तुमकां माट केलां, तुमकां तें केलां. हांवें चिंतचें तर जेजूची सकत कालें जाली गी म्हणून. इतलें आमी आराधन करता, इतलें जेजूक मान करता, ताका सकत नांगी. बायबलांत आमी वाचलें जाल्यार सकट वायट शक्ती जेजू मुखार रावोंक भियेताल्यो वैगी न्ही. तर आज आमकां क्रिस्तवांक माट मंत्रांचें कित्याक? थोडे फावटी आमचे तसल्या प्रिचरांनी तुमच्या मोतयेक हें घालां आमी फायद्याक घालयलां. चडतीक थोडे फावटी आमी सैताना विशीं चड उलयता, जेजू विशीं उणें उलयता. आमी दिजय जाल्ली खबर बरी खबर, सोम्याची खबर आमी दिजय जाल्ली. सैताना विशीं उलोवंक आमकां सोम्यान धाडूंक ना, तो आसूंक पुरो, ताचे विशीं उलयचें म्हणली गरज आमकां ना. जेजू आमच्या संगाता आसतना आमी भियोवची गरज ना. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजू तुमचे तर्फी लढाई करता, पवित्रोत्म तुमचे तर्फी रावता. केदाळा तुमी 3 वयो घट्ट घाल्ल्या वेळार तुमच्या घराच्या सुत्ता
तीन वयो घट्ट घाल्ल्या वेळार तुमी खंयच्याच माट मंत्रांक भियेजय म्हणली गरज ना. तर ती तीन वयो खंयच्यो? पयली वय तुमच्या कुटुंबांत केदळास तेर्स सुखय नाकात, तेर्साचें देवासपण सुखय नाकात, ही पयली वय. दुसरी वय तुमच्या कुटुंबांत कुटुंबाचे सांदे जावन देवाचें उतर वाचचें रावय नाकात, कित्याक देवाचें उतर जिवें क्रियात्मक पाजल्ल्या दोन दारीच्या तालवारी बरी. तिसरी वय आयताराचें मीस केदींकच सुखय नाकात. तुमच्या घरांनी जाल्यार आयतारा दीस प्रोग्राम दवर नाकात. बर्थडे आनी कालें डेथ डे, आयतारा दीस फंक्शनां दवर नाकात. तुमी चिंतूंक पुरो, फादर आयतारा दिसत न्ही रजा आसची, सक्कडी मेळचें त्यात दीस न्ही. ओके दवरा, आनी मुखार तुमी फंक्शन दवरल्या वेळार एक ल्हान होमवर्क करा. ल्हान होमवर्क तुमचे तें पानपड उदक दिवचें आसा न्ही दस्तूर आयिल्ल्या सैऱ्यांक. तुमींत रावा बागला कडेन, तुमचें फंक्शन न्ही, तुमींत रावा. पानपड उदक घेवन उदक काण घेवन रावून दी, तुमी पानपड काण घेवन रावा. आयिल्ल्यांक इसारा वेलकम, मिसाक वचोन आयली की आयतार न्ही मा मिसाक वचोन प्रोग्रामाक आय खंय गो मिसाक गेल्यार टायमाक येवं जाता हे. भितर वच, एकावंटाक एक मीस तुज्या लेकार घालून काण घे. फंक्शन तुवें न्ही दवरलें, एक मीस तुज्या लेकार, कित्याक तुजे खातीर तें मीस काडलां. तुवें फंक्शन दवरलें आनी तें मीस काडलां. तुमच्या फंक्शनाक एक 200 जाणां आयल्यार तांतूं 50 जाणां मीस कळोवन तुमचें फंक्शन ग्रँड जायचें म्हूण आयल्यांत. आतां 50 मिसां कोणे भेटोवची? 50 मिसांचें शिराप कोणे खाण घेवचें? फंक्शन ग्रँड जाता. तुमच्या फंक्शनाक हे जय म्हूण ती मिसाक वचनासतना आयल्यात. आतांचे लेक तुमींत दिवचे. वयर येताना इसारतलो देव, त्या दीस बर्थडे पार्टी केल्ले न्ही आयतारा दीस 50 जाणां मिसाक येनाटली मा कालें गेलें. आतां तुज्या लेकार पडलां न्ही रीण, त्या 50 मिसांचें रीण तुज्या लेकार पडलां. प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून हांवें म्हणचें तेर्स सुखय नाकात, देवाचें उतर वाचचें सुखय नाकात, आयताराचें मीस आसा पळया कुटुंबा समेत तुमी भेटोवचें सुखय नाकात. हें 3 करा. खंयचो व्हडलो केरळांत न्ही तामिळनाडाचो येवन माट मंत्र करून दी तुमकां लागून. तें गॅरंटी सांगता हांव, गॅरंटी सांगता. कित्याक म्हळ्यार ताका धाडचें ना न्ही, ताका धाडचें. थोडे पटी क्रिस्तवांनी ह्या नाकारी कामाक हात घालून कश्टाक सांपडल्या हांवें पळयलां. क्रिस्तवांक पाड करीचे म्हणून क्रिस्तवांनी हिंदुवांच्या घरा वचून माट करून आतां ताका फेर्नांडीसा घर धाडलें. वोस ताचें घर पाड कर म्हणून. वो आयलो घरा बागलार येता पयलीं वय घडटा. तेर्साची वय उतरोंक जायना, ताका उतरोंक जायना. थोडे फावटी कालें जाता घरचो येजमान येना पळय तेर्साक. वय इल्ली लूज आसता. खंय वय लूज आगी तेन्नाच भितर येता. सेकंड वय देवाचें उतर. थर्ड वय ताका भितर येवंक जायना. 1 हप्तो राखता, 2 हप्ते राखता. फेर्नांडीसा घर वचोंक जायना. कोणें धाडलें? पिरे रामंत धाडलें. सीदा पिरे रामांगर येता तो फाटीं.
अळे म्हाका तूं फेर्नांडीसागर वचूं म्हळें थंय वय घट्ट आसा म्हाका वचोंक जायना हांव तुमगेर रावतां कळ्ळें रिवर्स मारचें म्हळ्यार हें त्या देखून क्रिस्तवांनी माट करचें आहा पळय बारी डेंजर बारी डेंजर तुमी तांकां लगड काडूंक पळयल्यार लगड जावचें तुमींत तें गॅरंटी हां कित्याक तुमी ही 3 वयो घट्ट घाल्यो खंयच्या मनशाक कांय करूंक जायना देव तुमचे तर्फी लढाई करता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड थोडे फावटी आमी कश्टाक सांपडचें आमच्यो वयो घट्ट नासतना आज पुरा कोंतान तुटल्यांत बायबल खंय पडला पळय थोड्यांच्या घरा बायबल आसा बट थोड्यांच्या घरा बायबल आसा पोर एका घरा गेलो गर्बेजमेंताक बेजमेंत करचे पयलें देवाचें उतर वासिचें न्ही बायबल दी म्हळें इणे हाडनायलो बायबल पळयो नवोत आयते नवोत कावर समेती काडूना ताचें ताका एक कवर येता न्ही प्लास्टिकाचें थंय काडूना हांवें चिंतलें हे फावटी पाद्रा बेजमेंताक येता म्हण खंय तावन की नवो हाडला म्हण नवो हाडलो गे म्हळें ना पाद्र 5 वर्सां जालीं बायबल आनी 5 हाचें कवर धूळ फादर सगळे घरा धूळ म्हाका 5 वर्सां जावन तेशेंत कावर हाडले बरींत बायबल नवोत उरला ते सासना की वाचूना बायबलान दवरला मात दवरल्यार कांय जायना ते मेडिकल शॉपांत टॅबलेट आहले बरींत तुमकां भलायकी जाय गी टॅबलेट भितर वचोचें हां देवाचें उतर क्रियात्मक जायचें जाल्यार तें वासिचें वाचलें भितर खाणगेचें प्रेज द लॉर्ड हां ही थोडे फावटी व्हडली मायो पळय हुशार नासल्या वेळार आमगेर व्हडली मायांनी पुरा हुशार नासल्या वेळार दाक्तरा कडच्यान येतात तो दाक्तर पुरा रगत आनी परीक्षा करना माय इरेग नेत्तेरिज्जी फ्रुट्स तिनोडो फ्रुट्स ही कालें करता पाटी येताना 2 किलो ॲपलां 3 किलो मुसुंबी 2 किलो द्राक्षी अर्द किलो चिक्कू पुरा काण घेवन आयली घरा येवन घरच्या सकाळांक सांगलें डाक्टरान फ्रुट्स खावंक सांगल्यात गो 500 रुपये जाले फ्रुट्स ही बसली एक ॲपल कट्ट केलें 4 नात्रां बसली सुत्ता एका एकच कुडको 2 किलो ॲपल कलास आनी एकलो तो धाकटो आहा पळय आयलो एक ग्रेप्स लो एक उखलूंक गेलो व्हडले मागीर लास्टाक ग्रेप्स काडटना कॉल काडयो मात 4 दीस जाताना हिका रगत जावना रगत जालें कोणाक नात्रांक देवाचें उतर तशेंत तुमी देवाचें उतर थंयत दवर न्हू देवाचें उतर क्रियात्मक पाजले 2 दारीच्या तालवारी बरी म्हणून थंयत दवरल्यार तें क्रियात्मक जायना थंय कोण खाण घेता गी तांचे थंय हां काम करता त्या देखून ह्यो 3 वयो मोगाच्यो आज नायट विजिलान तुमकां दिवचें होमवर्क हे 3 वयो घट्ट करा हांव बरोवन दितां 6 म्हयन्यां भितर तुमच्या घराची स्थिती बदलना जाल्यार मागीर पळय तें केदें व्हडलें माट मंत्रां जावं दी कालें जावं दी ह्या 3 सक्ते मुखार खंयचेंच रावना देजू पवित्रोत्म तुमचे तर्फी लढाई करतलोच प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड त्या देखून 21 दीस तेर्स सुखय नाकात आनी लास्टाक तुमी करी जाय जाल्लें काम पळया न्हिदोंक येच्या पयलें वॉट्सॅपार मॅसेज पळोवन न्हिदा नाका गेल्यार मागीर एमकोंडाक न्हिदच्या पयलें एक 4 वाक्यां वाचून न्हिदा खंय मुनी न्हिदेंत गेलो जाल्यार
वयर येताना पेद्रू विचारतलो लास्टाक कालें केलें तुवें म्हणून. लास्टाक बायबल वाचलो. हें बिग बॉसान वायट कार्ड एंट्री आसा पळय तशें वच मा भितर वच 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 आनी कांय उलयना वच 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 वच. ते मोबायल एक बेड्डा वयर दवरनाका ते राती कांय जायना. तुमी दाखतेर न्ही MBBS केल्ले कळ्ळें. आं ते अर्जंट फोन येवना पळय तुमी वचोन कांय करूंक ना थंय. थोडे चिंचे हांवें आनी हेचे उठाउटी हांकां भितर वचोंक सोडनात. ते आस्पत्रेच्या भायर सगळी रात न्हीद ना. सकाळीं वचयत कांय जायना. मेल्यार वता तो मोडे आड येत पाटी. तुमी वच तुमकां कालें करूंक जाताय राती वचून. त्या देखून मोबायल तितके पयस दवरा. तुमच्या बेड्डा वयर आसा जाय जाल्ली वस्त खंयची बायबल. न्हिदोंक वेच्या पयलें लास्टाक तुमी वाचयचें जाल्लें बायबल. सक्कड सक्ती मुखार तुमकां संरक्षण दिवचें देवाचें उतर तुमच्या सांगाता आसूं दी. प्रेज द लॉर्ड. आज न्हीद उणी जाल्या न्ही लोकांक. या न्हीद उणी जाल्या. न्हिदोंक 10 वरां येतात न्हिदचें 12 वरां. गोश्टूचें इतलें गश्टितात की 12 वरां न्हीद पडल्या उपरांत सोपणांतय गश्टितात. मागीर परत्यान उठोवन ताका कालें म्हणजे हें सगळे दीस गश्टिल्ले पळय राती कालें कालें गळट कोत्ताय. पोर एकली येवन म्हणटा फादर म्हज्या दुये पासो तो मागा आयते कालेंगी म्हळें. कालेंगी एक स्पिरीट ताच्या हृदयार येवन बसला फादर. हांवें म्हळें केदाळ येता तें स्पिरीट केदाळ. ना फादर तें एक 11 वरां न्हिदोंक येता. हांवें पळोवना पोरू जणाल वपान आहलें. हें पाप म्हजें दू पाप फादर ताका कांय कळना. ताणें ओल पांगरोवन रावलां. थंय ओलीच्या मद्दे उजवाड पेट्टा फादर. हांव मागीर भें दिसलें म्हाका. सुमार वेळ रावली हांव. सुमार एक अर्दो घंटो उजवाड आहलो फादर. मागीर पालवलो. वय गे माय तूं एक काम कर. फाल्यां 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 तसोच उजवाड आहल्यार सतमंतां फुल्ल म्हणून सतमंतां फुल्ल म्हणून बागी लोव खाण ये म्हज्या जेजू म्हणून ओल ओड माय. कांय जायना म्हळें. सैतान आल्लो धांवता म्हळें. कांय जायनात न्ही फादर म्हणाले. कांय जायना तूं सतमंतां मात्र सुकय नाका. फुल्ल सतमंतां म्हण म्हळें. ही दुसरे दिसा सतमंतां म्हणून पळय ये म्हज्या जेजू म्हणून ओल ओडल्या. वळयतना हे मोबायल काडून भितर पळयत्या. मागीर म्हाका फोन कर. हे सैतानी न्ही कांय न्ही फादर हे मोबायल म्हणाले. त्या देखून सोणसोडा आयिल्ले रातचें सडीत वेळ मोबायल पळोवचें. सोणसोडा एक देवाचें उतार वाचा. कोणाक न्हीद सारकी येनांगी तुमी जुवांचो वांचेल 15वो अध्याय सगळो वाचून न्हिदा. न्हीद येनासतना खंय येता पळयता. तुमकां सगळो वाचूंक खंडितय जायना. अर्दे वाचतनांत न्हीद येता. बूक मात्र अर्द्यार आसता. कांय भियेनाकाच. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हें टेस्टेड अँड प्रूव्ड. सुमार जाणांनी टेस्ट केला न्हीद येता गी ना गी म्हणून. एकल्यान येदोळ म्हणसर फुल्ल चॅप्टर वाचूना. अर्द्यार्थ न्हिदल्या. तुमकांय तशेंच घडतलें. देवाच्या उतराक सकत आसा. देव तुमचे तर्फी केदाळय लढाई करता. त्या खातीर तुमी भियोवची गरज ना. प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून तिसरें कारण देव तुमचे तर्फी लढाई करता. कित्याक बायबलांत आमी वाचता दानियल प्रवाद्या विशयी तो सदांय मागतालो खंय वय की न्ही. नबुकदनेझर रायान मागणें करूं नजो म्हूण सांगून सगळ्यांनी सांगलें. पूण तो दिसाक 3 पोटी मागचें ताणें रावोंक ना. आतां मागचें पळयल्लें रायाक वचोन सांगतात तुजो विरोध तो देवा लागीं मागता ताका वागाच्या
हां गुडांत घालीच रायान तशेंच केलें ताका खण्ण गुडांत घालें वाग वगत बसलें दानियल आरामसे सकाळी म्हणसर आलो इडगड पळयता वो आराम आसा दानियला काडलें आनी आंकां घालें भितर एकत घडये भितर हाडां मात्र सूप करून मांस पुरा खाली देव आमचे तर्फी लढाई करता तूं देवाचेर पातयेणी दवरून मागताय जाल्यार तूं केदींकच निराशी जायनाय हें मोतींत दवरा. नेक्स्ट मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देव तुमकां दिता सारक्या वेळार देव दिता ಹುಟ್ಟಿಸಿದ ದೇವರು ಹುಲ್ಲು ಮೇಯಿಸುವುದಿಲ್ಲ देव दिता तें गॅरंटी. आतां हांगा तुमच्या पैकी 5 तुमी भुरगीं तुमच्या घरा म्हणली हात वयर घाला. आमी 5 भुरगीं घरांत म्हणली वता वयर घाला धैर्यान वता वयर घाला. आतांची संतत ना सोडया ओके. आतांच्या आवय बापाय खंय म्हणी तुमी जल्माले जाल्यार तुमी येवंकूच नातले. हांव म्हणी येता हांव मालगडो तिसऱ्या उपरांत नंतना हां कित्याक म्हळ्यार आज आमी क्रिस्तांवां आमच्या कामाचेर आमच्या बिझनेसाचेर आमी पातयेणी दवरल्या. आज भुरग्यांचो संख्या पुरा 1 एक जाल्या उपरांत मागीर 100 वर्सां जाल्या उपरांत खंय मागीर येवचें. भारी प्लॅनिंग त्या खातीर दोनी भुरगीं खंयच्याकी जायनात या वेस्ट बॉडीज. कित्याक म्हळ्यार 100 वर्सां ह्या भुरग्याक वागयलें वो व्हडलो जालो न्ही मागीर हें आयलें पिलकट पुरो गमन हाका सोण सोडलें. तो तुका शिकयता येदोळ सर हांव जाय आसली न्ही आतां आनी थोडी आवयो आसात तो वो इल्लो व्हडलो इल्लो काळो इल्लो असो पाप हें इल्लें दोवें हें आमचें तुका तें बार करता म्हूण हाडलें. तें सुरू जालें शिकपांत पाटयेचें. कित्याक म्हळ्यार आमी आमचेर पातयेणी दवरता पूण मोगाच्यान आमच्या मलगड्यांनी देवाचेर पातयेणी दवरल्यान 12-13 भुरगीं तुमच्या घरा कांय व्हडलें बिझनेस चाललें गे 13 भुरगीं आसतना हां पप्पा कालें काम करतालो 2 शेर तांदूळ पळय न्ही त्या 2 शेर तांदळांत 13 भुरगीं व्हड जावनात गी ಹುಟ್ಟಿಸಿದ ದೇವರು ಹುಲ್ಲು ಮೇಯಿಸೋದಿಲ್ಲ. आज एक घडीभर तुम्ही बसुल्ल्या त्या जाग्यार तावन तुमची पाटली जिणी चिंतून पळया देवान कितल्या असर्य रितीन तुमकां हांगा मुसर येवन पावयला न्हय इंगी खंयच्या तितल्या कश्टा मोदेन तुमकां ताणें वयर उखल्लांगी ना. देव दितलोच. आमी बेश्टें टेन्शन करचें. त्या खातीर मोगाचेनो आज आमची क्रिस्तांवां आमकां नाश करूंक कोणें बायल्यांनी येजें म्हूण ना. आमींत नाश करून जालें आमची समर्थ आमींत नाश करून जालें. येदी व्हडली इगर्ज आमी बांदल्या इतल्या करोडांनी आनी तो लोकूच बसोवंक आतां लोक ना. आनी मुखार आनी एक 100 वर्सां गेल्या उपरांत आहा पळय हें 5 स्टार हॉटेलच तें खंडीत. कित्याक म्हळ्यार नांत एक खाण घेवन कालें करचें तें आमचे कडेन उरल्यार जायत. ताणें मारून गेल्यार गेलो तो. कित्याक म्हळ्यार सत सांगच्यांत कांय ना. कित्याक आज भायर थंय तांणी उलोवचें खालें गोताय. हांव कॉलेजीक रितीर दिवंक येता आसतना आमच्या समर्थ विशयंत त्या भुरग्यांनी त्या युथांनी त्या धर्माक सर्वल्ल्या युथांनी उलोवणें खालें गोताय. गरी घाल्यार क्रिस्तांव चेडवांक गरी गलीज यज्ञ सापतात खंय कशेंय यूज करयत खंय कशेंय सोडयत खंय ರಿಸ್ಕ್ ಇಲ್ಲ. ಅವರ ಸಮಾಜದವರು ಎದ್ದೇಳಲ್ಲ. कशेंय यूज करयत खंय सोडयत आमचे समाज वयर येना. तें खंडीत वयगी खबर मेळ्ळ्या क्षणा तेंगी मोठवें घालून काणून येतालें न्ही जायजे ताका
जालें आमचें मुख जालें. ताका मारलें गी आनी 4 दीस जाले. हांव जाल्यार आनी एक 4 दितालो. आमची जात कुर्लेची जात आहे. एक वयर वसोंक गोत्तना व्हडलेंत पाय आनी आमी केदाळा वयर येवचें गी. त्या खातीर आमकां मार पडो जेत ना जाल्यार आमी वयर येना सासनाक. आमकां सूख आसल्यार आमी खंडिती वयर येना. आमचो धर्म नाश जातात. हले थोडे फावटी उठल्यार मात्र आमी जिवन जावचें ना जाल्यार मरण तो आमकां. प्रेज द लॉर्ड. देव दिता चिंता करिनाकात. सारक्या वेळार सारकें देवान येदोळ दिलां आनी मुखारी तो तुमकां दितोलोस. त्या देखून तुमच्या भविश्या विशीं तुमच्या भुरग्यांच्या भविश्या विशीं चिंता करची गरज ना. सारक्या वेळार सारक्या व्यक्तीक देव धाडटात. तुमचें शिकप जावना गी. तुमच्या आवय बापायन कांय म्हणी टेन्शन केलें ना. कोण गी एकलो परकी मनीस, कोण गी एक पादराबू, कोण गी एक सिस्टर आपण व्हरून शिकप दिलें. तुमी ह्या हंताक पावल्यात आनी मुखारी बरे मनीस आसात. मरोवनात ते बऱ्या मनशांक देव धाडटास. त्या देखून तुमच्या हाताच्या बोळाचेर पातयेणी दवरनाकात. देव दिता म्हणलें पातयेया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आनी चवथें देवाचेर आमी भरवसो दवरी जाय. कित्याक तुमच्या विशीं ताका एक योजन आसा. तें तुमच्या बऱ्याक पडचें योजनच. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. देवाक आमचे विशीं एक योजन आसा. ताचें योजन नातलें जाल्यार राव पळय. हांव हांगा आसतंत नातलो. हांव कुवेटांत अंत 5 स्टार हॉटेलांत कुक्कू जावन आसता आसलो. सत्तूय देवाक आमचे विशीं योजन नातलें जाल्यार राव पळय हांव कुक्कू जावन आसता. कित्याक म्हळ्यार आमी 5 भुरगीं घरा, 5 जाणां भुरगीं. हांव मलगोडो. 10वी जाल्ल्या क्षणा मम्मीन म्हळें पुरो पुता शिकल्लें पुरो. आनी 4 जाणांक हांवें शिकप दिवचें. बंची 1000 बिडी 20 रुपये. पप्पान बंची 1000 बिडी 20 रुपये 40 रुपये मेळटाले. तातूंत 5 जाणां भुरग्यांक शिकप दिवचें तें हें म्हळें जायत. आनी कालें करचें म्हळें. ताका वगत बसचें नाका म्हूण हांवें कालें केलें. गोंयांत गेलो कुकींग क्लास शिकलो. 1 वर्स 85 मार्क्स मेळ्ळे. त्या खातीर आतां हांव BA ना. बटलेर ना जाल्यार हांवूच रांदता. रांदूंक पुरो येता. कुकींग क्लास केलें. फाटीं आयलो. फाटीं येवन घरा इलेक्शना एक भगवंत मनीस आयलो. तो म्हणालो 500 रुपये दिल्यार पासपोर्ट करून दिता म्हणालो. हांवें 500 दिले. तो पुणे गेल्लो. त्या दीस 500 रुपये काण घेवन गेल्लो. येदोळ मुसरी येवना न्ही फाटीं. आयलो जाल्यार खंय आसता आसलो. तो येवंकूच ना. देवाक ताचेंच म्हणलें योजन आसा. ताच्या उपरांत आतां कालें करचें. तिशीनी वसोंक जावना. खंय काम ना. तितलें म्हणटाना मामान म्हळें आल रे घरा बसून कालें करताय रे. हांव बांयच्या कामाक येता. तुवें दोरी धरल्यार पुरो म्हणालो. दोरी धरचें न्ही काम म्हणत गेलो. थंय गेल्या उपरांत दोरी ओड म्हणटा न्ही. धरूंक मात्र न्ही ओडीचे पडली. तर तशें इल्लें बांयचें काम मळपी काडचें तें हें म्हण इल्लेशे पयशे आयले हातांत. मांय कडेन म्हळें मांय हांव PUC करतां. तूं पयशे दिनाका. हांव तूं म्हजें काम करना. हांव जायत पुता म्हणाली. वच म्हणाली. PUC केलें. अरे का PUC रजेर 1 म्हयनो मामा कडच्यान येतालो. पाद्रा माम वच. त्या वर्सा 2nd इयर PUC मुग्दून म्हजें हणें बरोब सामान हाडलें. म्हज्या मामाचें हणें बरोब सामान हाडलें गोत्तो ना. हांव गेल्लो तो ताचो बोटलेर दावोजे गी. दावलो तो सांगानासतना गेलो. 2 दीस म्हाकाच रांदूंक पडलें. रांदलें. मामाच्या जिबेक रूच लागली दिसता. तो म्हणालो आळ रे आनी कोणा काल्याक सोदचें रे. थंत राव रे. हांगा BA कशें कॉलेज आसा. तूं पॉलिटेक्नीक कर. बरें जाता म्हणून. जायत मामा म्हळें. दोगी गेले आमी पॉलिटेक्नीक कॉलेजीक.
ವಸನ್ ವಿಚಾರಲೆ ಚೀಟ್ ಬೇಕಿತ್ತು. ಚೀಟು ಕೊಡೋಣ 8,000 ಡೊನೇಷನು ಮತ್ತು किटलेगी फीस म्हणाले. मामाक तकली गुल्ले बरी जाली, म्हाका गिर्र जाली. या मामा म्हळें 8,000 जायना इथं म्हळें. तें जायना इतरे पुता म्हणाले. कुशीन डिग्री कॉलेज जाल्ली थंय सारतना 500 रुपये फीसू थंय ती एडमिशन केलें आनी आयलोत. डिग्री जाली. डिग्री जाल्ल्या तक्षण शिवमोगाक पाद्राब जायचे म्हूण सांगून कालेंगी आमच्या मायंत कालेंगी आयलें. पोरणे एक इंडलें लेटर आहलें. हांवें बरयलें म्हजी डिग्री जाल्या म्हाका पाद्राब जायचे म्हूण मोण आसा म्हूण बरयलें. आंटायलें. त्या दाळा पुरो गम्म नातलो ओत्त गम्म. आंटायलें आनी घालें. म्हाका कागद बरयलें म्हाकाच विसर पडल्या आनी बिस्वाक उडास उरता म्हूण हांव वगत रावलो. एक लेटर आयलें तुका हांवें विंसलां तुवें 18 तारखे भितर मैसूर वचोचें म्हूण. देवा. मायन कडेन सांगलें हांव पाद्री जावंक येता हांव. मायन म्हळें तूं पाद्री जावंक वचो म्हाका कांय ना. फाल्यां सकाळीं म्हाका चड्डी ना, बनियान ना, पॅन्ट जायचे, शर्ट जायचे म्हूण विचारल्यार म्हजे कडेन नात पयशे. तूं पाद्री जायना जाल्यार कालें जा. तूं पाद्री जाल्या उपरांत म्हाका तुवें कांय पयशे दिवचे नाका. हे धोळ तशेंच जाला. तांणी म्हाका दिवन हांवें तांकां दिवं. मुगदार कॉन्ट्रॅक्ट. हांवें सांगलें मम्मी तुजे पयशे नाकात म्हाका मामान दिल्ले 20,000 आसात. हांव पाद्री जाता म्हळें. हांव 20,000 पाद्री जाता म्हूण चिंतलें. 20,000 एकच वर्सान डामार ना. तें वर्स मुगदून घरा आयलो गिराजेर बेश्टें एक चेन काडून घेवन अशें गुंडायते आल्लो. कुशीच्या घरच्यांनी येवन विचारलें कालें करताय गे म्हणून. हांव उदक पळयता म्हळें. ताचें कालें म्हूण गोत्त ना म्हाका उदक पळय. ताणें दरदरीत म्हाका आपोवन व्हरचें गी. ताच्या जाग्याक आपोवन व्हरून गेलो. तुका उदक पळोवंक येता न्ही दाखय उदक म्हणून. फाल्यां बोर येता उदक दाखय. म्हाका सगळ्यांनी घाम सुटलो. उदक ते हेच्या बदलाक हांगात येवंक सुरू जालें. 5 HP पंपांत गेल्ले बरी. आतां कालें करचें गोत्त ना म्हळ्यार मर्याद येता. देवा तुंत पाव हांवें एक पोटी मारल्या. कालें करचें गोत्त ना. गेलो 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 एकाडे कालेंगी गुल्ले बरी जालें. हांगात काडा उदक बरें मेळटा म्हळें. ताणें पापू कुट्टी घाली. हांव घरा आयलो 3 शर्टां 2 पॅन्टां खाण गेली. माय हांव एक हप्तो व्हडली मागीर घेता हांव येना मागीर म्हळें. कित्याक म्हळ्यार उदक मेळना जाल्यार म्हजे सामडे ओडटा. तो गेलो 1 हप्त्या उपरांत घरा येता. घरा भितर पांय दवरला मात्र कुशीच्या घरचो येजमान घरा भितर येता. आतां दवोंक की न्हय भितर वचोंक की न्हय ताणें पळोवन जाला. हा आयल्यात की देव बरें करूं म्हणून आयलो हांव. घालें ना तुमी पॉयंट दाखयलो पळय तातूंत बरें उदक मेळना म्हणलो. हे म्हज्या देवा म्हाका कालें म्हणून अर्थ जावना. हातांत 3,000 रुपये हातांत घाले. कालेंगी पेपराचो कुडको घाल्ले बरी जालो. हांव धरलें आनी सीदे भितर वचून पळयता 3,000 रुपये. सत्य सांगता मोगाच्यानो त्या वर्सांत हांव न्हू म्हाका 3,000 रुपये जाय आसले. मिनिमम खर्च 3,000 रुपये सिमिनेरीचो. ते 3,000 म्हाका यश्चंत उदक दाखोवच्यान देवान दाखोवन दिलें. म्हाका व्हड जाता मुसो तातूंत मेळ्ळें म्हाका 3,000 गॅरंटी जावन. अरे 1 वर्सा म्हाका मेळटलें तातूंत. पाद्राब जाल्या उपरांत 2 घरा उदक दाखयलें. दोनी पोट्टू. तुमी हसतात. पाद्राब जाता म्हणसर हांवें दाखयलें बोरात बळी 1 पोट्टू जावना. पाद्राब जाल्या उपरांत दाखयलें 2 पोट्टू. त्या दाळाक कळ्ळें म्हाका देवा तुजें योजन विचित्र हें म्हणून. ताणें आपयलां ताणें रावयलां. ते देखून मोगाचेनो
देवाक तुमचे विशीं एक प्लॅन आसा. आज बसून तुमची फाटली जिणी इल्लेशे व्हरोन पळया खंयलें प्लॅन देवान तुमच्या जिणयेंत दवर. खंयगी वाडल्यात, कोणाच्या घरागी हें जाल्यात, खंय तावन खंय आयल्यात, तुमी चिंतूंक ना तुमी तें घर तुमी बांदशात म्हणून चिंतूंकूच ना. तें घर तुमी खाण घेशात, तेदो व्हडलो जागो तुमचो जातलो म्हूण ल्हान आसतना तुमी कांय चिंतलें गी. आज कितल्या बऱ्या रितीन तुमकां देवान सांबाळ्ळां, देवान आशिर्वादीत केलां ताच्या कृपेन. देवाक आमी अर्गंद इजय नाका, ताका ताचेर पातयेणी आमी दोर जैगी नाका. आमी सबारपटी देवाचेर निराश जाल्यार जावंक पुरो. देवान आमकां सांडलां म्हूण आमी चिंतलां जावंक पुरो. खंय सांडलां आमकां देवान? हर एका कश्टांत तावन आमकां उतरावन आनी एका तडीक व्हरून पायलां देवान. देवाक एक योजन आसा तुमचे विशयांत. तोच पवित्र आत्मा तें परगट करतलो. सोवें तो देव सदांच तुमच्या सांगाता आसा. मातेवाचो वंजेल अध्याय 28. संवसार सरा पर्यंत हांव तुमच्या सांगातास आसतलो. थोडे व्यक्ती थोडे तेंप आमच्या सांगाता आसतात. याके बडदाडतीरन्न मनमेची ಸಂಸಾರಮೇಚ್ಚಿ ಒಂದು ದಿನ ಹೋಗ್ತಿರಣ್ಣ ಮನ್ನ ಮುಚ್ಚಿ ಅಕ್ಕ ತಂಗಿ ಇರುವರು ಎಲ್ಲಿ ತನಕ ಗುಂಡಿ ತನಕ. थोडे व्यक्ती थोडे तेंप थोडे घडयो थोडो वेळ आमच्या सांगाता आसात. पण सदांच आमच्या सांगाता आसचो देव मात्र पवित्र आत्मो मात्र. ह्या लँटन सिजनांत रिट्रीटेक गेल्लो. एका फिरगेजींत रिट्रीट करतना एक यूथ आयलो, ओल्ड म्हजो परिचय आसा. तो येवन म्हणालो, फादर तुमचे कडेन इंस्टाग्राम आसा गी. हें कालें किलोग्राम गे म्हण विचारलें. म्हाका गोत्तू ना तें इंस्टाग्राम खंय काले रे म्हळें. हे तांतूं पुरो विडियो घाल्यार फॉलोवर्स आसात. म्हाका 25,000 फॉलोवर्स आसात इंस्टाग्राम. 25 न्ही 5,000. आनी फेसबुकांत 25,000 फ्रेंड्स खंय. वो बारी व्हडलो मनीस म्हूण चिंतलें हांवें. आनी वॉट्सॅपार 4 ग्रूप आहात खंय 200 लायत रे म्हळें. तुमचे कितले आहात गे म्हळें. हांवें फेसबूक ना, म्हजें फेस मात्र आसा म्हळें. तिसऱ्या दिसा सकाळीं न्यूज आयलें ताका एक्सिडेंट जाला म्हूण. आस्पत्रेंत आसा म्हणा विगारान म्हळें. हांवें म्हळें कोण गे म्हळें. तोच फादर पोर आयिल्लो तुमचे कडेन उलयतालो न्ही. आमी एक 4 वरां अशें वचोन येवया गे म्हणालो. कालें फादर 4 वरां म्हणटात. ताणें इंस्टाग्रामांत 5,000 जण फॉलोवर्स खंय, फेसबुकार 25,000 जण फ्रेंड्स खंय, आनी 4 वॉट्सॅप ग्रूप. आस्पत्रेंत रावूंक जायत तितले जण येवन पळयतना वगत बसा फादर 4 वरां या पळयतात न्ही कितले जाण आसात म्हूण. हांव 4 वरां येता. मम्मी मात्र बेड्डा देगेर ती खंयच्यान ती ना, फेसबुकार येना, वॉट्सॅप ग्रुपान ती ना, आनी तूं इंस्टाग्रामान ती ना. लास्टाक आचे पाय पुसूंक ती मात. हांवें विचारलें नान ते रे इंस्टाग्रामाचे खंय गेले रे म्हूण. कोणी येनांत हें पुरा एक रितीचें जाळ मात्र. त्या जाळींत पासचें मात्र आमी. आमकां कश्ट आसतना कोणी येनांत आसचो देव मात्र. पातयेया ताचेर बरवसो दवरा. तो केदींकच तुमकां सांडिना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. न्हिदोनात न्ही हब्बा.
हे 2 तावन 3 वरां आतां पळय आनी निदानान तुमी काय गॅरंटी हे 2 तावन 3 वरां पळय नाका नाका म्हळ्यार प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. तर मोगाचनो ह्या सो कारणा पसत देवाचेर आमी बरवसो सणसो नाका, बरवसो दवरया. तो तुमकां सांबाळटलो, ताच्या पवित्रत्म्याक तुमकां दितलो, सोर कृपेन तुमकां भरतलो. एक घडीभर त्या सोमयाक आमी स्तुती करया, ताका आमकांच आमी समर्पण करया. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वपदवीधर सत्साच्या देवा तुझ्या दैवीक आशिर्वादान ह्या भुरग्यांक भर. ही सगळी रात तुज्या पांयां तळात तांणी करसिल्ली आसतना सोमया तांकां समाधान दी, भलायकी दी, कृपेन तांकां भर म्हण मागता. जें कितें तें सामा तुज्या पांयां तळा दवर न्ही. भुरगीं आतां मागती आसात सोमया, तुज्या दैवीक कृपेन तांकां भर. आतां जावच्या जेरिको मागण्यांत सोमया हांकां बरवसो दी, कृपा दी, आशिर्वाद दी. जें कितें ह्या मागण्यांत ती मागतात सोमया जेजू तांच्या कुटुंबांत शांती, तांच्या कामांत तांकां यशस्वी, तांच्या कुडीन तांकां भलायकी दिवन तांकां सांबाळ म्हणून मागता. आमेन आमेन आमेन. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. मग आसा विशेष आमच्या सर ते सावा पासून मागणें करचें देवी काकुळतीचो पुरशांव आनी सक्रामेंताचें पुरशांव आतां आसतलें. त्या देखून आमी इश्टल्या दारांतून भायर वयता आसतना तुमकां आमचे वॉलंटियर्स कुमो करतले. तांणी सांगिल्ले बरें आमी भायर वयचें, 2 लायन करून आमी वेची रीत अशें आसा. आमी दैवी काकुळतीचो तेर्स आनी जेरिको मागणें दोनी कंबायन करून दोनी सांगाता मेळ्ळें एक विशेष मागणें आमी करतले. तें भायर वयता आसतना तुमकां वाती दितले. ते वाती घेवन आमी मुखार वयचें. एक कर्ण दैवी काकुळ तेर्स जाल्ल्या उपरांत आमी थंयच रावूंक आसा. थोड्या गरजां पसून आमी मागणें करतले. त्या गरजां पसून मागणें करता आसतना आज तुमी हांगासर खंयचे पुरा गरजां पसून मागणें करूंक आयलात, हर एक तुमची गरजां मोतीन दवरा. आनी हो पुरशांव जावन आसा मोगाचें नांव आज रातीक आमी काडचो जागरणेचो पुरशांव. ह्या वेळार जेजू सांगता हांवें आनी तुमी मेटां काडचें जावन आसात. आमचो जेजू आमचे सांगता पैण करता. कशें तो 2000 वर्सां पयलें ताच्या लोकां मदें चल्लो गी, तशें तुजो देव आतां तुज्या सांगता चलता. तुजें काळीज आनी मन उक्तें दवर, जेजूक समर्पण दी, ताजे लागीं उलोवंक प्रयत्न कर. त्या देखून आमी थंयसर रावल्ल्या वेळार तुमचे हर एक तेसांवां ताजे लागीं उलया. तुज्या कुटुंबाचें जावंक पुरो दूख, खंत, बेजाराय, भुरग्यां पसून मागणें करना आसात, हर एक समर्पण दिया. थंयसर आमी रावल्ले वेळार एक खण जाल्ल्या उपरांत आमी रावतले. थंयच सकडे थंय तुमकां दिंबी घालचें म्हणून दिंबी घालयत, उबे रावचें म्हणून उबे रावयात, हात उबारून जेजू लागीं मागणें करीचें म्हणून सांगलां मागणें करयात. आज आमी जेजू सांगता आमचें मेट मुखार दवरूंक येता. आनी मुखार दवरलें मेट जेजू आमकां धैर्यान भरतलो. फाटीं येयल्या उपरांत जेरिको मागणें म्हूण दर्शयतलो. त्या देखून आमचे भयण आनी भाव हांगासर हांगात रावून काकुळचो तेर्स ती आराम करतली. तेसांवां तांणी वाचून सांगता आसतना, तांचे तेसांवां तांणी सांगता आसतना आमी आमची तेसांवां जेजू मुखार दवरून हे 5 कण भक्तीपणी आमी नियाळोवंक प्रयत्न करया. तुमकां एकलें की कळीत आसा सिंग करूंक, व्हडल्यान सिंग करीचें म्हणून सांगून ना, सगळें मागणें करया. व्हडल्यान सांगचें म्हणना, सगळें मागणें करया. सांगाता वयता आसतना हांगासर ती गायता आसतना आमचो ताळो मेळोवचो. तुमचें गळ्यांत आसलें गी, पर्सेंत आसलें गी कोंत आतां हातान धरा. पयलें सतमंता म्हणटले आमी, ताच्या मागीर हर एक कणा पयलें एक तेसांव आसतलें, 2 तेसांव आसतलीं. ताच्या मागीर आमी मागणें आराम करतले. परतेन उडास करचें. भायर वयता आसतना पयलो कण जाल्लेंत सक्रामेंत आमी उखल धरतले. जेजूक तूं पळया. हांगासर आमचे भाव आनी भयण तेसांवां पासून सांगता आसतना तुमी तुमचीं तेसांवां समर्पण दिया आनी मागा. आज संजेर आमी आयिल्ल्या वेळा मुसणान तुमी मागणें विचारलां. तुमचे हर एकल्याच्या तेसांवां पासून आमी आतां 3 वरांतून 5 वरां पर्यंत चलच्या विशेष आराधन तेजे मागणें दैवी काकुळचो तेर्स सांगता आमी मागया येया. आतां सकाळ आमी उबे रावया. भितरत आमी सतमंता मागणें सांगता म्हणचें. ताच्या मागीर थंय आसतलें न्ही पयलें 2 लायन करून भायर वयचें
आनी आमकां खंयसर वचें कशें येवचें म्हूण दाखयतलीं. सकास या, अर्जंट करचें नाका, सकास या, बरें कर मागणें करया. आनी हो वेळ जावन आसा आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत एक आशिर्वादाचो वेळ. सांगात आमी मागया. सतमंतान देवाक सर्वबोधार बापा, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो, आमकारी मरयेतान जल्मलो, पॉन्स पिलाताका काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्साक सोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो, तो मेल्ल्या मुदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो परते जिवंत जालो, सर्गार सोडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तेंतान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो, सतमंतां पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतात, पातकांचें बक्षाने, कुडीचें जिवंतपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. नामान मरिये कुरपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. नामान मरिये कुरपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. नमान मरिये कुरपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सादीन सरता आनी सदां सर्वता. आमेन. मगाचे न्हू तसं मेस्त आमी उबे रावया. भायर वेता आसतना एक कण जाल्ल्यांत आमी खंय आसा थंयच रावचें, सक्रामेंताचो जेजूचेर नदर घालचें आनी आमची हर एक मागणी ते सावा समर्पण दिवची. समिया जेजू पयल्या कणार समर्पितांव हर एक क्रिस्तांव कुटुंबाक तुज्या पांयां तळा समर्पितांव. हर एक कुटुंबां मागण्याच्या स्पिरितान भरलेलें जावं दित. शांती समाधानान माया मोगान एकवटूत जिणी जियेशें तांकां जाय असो आदार तूं दी. तुज्या काकुळटीन तांकां तूं बरें म्हूण मागता आनी तशेंच कुटुंबांनी आसचें झगडें, मानवभेद, पिडा शिडा, बेजाराय तुज्या पांयांक समर्पिता. समिया ह्या कंती बेजारायंतलें पयस कर म्हूण आमी मागता. कुटुंबांतलें हर एक असमाधान पयस कर. तुज्या उजवाडाची वाट उजवाडाची कुटुंबां जावं दित. भाग्यवंत कुटुंबां जावन तुका साक्ष जावन जिवचें जिवीत हर एकल्याचें जावं दी म्हूण आमी मागता. समिया कुटुंबाच्या वडिलांक समर्पिता. आवय बापयांक, भुरग्यांक, मालगड्यांक, कुटुंबांत आसच्या भाव भयण्यांक एकामेका माया मोगान जियेवचें, एकामेका एकवटान जियेवचें, मागण्याच्या स्पिरितान भरलेलीं कुटुंबां जावन जियेवचें. भाग्यवंत देणे फावो कर. पवित्र आत्म्यान हर एकल्यांक तूं बर सुम्या म्हणून आमी ह्या मिस्तेरांत मागता. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता.
संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर.
Eva
कष्टांच्या पाशावा मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता अमरा काकूळ तामशीक ये भाग्यवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता अमरा काकूळ तामशीक ये भाग्यवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता अमरा काकूळ तामशीक मगच्यान दैवीक काकूळत आमी मागली देवाची काकूळतीची जर आमचेर वळचे बरी जाली त्या काकूळतीच्या दर्यांत आमकां एक अवकाश मेळ्ळा जेजू सांगात आमी मेटां काडलीं आतां जेरिको प्रेयरा वेळार मागण्या वेळार आमकांच आमी समर्पण दिवया एक विशेष मागण्यात आमी करूंक वेता ह्या काकूळचे तेर्सा वेळार दैवी काकूळतीच्या तेर्सा वेळार साबार तेसांव आमी दवरलीं आमच्या कुटुंबाची जावं पुरो दुसरी कोणीय आमकां मागणी करूंक विचारली हर एक तेसांव आमी दवरलीं आतां हो वेळ जावन आसा आमकांच दोन नितळ करचो वेळ आतां पवित्र आत्मेचें गीत गायता आसतना पवित्र अभिषेक केल्ल्या बेंजार केल्ल्या त्या पवित्र आत्मे तातून आमकां अभिषेक करचो वेळ तुमकांच दुया नितळ करा म्हणटा इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांत 1 अध्याय 16-17 बोड तर आतां दोळे दांकी आमी हात जोडया कोणाक दिंबी घालूंक जायना उबे राव जे मनशां बघता उबे रावा पवित्र आत्मेचें गीत आमी गावन आसतना अभिषेक आमचेर जावं दी जेरिको मागण्या वेळा मोगाचें न्हू हर एक आमचें तेसांवां समर्पण दिवन देवाचें उतार नियाळ तस आमी ह्या मागणें करया पवित्र आत्मेचें गिताक तयार जावया
जेरिको मागण्याक आमी समेस्त उबे रावया. मगच्यान जेरिको मागण्यात आमी सबारपटी भाग घेतला. हे मागणेक विभिन्न मागणी आमी करूंक वता. आतां देवाचें उतर आमकां कितें म्हणटा आनी तें उतरां आमी आतां क्लेम करूंक वता. देवाचें उतर आमकां सांगता तें जिवें जावन आसा, तें क्रियाळ जावन आसा. आमकां हर एकलें की धैर्यान भरचें, दोन दारीच्या तलवारीकी प्रास चड कातरूंक शकता. तें उतर आमी परत आनी परत नियाळटा आसतना तें आमकां हर एकलें की सक्तीन भरता. आनी पवित्र आत्म्याचें अभिशेकाचें मागणें सांगता. हें जेरिको मागणें आमी विभिन्न रितीन चलयत आसतना आमकांच आमी समर्पण दिवया. कशें जेरिको त्या कोटेच्या भोंवतणी 7 दीस म्हणले बरी सांगता मेळ्ळन मागणें केलें तांणी. जैताचें मागणें केलें आनी 7वें दिसा 7 पावटी मागणें करता आसतना अजापां थंयसर घडलीं. तर मगाचे न्हू, आज तुमच्या मतींत आनी काळजांत असाध्य म्हणलें आसा गे, इम्पॉसिबल म्हणलें आसा गे, त्या दीस तांच्या मतींत हें आसलें आनी तेन्ना मागणें करूंक आराम केलें, देवाचें नांव काण बोब मारूंक आराम केलें, थंयसर सुटका मेळ्ळी. तर म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तुज्या कुटुंबांक कोणेगी माट केला, कोणेगी तुजें बरें जायनातलें बरें कितेंय करून गेलां म्हूण साबार जाणां उलयतलीं आसात. हर एक समर्पण दिया. तुमच्या घराचेर, गांवांचेर, जाग्याचेर शिराप आयला, आमकां कितें केल्यार बरें जायना म्हूण आसा गे मतींत, समर्पण दिवया. आज आमी नियाळचें उतार जावन आसा. सगळ्या कडेन कोणा कडेन बायबलाचो सगळें उक्तं करचो. जोशुवाच्या बुकांत 1 अध्याय 9वी ओळ. जोशुवा चॅप्टर 1 वर्सेस 9. हें मागणें अशें आसतलें, पयलें तेसावान दवरतलें हांव, ताच्या मागीर 7 पावटी आमी सांगता हें उतर नियाळचें, सगळ्यांनी सांगता म्हणचें आमी. ताच्या मागीर 7 पावटी जाल्ल्या उपरांत परत तेसावान दवर, अशें 7 पावटी आमी कशें 5 कण तेर्स म्हणटा तशें 7 कण आमी म्हणूंक आसात. 7 × 7. त्या देखून कोणाक परत दिंबीगेल मागणें करिजा मनशां बघता तुमी दिंबी घालयात. कोणाक परत मुखार येवन मागणें करिजा मनशां बघता, तुमचें जें कितें तेसावां दवरिजा मनशां बघतात. मगाचें न्हू, कशें मागणें करूंक जाय तशें मागणें करा. तुमचें काळीज आनी मन तुमच्या देवा मुखार उगाडा. स्टार्ट प्रेयिंग एंड स्टॉप वरींग. त्या देखून मगाचें न्हू, धैर्य घेया. देवा मुखार येवंक धैर्य घेया. तुज्या सोम्या मुखार येवंक धैर्य घेया. आज आमी साबार तेसावां बसून मागणें करनासा. आज आमी मागणें करूंक वता. ह्या वर्सा एकाडेमीक इयर आराम जाल्ले बरें आमच्या सर भुरग्यांक आमी समर्पण दिता. पिडेस्तांक, जो कोणाक गरजेवंत आसात, परगांवांत आसात, हर एकलें समर्पण दिता आमी. आज तुमी तुमचो वेळ सोम्याच्या घरा खर्चूंक तुमी दिला, सगळी रात ताच्या घरा खर्चूंक तुमी दिला. तर या सांगता मेळ्ळा आमी मागया. दोनी हात आमचे वयर उबारया, स्तुती करया. ह्या स्तुती करता आसतना मगाचें न्हू, आमकां हर एकलें कृपेचें बोळ देव देव येता. आमकां हर एकलें आशिर्वादान तो भरता. तर सांगता मेळ्ळा आमी स्तुती करया. येया. हालेलुया, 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 जेरिको मागण्यांच्या पहिल्या राउंडात आमी समर्पण दिवया. मगाचें न्हू, आमच्या कुटांब समर्पण दिवया. आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या हर एका सांद्यांक समर्पण दिवया. कोण पुरा तुमच्या कुटुंबांत सांदे आसात, हर एकल्याचें नांव उडासा काडा, मती काडा. कोणाक पुरा मागण्याची गरज आसा ह्या वेळार तांकां हर एकल्यांक समर्पण दिया. जण एकल्यांचेर पवित्र आत्म्याचें अभिशेक जावन दी. ती घरां आसूं दी, परगांवांत आसूं दी, हांगासर आसूं दी, हर एकल्यांक समर्पण दिया. कोणाक तर उणेंपण आसा, कोणाक तर भलायकी बरी ना, कोणाक तर कितें म्हणी खंयच्या म्हणी गरज आसा मागण्याची, वा तांच्या जिवितांत कितें समाधान ना, शांती ना म्हणचें बघता, तुजें कुटुंब जेजूक समर्पण दी आनी तांकां जेजू मुखार उबारून धर. आनी सांगता मेळ्ळा आमी 7 पावटी हें देवाचें उतार परत आमी सांगया. जोशुवाच्या बुकांत 1 अध्याय 9वी ओळ. सांगता, कोणा कडेन बायबल आसा सांगता आमी म्हणचें. सांगता म्हणया, हांव तुका फरमायता न्ही, दृढ आनी थीर राव, भियेनाका आनी धैर्य साणिनाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजें सवें आसतलो. हांव तुका फरमायता न्ही, दृढ आनी थीर राव, भियेनाका
आनी दैर सांडी नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजें सगळें आसतलो हांव तुका फरमायता न्हय दृढ आनी थीर राव भिये नाका आनी दैर सांडी नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजें सगळें आसतलो हांव तुका फरमायता न्हय दृढ आनी थीर राव भिये नाका आनी दैर सांडी नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजें सगळें आसतलो हांव तुका फरमायता न्हय दृढ आनी थीर राव भिये नाका आनी दैर सांडी नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजें सगळें आसतलो हांव तुका फरमायता न्हय दृढ आनी थीर राव भिये नाका दैर सांडी नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजें सगळें आसतलो दोनी हात आमचे वयर उबारया आमचें परत ते सावा समर्पण दिवया देव आमकां सांगता रावून दी आमचें बें पयस काडून दी आमकां हात सोडनासतना आमकां हात धर मुखार चलून दी म्हण आमी मागया हालेलुया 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 जेजूच्या पवित्र आमोदे रक्ताचें संरक्षण आमी मागया हालेलुया हालेलुया आमच्या कुटुंबांचेर घराण्यांचेर आमच्या वावराचेर आमी हाती घेवच्या हर एका योजनांचेर पवित्र आमोदे रक्ताचें संरक्षण मेळचें बरें जावं दी कुटुंबांत आसलेल्या जण एकल्याचेर अभिषेक जावचें बरें जावं दी आमकां हर एकले कृपेचें बोळ मेळचें बरें जावं दी हालेलुया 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 दुसऱ्या जेरिको रावंडा वेळार आमी मागया विशेष तरान आज आमी विशेष मागणें करूंक वेता एकाडेमीक इयर ह्या वर्सा आरंभ जाला आमच्या कुटुंबांत ही शिकप जोड नासलीं साबार भुरगीं आसात साबार जाणां भुरग्यांक शिकलें उडास उरना कितलें शिकल्यार एग्जामा वेळार तांकां ब्लँक म्हणशें येता मतीक तसलीं भुरगीं आसा दयेकर मुखार या तुमच्या वचून आमी मागणें करता हांगासर भुरगीं आसल्यार दयेकर मुखार या आमी समेस्त सांगाता मेळ तुमच्या वचून मागता तुमी हांगासर भुरग्यांचे आवय बापूय हांगासर आयल्यात तुमच्या भुरग्यां पासून मागणें करीचें म्हणशें बघता की तांच्या पासून मागा विशेष तरान कितले की भुरगीं आसा शिकूंक तांणी लोन एप्लाय केला लोन मेळना शिकूंक बरें कॉलेजीन सीट जाय म्हूण ती मागणें करना आसा तांकां बरें जाग्यार मेळना हर एकलें की समर्पण दिवया आमच्या मदें कितलें की भुरगीं आसात शिकप जोड नासलीं डिप्रेशनाक गेल्लीं आसात खंती बेजारांत बुडिल्लीं आसात कोणूच ना म्हूण सांगिल्लीं आसात आमचो मोग करतलें कोणूच ना म्हणलें साबार जाणां भुरगीं आसात तांकां शिकोवंक मस्त कश्ट जाता की तर जेजूक समर्पण दिवया आनी ह्या जेरिको मागण्या वेळार आसले हर एक अंधकाराची सखत पयसवेचे बरी जावं दी तांचे कितें म्हणी मानसीक पिडा आसा जाल्यार खंयचे म्हणी उणेपण आसा जाल्यार तांचे तें IQ लो आसा जाल्यार खंयचे म्हणी सायकोलॉजिकल प्रॉब्लम आसा जाल्यार इमोशनल बॉन्ड्स आसात म्हण जाल्यार हर एक की समर्पण दिवया तर हांगासर आसलेल्या हर एक भुरग्यां पासून आमी मागणें करनासतना खंयसर तुमच्या कुटुंबांत भुरगीं आसात कोणाक परत जाणवायचें देणें जाय कोणाक परत शिकूंक कश्ट जाता त्या हर एकलें की आमी समर्पण दिवया ह्या वेळार ह्या भुरग्यांक समर्पण दिता आसतना दोनी हात आमचे वयर उबारया हे भुरग्यां पासून आमी जेजूच्या पांय तळांत समर्पण दिवन हे जोशुआ 1:9 हर एकल्यान आमी 7 पटी मागणें करता आसतना देव आमचे मागणें आयकून दी ह्या भुरग्यां सांगात रावून दी जणवाई जावन तांच्या सांगात रावून दी पवित्र आत्म्याचे अभिषेकांचे जावचे बरी सांगाता मेळ्ळा आमी मागया हालेलुया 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 हांगासर आसलेल्या सर भुरग्यांक आमी समर्पण दिवया मगच्यान भुरगीं मागणें करनात म्हूण आमी सांगता कोणें सांगलें भुरगीं मागणें करनात म्हूण भुरग्यांक रितीर मागणें गरज ना म्हूण तुमी सांगतात कोणें सांगलें हांगा पळय कितलीं भुरगीं रातीन तो आतां म्हणसर आमच्या मदें आसात मागणें करनासात सांगाता मेळ त्या भुरगें तें पवित्र आत्म्याचें अभिशेक जावं दी हांगासर आसतलीं हर एक हांगासर आसतलीं भुरगीं सोम्यांक एक साक्ष जावं दी आनी जिवींत एक नवी सुवार्ता जावं दी आनी तांचें जीवन एक लिसांव जावं दी म्हूण आमी मागया तर जेरिको मागणें आमी
मुंदरसून वता आसतना मोगाच्या भावांनी भयणी, आज आमी समर्पण दिवया ह्या सर भुरग्यांक आनी तुमच्या कुटुंबांत कोण परा भुरगीं आसात तांकां जाणवायचें देणें जाय, तांकां पवित्र आत्म्याचें अभिशेक जाय, तर आतां आमी मागया येया. जोशुआ 1:9 सांगात आमी मागया. हांव हांवें तुका तुका फरमायलां न्ही, धर आनी तीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सांडे नाका, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो. हांव तुका फरमायता न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सांडे नाका, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो. हांव तुका फरमायता न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सांडे नाका, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो. हांव तुका फरमायता न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सांडे नाका, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो. हांवें तुका फरमायलां न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सांडे नाका, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो. हांवें तुका फरमायलां न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सांडे नाका, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो. हांवें तुका फरमायलां न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सांडे नाका, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो. आमचे दोनी हात परत आमी वयर उबारया. ह्या संवसारी बंदसपणांतून ह्या भुरग्यांक सुटका मेळची बरी मागया. तांकां खंयची पिडा येवनातली बरी, आसली पिडा गूण जावची बरी. सगळ्या संवसाराच्या हर एका बंदसपणाक तें वळख जायनासतना जेजूची भुरगीं जावन दीस आनी रात म्हणले बरी तांची जिणी नवी करून जियोंक एक बरी देख ताणें हर एका व्यक्तीक दिवंक. तांच्या सांगाता शिकोवन आसतल्या दुसऱ्या धर्माच्या भुरग्यांक एक देखी बरी जिणी तांची जावं दी आनी तांकां जाय आसली जणवाई कृपा सर्गीतोन देवाय म्हूण दोनी हात आमचे वयर उबार मागया. भुरग्यानो तुमचे हात वयर उबारा. सांगाता मेळ मागया. सकळ फिरगस कुटा मात्र न्ही, पयस पयसतोन आयिल्ले आमचे भाव भयण हांगासर आसात. हर एकल्यांची मागणी जेजू आयकता, तर तुमची मागणी आज जेजू आयकता. या सांगाता मेळ आमी मागया. हालेलुया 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 वचन आज आमी विशेष तरेन आतां तिसऱ्या रुणांत आमी मागता पती पत्नी पासून खाजरी जिवीत देवान दिल्लें एक वर्तें आपोणें तुमकां. आज तुमी खाजरी जोडयो हांगासर आसल्यार दयेकार उबे रावा. तुमचो पती वा पतीण हांगासर येवनान तुमी एक सुरी आयलात दयेकार उबे रावा. ती परगांवांत की हेर गांवांत वावर करनासात वा काम करनासात, शिकप जोडून आसात थोडी तांकांय समर्पण दिवया. खाजर जाल्लीं हरी एकलीं उबे रावा. तुमचें काजरी जिवीत देवान दिल्लें एक वर्तें देणें जावन आसा आनी तें आपोवणें केवळ देणें मात्र न्ही, तें वर्तें आपोवणें देवान तुमकां दिल्लें. कशें आमकां एक येजाक जावंक आपयलां गी, तशेंच तुमकां कुटुंबां जिवीत जिवंक आपयलां. आमची क्रिस्तांव कुटुंबां म्हळ्यार एक अर्थभरीत कुटुंब तें. थंयसर मोग राजवट चलयता, राग द्वेश न्ही, हागे मसोर न्ही, हांव म्हणलें अहम म्हणलें न्ही, इगो सेंटर्ड लायफ न्ही, मगर थंयसर बोगसाणें आसा, थंयसर समाधान आसा, एकामेकाक सोडदोड आसा, एकामेकाक समजून घेवची सकत आसा. तें मात्र क्रिस्तांव कुटुंबाचें न्हू. एकामेका आमची बोगनां उसारल्या वेळार समजून घेवचें काळीज आमकां जाय. तुमच्या खाजरी जिवितांत कितें तरी अडखळ आसा जाल्यार एकामेका बोगसूंक जायना, एकामेका दुबाव आसा, एकामेका तें राग तुमी दवरला,
एकामेकाचो मोग करून तुमकां मस्त उणेपण म्हणशें भोगता गी तुजो पती वा पतीन तुका सांगली न्हय तुका परफेक्ट न्हय म्हणशें भोगता गी तर आज समर्पण दिया तुमचें काजरी जिवीत एक वर्तें देणें मोगाचें न्हू फुडें हांवें सांगिल्लें बरें कितलें जाणांक काजरत जावना सरीक सोदून आसा तो प्राय जावन आयली तुमकां एक काजरी जिवीत देवान फावो केला एक कुटुंबा जिवीत आराम करूंक देवान तुमकां एक आशिर्वाद दिला सोम्याची काकूळ तुमच्या लाभला त्या देखून तुमचें काजरी जिवीत त्या तुमकां एकठांय इल्ल्या सोम्या लागीं वयर उबा राहा आनी सांगा सोम्या ह्या पतीक ह्या पतीन तुवें म्हाका दिलाय तिचे सांगता ताचे सांगता हांवें मोगान जियोंक बक्षणें दिवन एकामेका समजून घेवंक कुरपा दी म्हूण दोनी आमचे हात वयर बऱ्या सांगता मागया हालेलुया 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 ह्या तिसऱ्या राउंडाच्या जरिको मागण्या वेळार मगाचे न्हू आमी समर्पण दिवया हांगासर आशिल्ल्या सर काजारी जोडयांक आनी तुमच्या कुटुंबांत कोण परा काजारी जोड्यो तुमच्या मती घेतात ती हर एकल्यांचें नांव काडा तांकां समर्पण दिया तांच्या काजारी जिवितांत समाधान ना जावंक पुरो उणेपणांतली संवसारांत कोणूच नात हर एकलें तें उणेपण आसा त्या देखून हर एकल्यांचें समर्पण दिया तुमच्या कुटुंबांत कोण परा काजारी जिवीत जीवन आसात तांकां हर एकल्यांक समर्पण दिया तांकां समाधान मेळून दी शांती मेळून दी एकामेका बक्षूंचें कुरपां मेळून दी म्हूण आमी सांगता मागया तुमच्या पवित्र पुस्तकांत इजाया प्रवादीचें पुस्तक चॅप्टर 46 वर्सेस 4 आतां काडा चॅप्टर 46 वर्सेस 4 सांगता मेळना आमी मागया इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांत चॅप्टर 46 वर्सेस 4 पेज नंबर 1364 1364 कोणाक परा हात उबारूंक जाय दोनी हात वयर उबार्या कोणाक परा दिंबी घालूंक जाय सांगता मेळना आमी मागया इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांत चॅप्टर 46 वर्सेस 4 सांगता आमी मागया तुमचे म्हाताऱ्या प्राया पर्यंत हांव तसोच उरतलो तुमचे केस दवे जातले ते नाही हांव तुमकां ववयतलो जशें हांवें दोळ केला तशें फुडेंय हांव तुमकां आदार दितलो हांव तुमकां ववयतलो आनी तुमकां तारण दितलो तुमच्या म्हाताऱ्या प्राया पर्यंत हांव तसोच उरतलो तुमचे केस दवे जातले ते नाही हांव तुमकां ववयतलो जशें हांवें दोळ केला तशें फुडेंय हांव तुमकां आदार दितलो हांव तुमकां ववयतलो आनी तुमकां तारण दितलो तुमचे म्हाताऱ्या प्राया पर्यंत हांव तसोच उरतलो तुमचे केस दवे जातले ते नाही हांव तुमकां ववयतलो जशें हांवें दोळ केला तशें फुडें हांव तुमकां आदार दितलो हांव तुमकां ववयतलो आनी तुमकां तारण दितलो तुमचे म्हाताऱ्या प्राया पर्यंत हांव तसोच उरतलो तुमचे केस दवे जातले ते नाही हांव तुमकां ववयतलो जशें हांवें दोळ केला तशें फुडें हांव तुमकां आदार दितलो हांव तुमकां ववयतलो आनी तुमकां तारण दितलो तुमचे म्हाताऱ्या प्राया पर्यंत हांव तसोच उरतलो तुमचे केस दवे जातले ते नाही हांव तुमकां ववयतलो जशें हांवें दोळ केला तशें फुडें हांव तुमकां आदार दितलो हांवें तुमकां ववयतलो आनी तुमकां तारण दितलो तुमचे म्हाताऱ्या प्राया पर्यंत तसोच उरतलो तुमचे केस दवे जातले ते नाही हांव तुमकां ववयतलो जशें हांवें दोळ केला तशें फुडें हांव तुमकां आदार दितलो हांव तुमकां ववयतलो आनी तुमकां तारण दितलो तुमचे म्हातारे प्राये पर्यंत हांव तसोच उरतलो तुमचे केस दवे जातले ते नाही हांव तुमकां ववयतलो
जशें हांवें येदोळ केला तशें फुडें हांव तुमकां आदार दितलो. हांव तुमकां वोवयतलो आनी तुमकां तारण दितलो. म्हाका तुमच्या काजारी जिवितांत कितें बरें उणेंपण आसा, तुज्या पतीक पत्नीक समर्पण दिवन मागणें करचें मनशें बघता. ह्या वेळार दोनी हात आमचे वयर उबारया. तांकां जाय आसतली बरी भलायकी मेळूं दी. तुमचो पती वा पतीन दुसरे खंय काम कर आसा तुमच्या मदें नात ती तांकां समर्पण दिया. संगता मेळना आमी मागया. हालेलुया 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 हांगासर मोगाचें नांव कोण प्रायवंत आसा दयेकन उबे रावा. तुमचे उतार पेर एबो 60 कोण आसा दयेकन उबे रावा. तुमच्या पासून विशेष मागणी आमी करतले. हांव हांगासर कोण तुमच्या काजारी जिवितांत तुमचो पती वा पतीन देवादीन जाला, तुमकां एक सुरपण भोगता, कोणूच ना मनशें भोगता मस्तपटी उबे रावा. देवादीन जाल्यार तुमच्या पतीक पतीने कसो विशय मेळचे बरी मागा. इतल्या मात्रेने तुमच्या एक सुरपणांत जेजू तुमकां सांगात दिवं दी, तुमकां खुरपा सर्गींतून लाभून दी. तस्सो तुमकां वोवयतलो भियेनाकाच आनी तुमकां तस्सो तारण दितलो. त्या देखून जेजूक समर्पण दिवया आनी सांगाता मेळना तुमकां आसचें हर एक सुरपण, तुमचे उतार प्रायरांचे हर एक समस्ये पिडा समर्पण दिया. सोसून व्हरून खुरपा जेजूच दिवं दी. आज पर्यंत ताणें तुमकां वोवयला मोगाचें न्हू आनी मुखल्या दिसांनी तुमकां तो वोवयतलो. तुमच्या रिटायर्ड जिवितांत तुमकां टायर्ड जायनातले बरी जेजूच तुमकां वोवयतलो. त्या देखून आमी समेस्तांक आमच्या हांगासर आसलेल्या मलगड्या भाव भयणीक समर्पण दिवया. तांकां जाय आसले खुरपा मेळचे बरी, तांकांय सोसणीकाय मेळचे बरी. उतार प्रायर मोसणांक राती न्हीद पडना, तांकां राती बरी न्हीद पडचे बरी. तांच्या भलायकेक जेजूच वकात जावन येवचे बरी. सांगता मेळना आमी स्तुती करया. हालेलुया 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 म्हज्या इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांत 46 लास्ट ती 2 वळी मात्र आमी सांगचे. जशें हांवें येदोळ तुमकां केला तशें फुडें हांव तुमकां आदार दितलो. हांव तुमकां वोवयतलो आनी तुमकां तारण दितलो. ती लास्ट 2 वर्सास मात सांगचे. आमचे दोनी हात वयर उबारया. 7 पाटी आमी मागणें करता आसतना आमच्या उतार प्राय कश्ट नासतले आमच्या भाव भयणीक समर्पण दिवया. देवादीन जाल्ले आपल्या पतीने बसून मागणें करत आसतले आमच्या भाव भयणीक समर्पण दिवया. तांचे एक सुरी जिवितांत जेजू तांकां कुमक करून दी म्हूण सांगाता मेळना आमी मागया. जशें येदोळ हांवें केला तशें फुडें हांव तुमकां आदार दितलो. हांव तुमकां वोवयतलो आनी तुमकां तारण दितलो. जशें हांवें येदोळ केला तशें फुडें तुमकां आदार दितलो. हांव तुमकां वोवयतलो आनी तुमकां तारण दितलो. जशें हांवें येदोळ केला तशें फुडें तुमकां आदार दितलो. हांव तुमकां वोवयतलो आनी तुमकां तारण दितलो. जशें हांवें येदोळ केला तशें फुडें हांव तुमकां आदार दितलो. हांव तुमकां वोवयतलो आनी तुमकां तारण दितलो. जशें हांवें येदोळ केला तशें फुडें हांव तुमकां आदार दितलो. हांव तुमकां वोवयतलो आनी तुमकां तारण दितलो. जशें हांवें येदोळ केला तशें फुडें हांव तुमकां आदार दितलो. हांव तुमकां वोवयतलो आनी तुमकां तारण दितलो. जशें हांवें येदोळ केला तशें फुडें हांव तुमकां आदार दितलो. हांव तुमकां वोवयतलो आनी तुमकां तारण दितलो. मगच्या आमच्या भाव भयणींची कितें प्रकार कश्ट आसा तांकां समर्पण दिवया. मौनपणी तुमच्या एकसरी जिवितांत तुमच्या उतार प्रायर येवचे हर एक कश्ट थोडे पडी तुमची उतरां कोणी आयकनात. तुमकां एकसूरपण मनशें बघता. तुमकां गौरव कुटुंबान ना जावंक पुरो, आमचो मोग करतलो कोणूच ना म्हण तुमकां बगोवंक पुरो. हर एक जेजूक समर्पण दिवया. सांगता मौनपणी मागा.
मगच्यान ह्या वेळार आमी विशेश तरान पिडेस्तां बसून मागणें करता. कोण तर आमचे मदें पिडेस्त जावन हांगासर आयल्यात, भलायकी मेळचे पासून तुमी मागणें करनासात. ह्या जेरिको मागणेच्या 5व्या मेटाक आमी पावलो. हांगासर आयिल्ल्या वेळार मगच्यान तुमची हर एक पिडा जेजू समर्पण दिया. देवाचे तर आमकां सांगता सुज्ञानाच्या बुकांत 16व्या अध्यायी 12वी ओळ, कित्याक कसलोच आलो पालो वा लेप तांकां बरें करूंक सकूंक ना, बगर सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परां तांकां बरें केलें. तर मगच्यान हे उतार आमी नियाळटा आसतना 7 पावटी आमी म्हणटा आसतना आमच्या मदें कोण परा पिडेस्त जाता एक उबे रावा. तुमच्या पासून विशेष मागणी आमी करतले. तुमची हर एक पिडा जेजूक समर्पण दिया. सुज्ञानाच्या बुकांत 16व्या अध्याय 12वी ओळ, पेज नंबर 1188 1188. सांगाता मेळ्ळा आमी मागणें करता आसतना तुमच्या कुडीन खंयचीय पिडा आसूं पुरो, कितेंय उणेंपण आसूं पुरो, हर एक समर्पण दिवया. तुमकां जेजू जाय आसली कृपा फावो करता. भलायकी देवान दिवचें देणें जावन आसा मगच्यान. भलायकी देवान दिवचें देणें. डॉक्टर ट्रीट्स एंड गॉड हिल्स. डॉक्टर ट्रीट्स एंड गॉड हिल्स. त्या देखून देवाचें उतार आमकां हर एकलें बरें करूंक शकता. तर तें उतार नियाळ आमी मागणें करता आसतना आमकांच समर्पण दिवया. तुमची पिडा समर्पण दिवया. तुमचें उणेंपण समर्पण दिवया. कुडेची, मोतेची, सायकॉलॉजिकल, इमोशनल खंयची म्हणी पिडा आसूं जाल्यार समर्पण. थोडे शॉर्ट टेम्पर्डनेस जावचें, म्हाका थोडेपणी कंट्रोल करूंकूच जायना, मस्तो म्हाका राग येता मदें, म्हाका मस्तो रडटा, म्हाका मस्तो इमोशनल म्हणचें बघता, टू एक्स्ट्रीम म्हजें जिवीत. हर एक की तुमचें उणेंपण समर्पण दिया मगचें न्हू. जेजूका साथ दी जालें खंयचें ना. सांगाता मेळ्ळें आमी स्तुती करुया. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू हांगासर आसले हर एका पिडेस्तां तुज्या पांयां तळा समर्पण दिता. तुज्या अभिषेक हर एकले करचे बरें मागता, भलायकी दिवचे बरें मागता जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. सुज्ञानाच्या बुकांत 16व्या अध्याय 12वी ओळ सांगता आमी म्हणया 7 पावटी सांगता आमी क्लेम करया. देवाचें उतार आमकां हर एकलेंक हांगासर आसलेंक भलायकी मेळचे बरी जावं दी. जणवायच्या बुकांत 16व्या अध्याय 12वी ओळ, बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 16 वर्सेस 12. बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 16 वर्सेस 12. एका तुमचो विरू बऱ्या सांगता आमी मागया. कित्याक कसलोच आलो पालो वा लेप तांकां बरें करूंक सकूना, बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली. कित्याक कसलोच आलो पालो वा लेप तांकां बरें करूंक सकूना, बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरें केलें. कित्याक कसलोच आलो पालो वा लेप तांकां बरें करूंक सकूना, बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरें केलें. कित्याक कसलोच आलो पालो वा लेप तांकां बरें करूंक सकूना, बगार सगळें बरें करूंक शकता त्या उतरां शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरें केलें. कित्याक कसलोच आलो पालो वा लेप तांकां बरें करूंक सकूना, बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरें केलें. कित्याक कसलोच आलो पालो वा लेप तांकां बरें करूंक सकूना, बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरें केलें. कित्याक कसलोच आलो पालो लेप तांकां बरें करूंक सकूना, बगार सगळें बरें करता त्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरें केलें. आमचे पिडेस्त जावन आयिल्ल्या भाव भयणीक आमी समर्पण दिवया. दोनी हात तुमच्या माथ्यार दवरा. आमचे माथ्यातून पांयां तळा पर्यंत आसले हर एक पिडा जेजू गूण करचे बरी. संपूर्ण संरक्षण आमकां मेळचें बरी. कुडीन खंयची तरी ल्हान व्हड खंयची पिडा आसा म्हळ्यार जेजूच्या पवित्र नांवाच्या बळान संपूर्ण संरक्षण मेळचें बरी. सांगाता मेळ्ळा आमी स्तुती करया. हालेलुया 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 हालेलुया
देवाच्या उतराच्या शक्तीने हर एक लेकी भलायकी मेळचे बरी कृपेच्या बेसाव मेळचे बरी जायसले हर एक सकत देवनेंचे बरी तुझे भलायकी हर एक लेकी आशीर्वादाने मेळचे बरी मागे हालेलुया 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 सकास मौनपणी दोळे धंक्या काळजाचे दोन्ही हात आमचे दवरया जेजू तुजी भलायकी म्हज्या कुडींत आमी अनुभव करचे बरी जावं दी म्हणजे मोतीची पिडा आसूंक पुरो डिप्रेशनान गेला जावंक पुरो मस्त टेन्शन जाता जावंक पुरो म्हाका हर एक म्हजी कुडींत आसली मोतींत आसली इमोशनल सिकनेस हर एक समर्पण दिवया मुगोच्या ह्या वेळार आमी मागता विशेष तरान मागया आमच्या कुटुंबाचे सांदे दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांनी वावर करन आसात थोड्या परगांवांनी थोडे दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांनी शिकाप जोडून आसात तांकां आमची मागणेची गरज आसा तांकां आमी समर्पण दिवया तुमच्या कुटुंबाचे सांदे खंय म्हणी परगांवांत हेर गांवांत वावर करून गेल्यात कितलेगे जाण आमचे तरणाटे काम नासतना घरा आसात परगांवां वचून काम सोदूंक ते कश्टान आसात कितलेगे जाणां विजा बेगी येवन दी म्हूण मागणें करूंक विचारला कितलेगे जाण आमचे मदें आसले तरणाटे जावंक पुरो कुटुंबाचे सांदे जावंक पुरो रीण करन रीण फारीक करूंक जायनासतना कश्टांचे कितले जाणांनी मागणें करूंक विचारला आज आमचे पासून मागा फादर म्हूण कितलेग जाणांनी सांगला हर एकलेंके समर्पण दिवया कोणा परा काम ना कोणाक परा काम सोदून आसात कोणाक मेळिल्लें कामांत सॅटिस्फॅक्शन ना हर एक समर्पण दिवया थोडे आमचे भाव भयणी दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांत परगांवांत वावर करन आसात आज ती डिवायन वर्ड चॅनला मरिफात ह्या आराधनांत विजिलांत भाग घेवन आसात तांकां समर्पण दिवया आमी तांकां कृपेचें बेसांव मेळून दी आशिर्वाद मेळून दी ह्या मागण्यांत भाग घेवनचे हर एकलें की सर्गीचें बेसांव मेळून दी जेजूचो मोग अनुभव करचे बरी तांकां कृपा मेळून दी जेजू म्हणटा माथेवाच्या सुवार्थ्यांत 7व्या वळींत मागा तुमकां मेळटलें बडया तुमकां दार उक्तें जातलें आज आमच्या हर एकल्यांची विणवणी हर एकल्यांची मागणी जेजू आयकून दी परगांवांत हेर गांवांत आसले आमच्या बाबाक भयणीक तांकां थंयसर आसले वेळार हर एक तरांचे कश्टां अनवरांतून सुटका मेळची बरी जावं दी ते आमच्या घरांतून आमच्या गांवांतून आपल्या देशांतून ते पयस आसात खंयचें उणेंपण जायनातले बरी देव राखणदार तांकां हर एकल्यांक राखून दी म्हूण आमी मागया आनी देवाचें उतर आमकां सांगता जोशुआच्या बुकांत 1 अध्याय 9वी ओळ ह्या सर आमच्या भाव भयणीक समर्पण दिवया हांगासर तुमच्या मदें कोणी तरी तुमकां बरें काम जाय म्हण तुमी काम सोदून आसात गी दया करून उबे रावा तुमच्या बसून मी मागणें करता शिकप जालें आनी मुखार बरें काम सोदून आसा म्हण तुमी आसात गी उबे रावा तुमच्या बसून उरलीं परा बसा तांच्या बसून आमी विशेष मागणें करया कोण परा काम सोदून आसात तुमच्या भुरग्यांक बरें काम मेळून तुमी मागणें करना आसात गी तुमी उबे रावा तुमच्या भुरग्यांक समर्पण दिया तांचें नांव काण मागा हर एक पटी 7 पटी म्हणटा आसतना 7 पटी नांव काण मागा तांचे तुमच्या मागणें जेजू आयकतलो सांगता मेळ्ळा आमी मागया जोशुआ 1:9 सांगता आमी मागया हांव तुका फरमायता न्ही दृढ आनी थीर राव भियेनाका आनी दैरसणी नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजें सवें आसतलो हांव तुका फरमायता न्ही दृढ आनी थीर राव भियेनाका आनी दैरसणी नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजें सवें आसतलो हांव तुका फरमायला न्ही दृढ आनी थीर राव भियेनाका आनी दैरसणी नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजें सवें आसतलो हांव तुका फरमायला न्ही
दृढ आनी थीर राव भिये नाका आनी दैर्य साणी नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो हांव तुका फरमायला न्ही दृढ आनी थीर राव भिये नाका आनी दैर्य साणी नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो हांव तुका फरमायला न्ही दृढ आनी थीर राव भिये नाका दैर्य साणी नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो हांवें तुका फरमायला न्ही दृढ आनी थीर राव भिये नाका आनी दैर्य साणी नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो मगच्यान आमच्या भाव भयणीक आमी समर्पण दिवया बरें काम मेळून दी म्हण ती मागणें करना आसात तर जेजूच्या पांयां धाडा आमी हांगासर आसले आमच्या सर भाव भयणीक आनी कितलें जाणांनी आज आमी रितीरे घेता म्हण आयकलेंत नायट विजयला घेता म्हण आयकलेंत पेंटेकॉस्ट विजयला घेता म्हण आयकलेंत कितलें जाणांनी मागण्यांक विचारला तांकां हर एकलें समर्पण दिवया आज मॅथ्यू मुळे एकल्या भावान आमकां मागण्यांक विचारला तो म्हणटा म्हाका मस्त रीण आसा फारीक करून सादत ना म्हजे लागीं आनी एकलो तरणाटो तो मस्त लागीं लागीं 60 lakhs रीण करून मुखार कशें रीण फारीक करचें म्हणून कळनासतना कश्टान आसात तांकां हें समर्पण दिवया हर एक आमच्या भाव भयणी समर्पण दिवया कोण परा रिणार पडलात हर एकलें समर्पण दिवया कोणाक परा बिझनेसार रीण जाय मेळना तांकां समर्पण दिवया खंयचीं परा आमचीं भुरगीं रीण मेळून दी शिकोवंक म्हूण सावन कश्टान आसात तांकां लोन एप्रूव जावचें बरी आमी सगळ्यांक समर्पण दिवन दोनी हात आमचे वयर उबार हांगासर आसतना आमच्या भाव भयणीक घरा गेल्ल्यांत तांकां एक बरें गूड न्यूज मेळचें बरी खबर तांकां मेळचें बरी सोम्यांचे आशिर्वादान तांकां बरें काम मेळचें बरी सांगाता मेळना आमी स्तुती करया हालेलुया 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 दयकर बसा मुगेच्यान आमचे मदें कोणी तरी ह्या वर्सा तुमच्या कुटुंबांत नवें बिझनेस आरंभ करूंक आसात वा नवें काम वा कितें म्हणी तुमच्या कुटुंबांत ह्या वर्सा नवें कार्य जावंक आसा बरें कार्य जावंक आसा जावंक पुरो भुरग्यांचें खाजार भुरग्यांक बरें कडेन इस्काला घालूंक आसा नवीं वाहनां तुमी परचेस करूंक आसात नवें घर तुमी घेवच्यार आसात नवें घर बांदच्यार आसात नवें प्रॉपर्टी जागो तुमी घेवच्यार आसात हर एक जेजूक समर्पण दिया कोण परा आसतलीं ते सावा दोर मागणें करन सदां एकान उबें रावा सर तुमची नवी योजना पेंतेकोस्ताच्या ह्या विजिला मरिफात आराम जावं दी कोण परा बिझनेस आराम करी जे म्हण आसात कशें करचें कितें मुखार म्हूण समजना हांवें बिझनेस आराम केल्यार सक्सेस जायत गे म्हजें बिझनेस मदें लॉस जाता गे म्हळ्यार साबार सवाल आसूंक पुरो उबें रावा समर्पण दिया जेजू लागीं उलया थोडोसो वेळ तुमी करूंक वयचें हर एक योजना हातीक घेवचें हर एक योजना समर्पण दिया मागया मागण्यांत बोड आसा मोगाचें न्हू ह्या 6th रावंडा वेळार विशेष मागणी आमी करया तुमची हर एक तुमची नवी योजना समर्पण दिया तुमच्या कुटुंबांत कितें बरें कार्य जावंक आसा घरांत व्हंकल जावंक पुरो भुरग्यांक काजार जावंक पुरो वा खंयचें म्हणी नवें कार्य जावंक आसा हर एक समर्पण दिवया ते सर नवे कार्य आमी समर्पण दोनी हात आमचे वयर उबारया ह्या सर्व कार्याचेर जेजूचे आशिर्वाद देवन येवं दी
पवित्र आत्म्याचे अभिषेक जावं दी आमकां जाय आसतली सर कुमोग आमकां मेळून दी म्हण आमी मागया हालेलुया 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 ह्या 6th राउंडा वेळा विशेष मागणी आमी करया किर्तनाच्या बुकांत 130 अध्याय 130 वळ 25 वळ संगत आमी मागया किर्तन 130 25 वळ उतरां अशें आसा तर सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतरांचेर विश्वास दवरता पेज नंबर 1077 संगत आमी मागया सर्वेस्पर हांव विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतरांचेर विश्वास दवरता सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतरांचेर विश्वास दवरता सर्वेस्पर हांव तुजेर विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतरांचेर विश्वास दवरता सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतरांचेर विश्वास दवरता सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतरांचेर विश्वास दवरता सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतरांचेर विश्वास दवरता सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतरांचेर विश्वास दवरता मगाच्यान आमचें हर एक नवी योजना समर्पण दिवया तुमी कितें नवें योजना आरंभ करूंक वेतात मौनपण जेजूक समर्पण दिवया थोडोसो वेळ मौनपण जेजू लागीं मागया मगाच्यान 7वें राउंड 7वें मेट आमी आतां मागोवंक वेता कोणाक पुरा मुखार येजे सांगाता मेळ मागा जे मनशां बगता हे मागणें जावन आसा 7th राउंडा वेळार तुमची हर एकल्यांची ते सवां समर्पण दिवन मागणें करचो वेळ जावन आसा सक्रामेंतान आसलें जेजू मुखार येवन तुमकां मागणें करी जे मनशां बगला मागणें करियेत थंयच दिमे घालून गी रावून गी मागणें करी जे मनशां बघयात कोणाक पुरा मुखार जे मनशां बगता तुमचो बायबल हातीन घेया मुखार येया किर्तनांत 121 अध्याय साम 121 वर्सेस 5 संगता मी मागचें 4थी आनी 5वी वळ संगता मी मागचें आमकां राखसो देव निदाना जेमेना कशें आज आमकां जेम येवना न्हीद येवना आमी मागणें आराधनांत भाग घेतलें ह्या पेंतेकोस्ताच्या विजयलांत आमी भाग घेतलें जागरणाच्या राती आमी मागणें केलें तशेंच आमकां हर एकल्यांकी ती करपा लाभून दी आज तुमी कितलें गी मागणी ते सामां घेवन हांगासर आयल्यात जेजू लागीं उलया तुमी हातांत तो पवित्र पुस्तक घेवन जेजू मुखार आयल्यात मगाचें न्हू तो तुमकां खंयच्याय कारणाक सांडचो ना सोण घालचो ना भियेनाकात धैर्यान रावा जेजू तुमकां तुमच्या मागण्या आयकून आज तुमकां आशिर्वादान भरतलो देवाचें उतार आमचे हातेर तें उतार आमच्या हातान आमी धरले वेळार आमचे हर एकल्यांची मागणी जेजू आयकता तर किर्तन 121 वर्सेस 4 and 5 मागणी आराम करचे पयलें तुमच्या मोतींत खंयची पुरा तेसावां आसात कोणा पासून पुरा तुमी मागणें करूंक आसा खंयचो तुमचो गरजो आसात आंग येयल्लें आशेलें कितें आसा हर एक मोती काडा आनी सांगात आमी स्तुती करता आसतना जेजूक समर्पण दिवन आमी मागया सांगात मागे येया हालेलुया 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 हालेलुया
कीर्तन 120 चौथी आणि 5वी ओळ सांगत आम्ही मागया. ना इस्रायेलचो राखणो निदाना जमेना सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळे दिता सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. ना इस्रायेलचो राखणो निदाना जमेना सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. ना इस्रायेलचो राखणो निदाना जमेना सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. ना इस्रायेलचो राखणो निदाना जमेना सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. ना इस्रायेलचो राखणो निदाना जमेना सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. ना इस्रायेलचो राखणो निदाना जमेना सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. ना इस्रायेलचो राखणो निदाना जमेना सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. ना इस्रायेलचो राखणो निदाना जमेना सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाने एकलेके वर्षे तुझ्या कृपेच्या त्याने हर एकलेके आशीर्वाद वर्षे हालेलुया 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 मगच्यान विशेष पवित्र आत्म्याचे अभिषेकाचे मागणे आसतले. हर एकल्यांच्या माथ्यार हात दवरून विशेष मागणे आमी करतलो. तुमी कुमगाराक आयिल्ले बरे आयिल्ल्यार मस्त वेळ जाता. आतां कशें आसा तशें मुखार या. आशीर्वाद घेतली तक्षण पाटी वचून तुमच्या जाग्यार बसचें मुखार येवन रावा. एकल्या उपरांत आमी एकल्याच्या माथ्यार हात दवरून दोग जाण ह्या जाग्यार आमी आसा. विशेष मागणे तुमच्या माथ्यार हात दवरून मागणे करतलो आमी. पाटी गेल्ल्यानंतर दिंबी घालून घे वा तुमकां कशें परत जाता तशें सुती करून आराम करा. पवित्र आत्म्याचे अभिषेक आमकां हर एकलेकी जाय जे मगाचे न्हू. आज पेंतेकोसो दीस पवित्र आत्मा शिसांच्या देवून आयिल्लो दीस तांकां धैर्यान बरोवलो दीस. आमचे मदें खावजेणी आसा उणेपण आसा बे आसा दैर सांडले साबार घडीत आमच्या जिवितान घडलात मगाचे न्हू. हर एक समर्पण दिवया. सांगाता मेळ्ळा आमी मागल्या वेळार जेजू आमच्या हर एकल्यांचे मागणे आयकता. आज हर एकल्यांक आमी विशेष मागण्यांत आमी करतले. हांगासर पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गायता आसतना तुमी जाग्यार वचा गीत गाया स्तुती करा सुमेचें आराधन करा. पवित्र आत्म्याच्या येण्या पासून विशेष आराधना वेळार आतां आमी भाग घेवन सांगाता मेळ्ळा आमी मागया. पवित्र
ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು ಹೂ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ ದಹಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು ಪವಿತ್ರ ರೂಹನೇ ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನು ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ಈ ದಾಸನಲಿ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಹೂ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು ಹೂ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು ಜಗದಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಲು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಲು ಧೈರ್ಯ ಎನ್ನಲಿ ನೀ ತುಂಬಿಸು ಜಗದಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಲು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಲು ಧೈರ್ಯ ಎನ್ನಲಿ ನೀ ತುಂಬಿಸು ಸತ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದ ವಚನವ ಸಾರಲು ಆತ್ಮದೇ ಶುದ್ಧತೆ ನೆರವೇರಿಸು ಸತ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದ ವಚನವ ಸಾರಲು ಆತ್ಮದೇ ಶುದ್ಧತೆ ನೆರವೇರಿಸು ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಹೂ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು ಪವಿತ್ರ ರೂಹನೇ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಇಳಿದು ಬಾ ತುಂಬಿಸು ಸ್ವಾಮಿ. ಶಕ್ತಿಯನು ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ಈ ದಾಸನಲಿ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಹೂ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲು ಸುರಿಸೆಂದು ಹೂ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲು ಸುರಿಸೆಂದು Hallelujah, तुझ्या पवित्र आत्म्याचे अभिषेक करते अंगसर मागणे करसले हर एक लंगी देण्या फळाने भरून मागता ही रात आशीर्वादाची रात जाऊन ही सगळ्यांची रात भाग्यातले हर एक क्लेंचरी आशीर्वाद कर म्हणून मागता अंगासले जण एक क्लेंचर पवित्र आत्म्याचे देण्या फळाने भर कृपेच्या बळाने भर हर एक शिराप खांडोडे आशीर्वादाने भरून मागता तुझ्या पवित्र आत्मा हर एक क्लेंचरी जण एक क्लेंचर देवून दे स्तुती करा मगाच्यानं स्तुती करा तुमच्या मागण्या बोड असा तुमच्या मागण्या सतत असा देव तुमची मागणी ऐकता स्टार्ट प्रेइंग एंड स्टॉप वॉरिंग हालेलुया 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 जो तुझी सकत अनेक तुझ्या भुरग्यांचे देवून येऊनचे पर्यंत कृपेच्या बेसावून देऊ आणि एकले की पवित्र आत्म्याचे आशीर्वाद let them be anointed हर एक तुझे सुवार्ता प्रकट करून दे तुझ्या मिसा मुखारोड कृपा तंगा मेचे बरदान दे हर एक की दैरान बोरून मागता
कृपेचें बेसन वच जेजू हालेलुया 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 हर एक लेके अभिषेकाच्या आत्मा देवाने यांच्याबरोबर कृपे पडा आशीर्वादाने भरतो हालेलुया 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 दोन्ही हात आमच्या काळजाचेर दवरया दोळे धांकया मौनपणे रावया राती 9 वरांतून 4 वरांपर्यंत निरंतर आम्ही सुम्यांच्या हजरपणांत आसा एक पटी जेजूचे नदर घाल अशें म्हणयांगी तुज्या मुखामळ हांव पळोवंक आशेता तुज्या हजारपणांत हांव जियोंक आशेता जेजू आय जस्ट वॉन्ट टू एक्सपिरियन्स युअर प्रेझन्स तुज्या हजारपणांत भलायकी आसा तुज्या हजारपणांत बुजावण आसा तुज्या हजारपणांत आमकां हर एकलें की धैर्य आसा जेजू राती 9 वरां आराम जाल्लें आमचें जागरणांची रात 5 वरां पर्यंत आमी खंयची अडखळ जायनातले बरी भक्तीपणान ह्या आराधनांत आमी भाग घेतला तर सांगता मेळ्ळें जेजूकूच पळया सकास दोळे उक्ते करा जेजूकूच पळया आनी सांगा तुजे मुखामळ हांव पळोवंक आशेता जेजू तुज्या हजारपणांत हांव जियोंक आशेता तुझे मुखामळ हांव पळोवंक आशेता तुज्या हजारपणांत हांव जियोंक आशेता हजारपणांत जियोंक आशेता सुम्या हांव तुज्या येण्याक लागलेता ये सुम्या ये काळजान म्हज्या आराधन तुका सुम्या आराधन तुका दिंडेर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सणवंडारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता आराधन तुका सुम्या आराधन तुका आमचे काळजां समर्पण देव तुका आमी आराधन करता जेजू नमन तुका आमच्या सणवंडारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता आमचे हात जोडया जेजूकूच आमी आमकां आमच्या काळजान जेजू आमच्या सांगात ये आज मीस जाल्ले प्रदान घरा वेता आसतना हांव एकलोच वचना जेजू तुज्या सांगातपणान तुज्या हजारपणांत हांव म्हज्या घरा वचूंक आशेता म्हज्या काळजांत म्हज्या मोतेंत म्हज्या जिवितांत म्हज्या सांगाता चल जेजू म्हाका तुजी कृपा दी म्हण आमी मागयांगी हेया जेजू आमकां हर एकलें की विशेष आशिर्वाद दिवंक आशेता स्विकार करया जेजूचे आशिर्वाद आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडून हात जोडून नमस्कार करून आराधन तुका आमी करता आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सणवंडारा
पांयार पडून तुका आमी नमस्कार करता. संतोषाची मिनटां काडून एकामेका लागीं हाडून पावल्या बापा तेंपलान तुज्या एका मनार मोगान हाडलाय लागीं ओडून आतां तुजी कृपा जोडून दिता वर्गां सोमेस आमी एका काळजान एका ताळ्यान गीत हें गायता. मौनान आनी काळजान एक जाता. एकच तुटांक तुजें जावूं मागता बापा तुजी बेजान. एका ताळ्यान गीत हें गायता. मौनान आनी काळजान एक जाता. एकच तुटांक तुजें जावूं मागता बापा तुजी बेजान. हे मिसाचें बलिदान आमी पिरगस कुटुंबाच्या तेसावां खातीर भेटयता. तशेंच देवान केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां जावन मिसाचें बलिदान भेटयता सुस्मिता डिसोजा कालमाडी, मुरियल निशित जीडन आनी कुटुंब सार्जा, शुबर्ट आनी जॅनेट गोन्साल्वेस सास्तान, तशेंच नॉर्मन कस्तिलिनो आनी लिरेट लोबो USA, नवीन जॅनेट फर्नांडीस रुजारवाडो, प्रेसिल्ला फर्नांडीस तोट्टाम, प्रीति जीत पिरेरा मूडुबेळे, पीटर जेसिंता लोबो मूडुबेळे, विल्सन जिया माल्मेडा पाडुकोणे, रेश्मा फर्नांडीस कालमाडी, तशेंच अँटनी आनी सेलीन आनी एरन डिसोजा उद्यावर हांच्या तेसावां खातीर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाच्यानो पेंतेकोस म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ 50वो दीस. पवित्र आत्मो भोव पवित्र त्रिंद्रा दिसो तिसरो जण. जेजूच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत 50व्या दिसा मरी आनी आपोस्तलांचेर देवलेलें आयचें फेस्तस पेंतेकोस्त. पवित्र आत्म्याच्या येण्या मुखांतर पवित्र सभा अस्तित्वाक आयली. पवित्र स्नानांत पयले फावटी आमचे थंय आयलेल्या पवित्र आत्म्यान आमकां नवी रचना केल्यांत. आयचे हे देवस्तुतींत आमी पवित्र आत्मो आमच्या जिवनांत नवसरणी हाडटा म्हणलो संदेश नियाळटा. देखून आज ह्या पवित्र बलिदाना वेळी आमी आमकांच परत पवित्र आत्म्याक समर्पिया. म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हे मिसाच्या बलिदानांत आमी फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकी जिणी आमी वळखून घेवया आनी सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पोतीदारा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून भगवान सदांच ओंकार मरये सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकोळट करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सस्तांच्या जिविताक पावो. Krista,
आमच्या सर पदवेदारा बापा, आयच्या दिसाच्या दबाजेचे संभ्रमा वरवीं सर देशांनी लोकां मदें विस्तारलेले तुझे परजेक तूं पवित्र करताय. युगा युगान प्रथमेचेर पवित्र आत्म्याचें देणें सुभाफणी वत आनी जें काम शुभ वर्तमानाचें परगटणेचें सुरवात तुवें अजापांनी घडोवन हाडलाय, तेंच दयाळपणी आयच्या काळार पवित्र आत्म्यान भरलेल्या भावार्था उदेशी फुडें व्हर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमे तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाक जियेत आनी रजवट चलयता सासणाच्या सासना. धर्मदिसांची प्रत्या पुस्तकांतलें वाचप. पेंतकस्ताचे परबे दीस आयलो आसता ते सोमेस्त एक सुवातेर सांगाता मेळून आसले. तेदवा एकच ताणें कठीण जड वारें आयले बरी मळबारतावन एक आवाज आयलो आनी ते बसून आसलेले त्या घरांत भरलो. तवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारको जिबो. तो विंगड विंगड जावन तांच्या मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. ते समिस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाचा सक्ते प्रमाणे परकी भाशेनी ते उलोवंक लागले. संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळार जेरुसलेमाक आयलेले थंय आसले. हो आवाज आयकून लोकांचो एक व्हड जामो एकठांय जालो आनी तांणी उलयलेलें हर एकल्याक आपआपल्या भाशेन आयकतशें आयकताले देखून लोक सक्कड थटक जालो. ते शर्माले आनी विजमीत जावन म्हणाले, पळया हे उलयतात ते समेस्त गलिलियागर न्हयवे. तर आमच्या मदल्या हर एकल्याक ते उलयतात ते आमच्या माय भाशेन आयकतात कशें. आमी हांगा आसाव पार्थियांतले, मेदियांतले, येलामांतले, मेसोपोटेमियांतले, जुदेयांतले आनी कप्पादोसियांतले, पोंतुसांतले आनी आसियांतले, फ्रिजियांतले आनी पंपिलियांतले, इजिप्तांतले आनी सिरियन भोंवतीच्या लिबियांतले आनी थोडे रोमातावन सयत आयलेले. जुदेव आनी जुदेव धर्माक आयल्या वारूच रोमातावन सक्त आयलेले. रोमातावन सक्त जुदेव आनी जुदेव धर्माक आयल्या वारूच रोमातावन सक्त आयलेले मेळिल्ले. त्या क्रिस्तांत आरबीस्तानांतले सयत तरी देवाच्या विचित्र कृत्यां विशयान ते सांगतात ते आमी आमचे माय भाशेन आयकता. देवाचें उतार हें. तुझ्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवे कर. तुझ्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवे कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावाड. सर्वेस्परा म्हज्या देवा कितलो तूं व्हरतो. कितली विविध तुजी कृत्यां सर्वेस्परा. पृथ्वी सगळी तुज्या रसनांनी भरल्या. तुझ्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवे कर. तूं तुजी तोंड लिपयतना रसना घाबरता. तूं प्राण मात्र काड ती मरून परत्या
दिशी जाल्यार ती परत रसून येता अशी प्रितुमेचे रूप तूं नवे करता धाड तुझ्या आत्म्या सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवे कर सर्वेस्पराक साव महिमा सासनाच्या ससना आपल्या कृत्यांनी जाव ताका आना मोची चिंतना ताका मानवो वै सर्वेस्परा थंय आसा मोजो संतो धाड तुझ्या आत्म्या सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवे कर धाड तुझ्या आत्म्या सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवे कर सा पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप भावा भयणीनो पवित्र आत्म्याच्या प्रभावा विणे कोणी मनीस जेजूचो स्वामी म्हूण सांगूंक शकना आत्मीक देणी विविध पूण एकच आत्मो ती दिता सेवाही वेगवेगळ्या तरांची आसा पूण एकच स्वाम्याची आमी सेवा करता कामांय वेगवेगळ्या तरांची आसात पूण समेस्तान थंय सर कामां जारी करता तो देव एकलोच हर एकल्या थंय दिसून येता ती पवित्र आत्म्याची देणी समेस्तांच्या आदाया पासत म्हूण दिल्यान कूड एक जाल्यारय सांदे जायते आसात आनी कुडीचे ते सर सांदे जायते जाल्यारय एकच कूड जातात तेच परी क्रिस्ता थंय घडता आमी समेस्तांनी जुदेवांनी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जाणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जमचे खातीर एकच आत्म्या थंय पवित्र स्नान घेतलां आनी एकच आत्मो आमकां समेस्तांक पिवनसो दिला देवाचें उतार हें देवाचे वडुपकार देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवोन ये देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवोन ये नेतळ कर निर्मळ कर पवित्र कर कुरपेन भर देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवो ये Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमान तुका येसुम्या
जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, बापातोवन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्यांक तुमचो मजतदार कसो हांव बापातोवन धाडटलों. तो आयल्या उपरांत म्हजे विशयांत साक्ष दितलो. तुमी सुरूतावन म्हजे सांगाता आसात देखून म्हजे विशयांत साक्ष दितल्यात. आनी जायत्यो सांगत्यो हांव तुमकां सांगचो आसात, पूण आतां तुमकां ते वोवंक तांकाना. सतसो पवित्र आत्मो आयल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पावतलो. तो आपणांतले कसो कांयच उलोवचो ना, आपले आयकल्लेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडचो आसा तो सांगत्यो तुमकां कळयतलो. तुमकां कळयतलो तो सांगत्यो तुमी म्हजे तोंड घेतिल्ल्यो. आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. जे बापाचें तें सगळें म्हजेंच, देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतलो तो सांगत्यो म्हजे तोंड घेतलो. देवाचें उतर हे हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भावांनी भयणीनो, एक दीस काजाराच्या दोतोरनेक म्हण आयिल्ल्या नव्या काजार जांगोच्या नव्या जोडये लागीं व्हंकल न्हवरो लागीं ह्या जाकान एक सवाल विचारलें, पवित्र आत्मा म्हळ्यार कोण गे म्हूण. खंयच्या टेन्शनार आयिल्लें गे गोत्तू ना. ताणें कन्नडांत अशें म्हळें, पवित्र आत्मा फादर, पवित्र आत्मರು ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ ಪಾರಿವಾಳ ಫಾದರ್ म्हणाले. पवित्र आत्मರು ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ ಪಾರಿವಾಳ. मुगच्यान मस्तपटी आमकां पवित्र आत्मो आमकां क्रिस्म जाल्यार इतलें शिकोवन मेळ्ळ्यार मस्तपटी आमकां मतीन सवाल आसता, पवित्र आत्मा म्हळ्यार कोण. आमी त्या विशयांत आज नियाळ करनासतना त्या विशयांत आमकां संजेर 9 वरांतून आतां 3 वरां म्हणसर फादर रोमनान शिकोवन दिला. पवित्र आत्मो स्विकार केल्ले आमी घरा वेता आसतना कशें आमी जियोवचें म्हणलें गरजेचें. पेंतेकोस्ताची जागरणांची रात जावन दीस उदेलो. काल राती आमी सांगाता मेळ्ळें गायिल्लें गीत खंयचें, आयच्या रातीक. आज आयच्या रातीक न्ही, आयच्या दिसाक. कित्याक म्हळ्यार दीस उदेलो. दीस म्हणी उदेलो. आमी घरा गेल्ल्या वेळार घरांतून येता आसतना आसले बरीत गेल्यार कांयच बदलावण जायना. कसली बदलावण आमचे थंय देव आशेता. ते देखून आमी वसाजे बरी खबर परगट करीचे. खंयची बरी खबर परगट करची? हांवें आनी तुमी एक बरी खबर जाल्ले शिवाय बरी खबर परगट करूंक जायना. ते देखून आमी कितें करीचें? आज पळया जेरिको मागण्या वेळार वा काकोळच्या तेर्सा वेळार कितलीं तेसावां दवरून आमी मागणें केलें. आमी जिवनचो संवसार मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, वी आर लिवींग इन ए ब्रोकन वर्ल्ड. थोड्या तेंपा आदीं आमच्या शिवमोगा DSCचो एक तरणाटो ताणें जीवघात केलो. कारण मस्त सिंपल, कुटुंबांत म्हाका समाधान ना त्या देखून. कुटुंबांत म्हाका समाधान ना त्या देखून. आमच्या कुटुंबांत कितलें भुरगीं आसात, तरणाटी आसात, मलगडी आसात, तांकां व्हडलीं कारणां जाय व्हडलीं रिजनां जाय म्हूण सांगून जीवघात करूंक. ल्हानशीं कारणां पुरो. थोड्या वर्सां आदीं होन्नावरान घडिल्लें घडीत पेस्ताक मम्मीन 3000 वस्तूर कणगेवन दिवचे म्हूण सांगून हटाक पडलीं भुरगीं. दुबळी आवय तिजे कडेन खंय 3000 रुपया. दोगां भुरगीं आसलीं. भुरग्यांक समजून सांगलें, आळे पुता म्हजे कडेन मस्तो पयशे नात, आसले 1500 मात्र. तुमी 1500 दोगांयकी मुस्तायकी हाडनया. पेस्त आमी मुस्तायकी गेल्ल्या वेळा मात्र न्ही, आमी दुसरे तिने आचरण करयात. ह्या पटी कशेंय तुमी एडजस्ट करा म्हूण भुरग्यांक समाधान करून धाडटा. भुरगीं सिटीक गेलीं, बरें कापड हाडलें 1500 रुपयाचें आनी पाटींग घरा येवनात. तें आसल्या रुखाक तें कापड बांदलें. दोगांय चेडवांनी जीवघात केलो.
मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज आमी जिवोचो संवसार जावन आसा ब्रोकन वर्ल्ड. कोणायकी समाधान ना, कोणायकी मेळिल्लें सॅटिस्फॅक्शन म्हणलें ना, कोणायकी म्हाका पुरो म्हणलें समाधानंत कोणायकी ना. असं जाल्या ब्रोकन वर्ल्डांत आमी जियेत आसतना आमी कितें करीचें? आमकां हर एकलें की एक मागणें झुजारी जावंक जेजू आपयता. पवित्र आत्मो देवून आयिल्ल्या वेळार शीस हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हूण सांगून घरा भितर बसूनात, एकामेकाक सुवार्ता परगडून थंयत बसूनात. ताणें कितें केलें? धांकल्लें दार उगाडलें आनी भायर आयलें आनी सुवार्ता परगट करूंक आराम केलें. पिडेस्तांक भलायकी दिली, बंदिवानांतल्यान सुटका दिली आनी जें कितें जेजून आराम केल्लें तें तांणी मुंदासून व्हेलें. तर मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, आज संवसाराक सुवार्ता परगट करतल्यांची गरज ना, बगार सुवार्ता जियेतल्यांची गरज आसा आनी तांचे पसून मागणें करच्या मागण्या झुजारींची गरज आसा. आमी वाचता इजाकेल प्रवादीच्या पुस्तकांत 20 आनी 2 अध्याय 30वी ओळ, बूक ऑफ इजाकेल चॅप्टर 22 वर्सेस 30. थंयसर आमी वाचता, हांव देशाचो नाश करिना जावच्याक म्हज्या मुखार एक वणत बांदूंक आनी देशा पासत खावट्यांत म्हाका आड रावूंक कोण तरी मेळटा गाय म्हूण हांव दीस आनी रात सोदून आसा. आनी थंयसर आमी वाचता इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांत 62 वर्सेस 6 and 7. जेरुजलेमा, हांव तुज्या पगाराचेर पार्यागारांक दवरल्यांत, दीस रात ते वगे रावचे नात. तुमी सर्वेस्पराक सियोनाचो उगडास दवरून लायतल्यांक तुमकां विशव आसचो ना. कोण मागणें झुजारी जावंक आशेता, कोण आमच्या कुटुंबांत सांगाता मेळ मागणें करता आसतना केवळ हेरां पासून मात्र न्ही, आमच्या कुटुंबांत आसतल्या आमच्या सांद्यांकी मागण्यांची गरज आसा. मोगाचें कितलेक बटी आमी भायर पुरा वचून मागणें करता. कन्नडान सांगतात ऊरिगे उपकारी मनेगे मारी म्हूण. तेजे करून मोगाचें आमी मनेगे मारी जावचें नाका. आमी कितें करीचें म्हळ्यार पयलें घरा बसून आमी मागणें करता आसतना 5 कर्ण तेर्स म्हणटा आसतना मोगाचें पयलें इंटरसेसरी प्रेयर आमच्या कुटुंबांतून आराम जायचें. मागणें झुजारी आमी आमच्या कुटुंबांतून आराम जायचें. खंयगे वचून हालेलुया प्रेज द लॉर्ड मागणें करून आराम करचें न्ही. पयलें आमच्या घरांत मागणें आराम जाय. तें खंय तो तेर्स म्हणटा आसतना 5 कर्ण तेर्स म्हणटा आसतना एक कर्ण कुटुंबाच्या सांद्यांक समर्पण दिवन मागणें करा. आनी मागणें करता आसतना मग देव आमची मागणी आयकता म्हणल्यार भावार्थान मागणें करा. देव आमची मागणी आयकता. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांत आमी वाचता 59 वर्सेस 16. इजकेल प्रवादी पुस्तकांत सर्वेस्पर देव म्हणटा 22:30 म्हणटा, हांवें देशाचो नाश करिना जावच्याक म्हजे मुखार एक वणत बांदून आनी देशा पासत खावण्यांत रावून मागणें करतलो मनीस हांव राखून आसा, कोण आसा गे म्हूण. आनी बेजारायचे विशय कितें म्हळ्यार थंयसर आमी वाचता इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांत 59:16 थंय कोणूच नातलो आनी देवाक कोणूच मेळूं ना मागणें करूं. कित्याक म्हळ्यार हर एकलीं तांच्या कामांत बिजी आसलीं. तर मग आज पवित्र आत्मो मेळ्ळो आमकां देण्या फळांनी आमकां भरला. आमी नायट विजिलान भाग घेतला म्हण घरा गेल्यार पावना. स्टार्ट प्रेयिंग एंड स्टॉप वरींग. देखून आमकां एक विशेश आपणे जेजू दिता. जो आमच्या सुवार्थ्यान 15व्या अध्यायान 16वी ओळ, जो आमच्या सुवार्थ्यांत 15व्या अध्याय 16वी ओळ आमकां अशें म्हणटा, तुमी म्हाका विंचून काडूं ना, हांवें तुमकां विंचून काडला. तुमी म्हाका विंचून काडूं ना. आज तुमी नायट विजिलाक येवंक देवान तुमकां विंचून काडला. कित्याक म्हळ्यार तुमी घरा गेल्ल्या उपरांत एक नवी रचना जायचे. हांव म्हज्या गांवांत गेल्ल्या उपरांत हांवें एक नवी रचना जायचे. हांव सेम मनीस जावन घरा गेल्यार सकाळी म्हणटात कांयच बदलावण मेळूं ना, तर नायट विजिलाक गेल्यार कांयच मेळना म्हणटा. देखून म्हाका आमी एक बदलावण आशेता. आमचो देव आमचें तें कसलें बदलावण, एक परिवर्तन आशेता. तें जावन आसा पवित्र आत्मो आमचेर देवून आयिल्ल्याक एक साक्ष जावन आसा. देखून तुमी म्हाका विंचून काडूं ना, हांवें तुमकां विंचून काडला. तुमी भायर सरन वचून फळ दिजे, उरचें तसलें फळ दिजे म्हूण हांवें तुमकां नेमला. टेम्पररी फळ न्ही मोगाचें न्हू, पर्मनंट फळ दिवंक देवान आमकां विंचून काडला. आज 3 संगत्याक संवसार राखून आसा.
सुमार तेंपा आदीं म्हळ्यार 1-2 वर्सांनी कोरोना आयिल्ल्या वेळार मुसणा 4 वणोती भितर बंद जावन कैद जावन लॉकडावन जावन आसल्या वेळार भायरच येवंक जायनासल्या वेळार डिप्रेशनाक गेल्ले कितलेगी जाण आसले. ते 2 वरां 2 hours इल्ले रिलॅक्स केल्ल्या वेळार कितलेगी जाण भायर गेल्ले तरणाटे फोन केल्ले आसा म्हाका. थोडे राती धांवून गेल्ले तरणाटे आसात. राती आमकां जियोंक नाका, वी आर गोईंग टू डिप्रेशन नाव म्हूण सांगून जीवघात करून गेल्ले आसात. कोणूच ना आमकां, कोणूच ना. आमचे लागीं उलयतले नात, आमचें टेन्शन, आमचे वरीस आयकतलीं कोणूच नात. म्हज्या फ्रेंड्सांक मेळूंक जायना. कितलेगी जाण डिप्रेशनाक गेल्ले आसात. त्या वेळार आमी एक हेल्पलायन ओपन केल्लें. त्या हेल्पलायनाक दीस आनी रात म्हणल्यार बरी कॉलां येतालीं. एकच कॉल म्हाका न्हू, आमकां कोणूच ना. आमच्या पासून टेन्शन करतलीं कोणूच ना. आमकां भितर रावूंक जायना. वी आर वरीड अबावट आवर लायफ. आमी डिप्रेशनाक गेला म्हूण सांगून एंत उतरां उलयतलीं मसतना. तांकां गरज आसली त्या वेळार बुजावणाची उतरां. हांवें तांकां दिल्लीं म्हजीं उतरां न्ही, जस्ट देवाचें उतार काण तांकां सांगलें, भियेनाका, जेजू आसा. तितलींच उतरां म्हाका न्हू. आनी तीं उतरां तांकां धैर्य दिवंक शकलीं. आज संवसार राखून आसा मागण्या झुजारींच्या मुखेलपणार हर एकलें की सुटका मेळचे पसून संवसार राखून आसा. दुसरें जावन आसा काकुळदार देव राखून आसा. कशी म्हज्या पर्जाक काकूळ दाखोवची म्हूण सांगून. आनी काकूळ तूं मागणें करतलो, मागणें झुजारी पसून देवी राखून आसा. इगर्ज माता राखून आसा. आपल्या बोडादी खातीर मागणें म्हणलें बोडादी खातीर उपयोग करून सगळ्या संवसाराक जेजू सरशी फाटी हाडूंक कोण तयार आसा म्हूण राखून आसा. ही सवालां दुसरे रितीन म्हणलें बरी जेजून शिसांक विचारलीं. शीस आयकले आनी जेजू कुर्सार मेल्ल्या वेळार ते धांवून आयले. एका कुडांत ते कैद जावन भितर बसले. पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार ते कुडांतून भायर सरले, धैर्यान भरले आनी तांणी सुवार्ता प्रगट करूंक आराम केले. तर मगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज पवित्र आत्मा आमचेर देवून आयला. आमकां जाय आसली कृपा सकत ताणें फावो केला. तर आज तो आमच्या कुटुंबांत संवसारा पासून खंयची पुरा गरज आसा तेसा हांव आसा हर एकल्या पासून मागणेक आराम करया. पयले आमचे मागणे आराम जावची आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या सांद्यांक, आमच्या वाड्या घरांक कोणाक पुरा गरज आसा ल्हानशे मागणे आमी करूंक आराम केल्ल्या वेळार देव मागणी आयकता. मागण्या झुजारीच्या सोदनार आसा देव. तुका आपणें लाभला तर तयार राव. आमेन. समेस्त आमी उबे रावया. आमची बावर्ताची उसारणी आतां आमी करया. सतमंतान देवाक सर्वपदवीदार बापा, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुन्या तो पवित्र आत्म्यावरवीं गर्भी संभवलो, ओंकार मरयेंतून जल्मलो, पोंस पिलाते काल ताणें कस सुसले, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंतलो, सर्गार चडलो, सर्वपदवीदारा देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंयतून जिवे आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्या कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय, पातकांचें भोगसाणें, कुडीचें जिवंतपण, सस्तांचें जिवीत. आमेन. मगाच्या भावन आनी भयणीनो, आमची मागणी तेसावा सांगाता इगर्ज मध्ये तेसावा आमी समर्पण दिवन भक्तीपणी मागया. बापा, आमच्या पापा साहेबाक आनी पवित्र सभेच्या सर गवळ्यांक पवित्र सभेंत हर एक दीस नवे पेंतेकोस्त रुता करूंक उर्बेन बर. सर बावार्थ्यांक आपलो बावार्थ पाळोवंक आनी तो परगटोवंक सदांच सुटसुटीत कर म्हूण आमी मागता. बापा, आमचें मागणें आयक. बापा, आमचें मागणें आयक. आपल्या ताब्यान आसच्या लोकांचे जिवीत सवस्कयेन सोलोवन व्हरच्याक सर देशांच्या फुडाऱ्यांक आनी हेर मुखेल्यांक तुज्या पवित्र आत्मेच्या साथ देण्यांनी बर. राग, द्वेश, मोसोर, झगडी, स्वार्थ आनी दुडवासो तशें पदवेचो आंगलाप असल्या मनशा सायबाचो आस्कत गायो तांचे तान पयस दवर म्हूण आमी मागता.
बापा आमचे मागणे आय. आमच्या भुरग्यांनी आपले नवे शिकपा वरस वर्ते उर्बेन सुरू करूंक कुमोक कर. तांकां ह्या वर्साचे शिकप बरें करून शिकोवंक तांची मोत बुजवाडाय. तांणी आनी तशेंच सर आमच्या युवा जाणांनी आपणाक बरो फुडार बांदून हाडचे दिशेन यशस्वीची मेटां काडूंक आदार लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आय. ह्या वर्सा शेतकऱ्यांक आनी सगळे प्रकृतीक भरपूर पावस आनी बरो हावो फावो कर. शेतकऱ्यांच्या मेहनतेक आनी प्रयत्नाक तुज्या उदारपणान आशिर्वाद दी. तांच्या वावराक उदंड प्रतिफळ लाभय म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आय. एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी एक कुटाम कशें जमलेल्या आम्हा सर्वांक पवित्र आत्म्यान माग. पवित्र स्नानान आमकां लाभुल्ल्या आपोवण्या प्रमाणे नवो संवसार रुपीत करच्या वावरांत आमी सर्वांनी सांगाता वावर करचें बरें म्हूण आसा कर म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आय. थोडोसो वेळ आमच्या दोळ्या मेदांक्या हात जोडया भक्तीपणी आमचे खासगी गरजां बसून आमच्या कुटुंबां बसून आनी ह्या दिये सिजींत देवापणी मेळचे बसून आमच्या कुटुंबांतून ताजे सेवेक जाय आसली देवापणी मेळचे बसून आमी सांगता मेळ मागया. विशेष तरेन आमच्या कुटुंबां बसून परगांवांत हेर गांवांत आसल्या बसून खंयची परा गरजां तुमची आसात हर एक समर्पण दिवन मागया. सर्गीच्या मोगळ बापा तूं दयाळ काकूळदार आमची हर एकल्यांची मागणी तूं आयकताय. आमच्या हर एका गरजांक तूं पावताय. आज आमी तुजीं भुरगीं ह्या वेदी बोवारी सांगता मेळ्ळ्या आसतना आमच्या काळजाचे अत्रेग उणेपणाचें जिवीत खंती बरीत दुखी बरी जिणी सवालांचें जिवीत तुका समर्पण दिता. आमकां जाय आसले कुरपां ससय सर्गींतोन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात आमकां तूं लाभय म्हण आमी मागता. आमेन. म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीधरा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. भोव मोगाळ बापा तुज्या पुताचे बसवणे प्रमाणे ताणेंच शिकयलेलें सगळें सत पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां उगडापें जावं आनी ह्या यज्ञांचो गोट आमी दिसान दीस अदीक वळखून तांतू फावो ते परे वांटो घेवंक पावे हे आमी मागता तुज्या पुता सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं.
आमच्या सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेश्वरातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ते जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिनवासोंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जाका तुज्या पुता कडेन एकवटून तुजे आपणायलेलीं भुरगीं जावच्याक तुवें दयाळपणी आपयलीं ताजेर आयच्या दिसा तुज्या पवित्र आत्म्याक पाठयलय आनी असो पासकोणचो गोटो संपूर्णायेन पावयलोय आयच्या दिसा पवित्र आत्म्यान सगळ्या परजेक एका खऱ्या देवाची वळख दिली आनी एकच बाबार तो सारूंक मनशाच्या वेगवेगळ्या भासांचो एकच नवो ताळो रचून हाडलो हे परी तुजे पवित्र साबा जल्म घेतली देखून पास्कांच्या संतोषाच्या नादान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सळ दळभर निरंतरी गायता तुजे मुखार बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचूंक तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणे कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसो तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थ सो गुट परगटुया सुम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरवता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटता तुझ्या येण्या सुम्या जेजू बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो वुंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा
जराल्ड आयझक आमच्या गोळीक बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपण बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. अवकार मोरये देवाच्या माये संगती आनी तिचो पोती भगवंत जुजे भगवंत धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखान आमकां वांटू दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणा सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. जेजून आमकां हर एकलें की मागणें करूंक शिकयलां. ते मागणें आमी सांगता म्हणटा आसतना सांगता आमी मागणें करता आसतना परत आमचें कुटुंब आमी जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया. त्या कुटुंबांत आशिल्ले युवा जण भुरगीं बरें फुडार तांकां मेळूं दी. सताच्या न्यायनितीच्या वाटेर ती वचून दी. क्रिस्तांव शिकण तांकां शिकोवन तांकां मेळ्ळे वेळार नवें जिवीत तांचें जावं दी म्हूण सगळें कुटुंब आमचें समर्पण दिवन आमी एक क्रिस्ताक साक्ष जावचे बरी जाय आसली कृपा आमकां मेळून दी म्हूण सांगत आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतले आमकां तुजे उदार काकोळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेतय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय मगोचनो ही देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. बापा, सगळ्या देण्यांच्या दातारा, तुझ्या पवित्र सभेक सर्गींच्या देण्यांनी तूं भरताय, तर तुवें दिलाय ती कृपा सांबाळ आनी आमी आतांच घेतली आत्मीक पश्ना वरवीं पवित्र आत्मो दिसान दीस अदीक आमचे तें अदीक घेवन आमच्या काळजांनी आपल्या मोगाचें रास चलूं आनी सर्वणचो फळ आमचे जिणेचो वाडूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, तुमकां समेस्तांक म्हज्या नांवें फादर रॉयच्या नांवें आनी फादर पियुश डिसोजा तुमकां समेस्तांक बरें पेंतागोस्ताचें फेस्त मागता. घेवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.